सुब्रमाक आमच्या पात्रोणा मुखांतर आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारांक आमी आज अर्गां दिता आनी एक कुटुंब जावन हे मीस आमी संभ्रमान भेटयता आनी आमी वेळार फिरगस कुटुंबाच्या हर एका कुटुंबाच्या गरजां खातीर आमी मागता तर तुमकां मोगान हांव स्वागत म्हणटा आनी हांगासर ह्या जग आसात तांकांय हांव स्वागत म्हणटा आसतना आयच्या मिसाची तेसावां हें बरीं आसात हे अर्गां बलिदान जावन भेटयतात बाजील फेर्नांडीस आनी कुटुंब जेजूच्या पवित्र काळजा वाडो बरी भलायकी मेळिल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता वलेरियन मॉनीस रोझार माय वाडो बरें काम मेळ्ळ्या खातीर सान राफायलाच्या मांडाक अर्गां जावन मीस दिता सिंथिया रॉड्रिगस सान राफायल वाडो सान राफायलाच्या मांडाक मागुलो उपकार मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिता सिसिलिया रॉड्रिगस सान राफायल वाडो तशेंच हीं अर्गां बलिदान जावन भेटयता शांता रॉड्रिगस सान राफायल वाडो बरी भलायकी मेळ्ळ्या खातीर देवाक अर्गां दिता सेलिस्टीन मॉनीस मुरयेच्या कथावीन काळजा वाडो हे अर्गां बलिदान जावन भेटयता रुफिना डिसोजा मुरयेच्या कथावीन काळजा वाडो हे अर्गां बलिदान जावन भेटयता श्रीमान तिम्मप्पा बद्या रंगतावणो देवान ताका लाभिल्ल्या स्वरूपकारांत तो अर्गां दिता पुलगर्दीच्या आत्म्याक हे मीस दिता रिचर्ड गोवियस सान राफायल वाडो आलिस गोवियस हांच्या घरच्या आल्माव खातीर आमी मागता तशेंच देवादीन एंड्रे वेगस जुलियाना मस्करनस आनी बाजील क्रास्टांच्या आत्म्या मीस दिता आशो जुलियट मुरयेच्या कथावीन काळजा वाडो सक्कड मुर्दोमदारांचो उडासकाण आमी आज तुमच्या गरजां खातीर हे मीस आमी भेटयता ती नांवां उपरांत आमी वचून सांगतले आयचें कार्य बरें तर जायचें जाल्यार स्पॉन्सर्स प्रायोजक आमकां आसात ते तुमी जावन आसात तुमच्या बऱ्या मनान हे आमचो कोंकणीचो आयतार समुदाय दीस आचरण करता हर एकल्याच्या त्या सांव खातीर आमकां स्पॉन्सर्स रावल्ल्या प्रायोजक रावल्ल्या हर एकल्याचो उडासकाण तुमच्या खातीर आमी मागता तशेंच फिरगस कुटुंबाच्या हर एका गरजां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया तर आतां आमी सक्कडी आजाक पुरशावार वेतल्या आलतार भुरग्यां संगी तशेंच देवाचें उतर वाचतल्या बावर्थाची मागणी वाचतल्या संगता आमी पुरशावार येता प्रवेश गीत आमी गायता उपरांत मिसाचें बलिदान मुंदरून वता दय करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार एकामेकाक वचून आमी मागया Halo.
हॅलो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसो. संदेश येवकरीस फिरगस कुटुंबाच्या एकवटाचो आणि सेवेचो भरवसो. मोगाच्यानो आज आमकां बद्यार फिरगस घरांक वर्त्या सांतोसान येवकरिस्तांतल्या जेजूतय आमचो भावात परगड उसारचो दीस. देवान मनशाकुळाच्या सोडवणे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक काणीक जावन अर्पिलो आनी ताच्या पुतान जेजून ताचेंच मांस आनी रगत आमकां आत्मेक काण आनी पिवन जावन दिले. हेच जेजूचे मांस आनी रगत आमी हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळी आमचे आत्मेक काण जावन आमी सेवतांव. येवकरिस्तांतल्या जेजूक आमी सेविल्ल्या वरवीं बापाक लक्षिली जातांव मात्र न्हय, आमच्या पेले सवे भाव बांदवपणान जियोंक आदार जाता. येवकरीस जेजून आमकां दिल्लो आज्यापाचो संस्कार. येवकरिस्तान जेजू खरेपण आमचे संगता जियेता. येवकरीस आमच्या क्रिस्तांव जिविताची आनी भावर्थाची बुन्याद. आमच्या कुडीच्या आनी मोतीच्या घटायेक संवसारी काण आमकां बळ दिता तर आमच्या आत्मीक वाडावळीक येवकरीस आमकां भावर्थाचे काण जावन आसा. येवकरीस फिरगस कुटुंबाच्या एकवटाचो आनी सेवेचो भरवसो. हो संदेश आज आमी नियाळ करतना येवकरिस्तांतल्या जेजूक आमच्या जिविताचे केंद्र जावन स्वीकार करया. येवकरिस्ताच्या मागण्याचे बळ आमकां भावर्थी कुटुंबां रुपीत करूंक प्रेरण जावं. आज त्याच जेजूक येवकरिस्ता रुपार आमच्या ह्या परिसरांत
हेर धर्माच्या भावा भयणी समकार परगट मान करणं आमच्या भावार्थाक साक्ष दित असतना आमी आमच्या एकवटा खातीर मागया. विविध धर्मांनी वस्ती करच्या आमच्या समाजेन आनी आमच्या राष्ट्रांत हर एक धर्माच्यांनी एकमेकाक गौरवान लेखूंक आनी ह्या द्वारे मोगान संतोष समाधानान जियोंक जाय असली कृपा येवकरिस्तांतल्या जेजुतावन मागून घेवया. आज आमचे फिरगस कुटुंबाचो भावार्थ एकवट आनी भाव बांदवपण पासारन समुदायाचो दिवस आचरण करता. हो संभ्रम चलोवंक तशेंच हाचे मुखेलपण घेतल्या आमचो फिरगजेचो विगार आनी आत्मीक वडील बाप रोशन क्रासांचेर जेजूची धाराळ आशिर्वाद मागया. तशेंच आमकां कुमोक आनी आधार दिवच्या हर एकल्यांचेर जेजूचो आशिर्वाद मागया. फिरगस कुटुंबाच्या सर्व गरजा खातीर ह्या मिसा वेळार मागया. मोगाचनो आयच्या दिसाचो महत्व प्रत्येक तरान एवकरिस्ताचें मोल वा ताचो महत्व कितें आमी प्रस्तावनांत आयकलें. ह्या बलिदानांत ते सुसम्याची कृपा आमी भरपूर तरान जोडच्याक आमकां तयार करया. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. आमची ल्हान व्हड पातकां वळखुया. सुम्या कडच्यान एकामेका लागचें बुकसाने मागून सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो सुम्या सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून पुण्यसदां सांगवार मरी सगळ्या देवदूतांनी आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा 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 उत्सर्गी सर्वेस पोरा देवा. शांती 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 संसारा ताच्या सगळ्या सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सरपदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. शांति
या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकृत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणी मानून घे महिमा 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 पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो प्रार्थूया. बापा तुझ्या महिमेपसोत आणि मनशांच्या सोडवणे खातीर जेजू ख्रिस्ताक तुवें परम आनी सासणीक याजनीक केलोय. आपल्या अमोलीक रक्तान ताणें तुका एक पवित्र परसा सोडून घेतल्या. ह्या तुझ्या पुता सवडास भक्तीपणी संभ्रमोन ताच्या कुर्सांनी पुनर्जीवनपणाचे फळ आमकां मेळसो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. मालाकी प्रवासाच्या पुस्तकांतले वाचप. पळया जळत्या आकट्या बरी तो दीस येता. सगळी गर्विश्ट आनी नश्टी मनशां सर्व्या सारकी जातेली आनी येवचो आसा तो दीस तांचे मूळ आनी तळ धरवी नासता तांकां उज्या लासतलो म्हणटाच दळबरांचो सर्वेस्पर. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची बिरान धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या पुरेपणा ताका कशी आमी फारीक करूं. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या पुरेपणा ताका कशी आमी फारीक करूं. कितें हांव पाटी देव सर्वेस्परा ताणें आमकां केल्ल्या इतल्या बरेपणा. सडवणेची अर्गां खास भेटयतलो सर्वेस्पराचे नांव वाखणतलो. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या पुरेपणा ताका कशी आमी फारीक करूं. तुज्यो सर आगोण्यो हांव पाळटलो सभे रुचीर परजे
समोर उसारतलो सर्वेस पोराच्या धोळ्या बोकार ताच्या भक्तांचे मरण पोसवादी सर्वेस पोरान आमकां केल्ल्या बरेपणा ताका कशी आमी फारीक करूं सर्वेस पोरा कालतो सेवा खाम तुझो सांगली मोडून कान बुडेल्याय तुवे मोजो अर्गा बलिदान हांव भेटयतलो तुझ्या नावाची वडवीक हांव गायतलो सर्वेस पोरान आमकां केल्ल्या बरेपणा ताका कशी आमी फारीक करूं सर्वेस पोरान आमकां केल्ल्या बरेपणा ताका कशी आमी फारीक करूं साम पावलून कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप जें कितें सुम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां म्हणजे सुम्या जेजून तो फरादीन जालो त्या राती मुंडो घेतलो देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची ते म्हज्या उगडासाक करा तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रगान थीर केल्लो नवो सल्लो जितले पावटी तुमी ती पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सुम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू लुका परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या उलयत वेता वेता एम्माउसाच्या वाटेर आशिल्ले शिस तांकां वचूंक जाय त्या हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेसून आपूण फुडें वेता अशें केलें पूण ताका तांणी परतून म्हळें आमचे सांगाता राव आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो देखून जेसू तांचे सांगाता रावोंक भितर सरलो उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना जेसून उंडो घेतलो अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो
तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी जेजूची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुकलोन पयस जालो. तो वळेकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टलें न्हय. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आज आमकां आमच्या ह्या फिरगेचें सा राफायलाक समर्पिल्ल्या फिरगेचें कोंप्रिसो आयतार, कॉन्फ्रेटर्निटी भाव बांदवपणाचो आयतार. आनी आमी जुबलेवाच्या वर्सा आसा. आमकां गोवा पुर्वेचो विशय आसा आमी बरोवशाची यात्रिका. आनी तशेंच आज फिरगेच्या समुदायाचो दीसय आमी आचरण करता. आनी पवीस सभेंत आनी एक दीस जागतीक दुबळ्यांचो आयतार. पापा लियो 14व्यान पयलें परिपत्र दिलां ह्या आयताराक वा ह्या आमकां संदेश पयलें परिपत्र भोव अपुरबायेचें तें आमी आचरण करता. तर आज कितें संदेश म्हटव्यान तुमचे मुखार आज नियाळ करूंक हांव आशेता. हे क्रिस्तांतय आमचो भावार्थ सोडो आनी आमचो बरवोसो वाडो. पवित्र क्रिस्तांतय सुमयातय आमचो भावार्थ सोडो आनी आमचो बरवोसो वाडो. वतिकन दुसरी महासभा प्रस्तावनांत आमी जायते आयकले. एवक्रिस्त म्हळ्यार इट इज अ सोर्स एंड समीट ऑफ क्रिश्चन लायफ. म्हळ्यार एवक्रिस्त क्रिस्ती जिविताचें उगम आनी शिखर म्हणटा. भोव म्हत्वाचो विशय हांवें एक घडीत नियाळाक तुमच्या मुखार दवरचें. सुमार वर्सां आदीं हांवें शेरतीर मंदिरांत तुमकां गोत्ता एक स्त्री बँगलोर तावन तिच्या घोवाक घेवन आमच्या रितीरेक आयली. आनी हांव थंय पावल्या उपरांत रितीर मंदिराक एक वर्सा हांव चिंतान 2011 आमी पयले फावटी एवक्रिस्ताची रितीर आसा गेल्ली 5 दिसांची. 2 जण याजाक DSCGचे ही रितीर मांडून हाडिल्लो एकलो आनी एकलो ही रितीर चलोवन व्हरूंक 2 जण येवचे आशिल्ले. दोगांयक येवंक जावना. आखरेक आमच्या वडिलान म्हाका म्हळें एक बूक दिलो, युक्रिस्ट स्टेप बाय स्टेप. युक्रिस्त कितें म्हणून एक बूक कोणेंय बरयल्लो. तो म्हाका म्हणलो हांव नवस याजाक हो बूक वाच. हे दोगी याजाक येनात देखून आमी ही रितीर चलोवन व्हरीचे म्हणून ताणें म्हाका दिलो. आनी 4 टॉक कर म्हणलो. हांवें सगळी रात बूक वाचलो. वाचून 4 टॉक केले. ह्याजाक जावच्या तरबेतेर आसतना सयत हांव मीस कळटालो. पूण तो बूक वाचून एवकरिस्ताची रितीर दिवन म्हाका अशें बगलें आनी मीस कळोंक नजो. त्या दिसा हांवें निश्चय केलो एक याजाक जावन कितले कसल्यारी व्हडणी हर एक दिसा मीस कळनासतना हांवें आसा जाय. सो मी आई कृपा दी म्हणून आनी ताचे उपरांत ह्या रितीरेच्या उपरांत आमच्या हर एका रितीरेंत सादी रितीर हर एक म्हयन्यांत आसा एवकरिस्ताची एक शिकोवन आमकां आसा. एवकरिस्त म्हळ्यार कितें, कशें ताका तयाराय करची, कशें भाग घेवचें म्हणून. आनी अशें एक स्त्री एका रितीरेक तिच्या दादल्याक घेवन आयिल्ली आनी हो तिचो दादलो तकलेंत सोमाना अस्कत. आमी म्हणटा मेंटली चॅलेंज्ड. आनी हाका घेवन आयल्या रितीरेक 5 दीस ह्या दादल्याक कालें समजता कांय ना. पूण जाल्यारय ताका काण घेवन येवन बसता. 5 दीस रितीर करता. एवकरिस्ता विशयां दिल्लेशें समजता आनी रितीर जावन फाटीं येता. पयस बँगलोर तावन आयिल्ली. आनी उपरांत हांव फाटीं येता. ती सदां मिसाक येताली म्हणटा ती तिच्या दादल्याक घेवन. आनी उपरांत सुमार 8 वर्सां उपरांत ही एकलीच आनी एक रितीरेक आयली. दादलो ना. हांवें चिंतलें हो दादलो कांय आतां मेला जावंक पुरो, खंय म्हणी आश्रयान घाला आसतलो, मेंटल असायलम ऑर
काले म्हणी जालां आसलें देखून एकलीच आयल्या म्हण हांव तिका पळोवन म्हाका तशें मनांत आयलें हांवें चिंतलें पूण मागीर म्हाका ती मेळ्ळी आनी म्हणाली फादर 8 वर्सां आदीं म्हज्या दादल्याक घेवन हांव आयिल्लीं दादलो तकलें दसकत आसलो तीर जावन हांव फाटीं गेल्लीं एवग्रिस्ता विशयन ते हांव जाणा जावन इल्लेशें समजोन सद्दां मिसाक वचोंक सुरू केलें आनी म्हज्या दादल्याकय हांवें व्हेलें आतां ती म्हणाली 17 वर्सां उपरांत म्हजो दादलो बरो जाला 17 वर्सां उपरांत तकलें दसकत आशिल्लो बरो जाला मोगाळ बाबा आनी मिनी एवखरिस्ताची सकत जेसू कितें करता आमकां आनी ताचें बलिदान आमी आज प्रत्येक तरान आज आयच्या दिसा भेटोवन आसा हर एक पोटी आयतारा चवळ चवळ आमी हांगासर येता देखून आयज संदेश आमच्या एवखरिस्ता ते आमचो भावार्थ सोडो बरवोसो वाडो आयच्या पयल्या वचपान पळया आमी आयचे पयल्या वचप आयच्या आयताराचेंच मालाकी प्रवादसो ग्रंथ एक उतर तुमचे मुखार दवरता तिसरो स्वर 20 वळ म्हणटा पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यान सतासो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली भलायकी एवखरिस्त म्हळ्यार भलायकी हांव आज वाटेर येताना हांवें सदांच वाटेर येताना एकलो जाल्यार तेच करचें आनी म्हाका बगलें हांव एका इगर्जेक येता आज ही इगर्ज सा रफायलाक भेटयली रफायल म्हळ्यार घालें रफायल बडवो मेडिसीन ऑफ गॉड भलायकीचो आज ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना आज सुमी आमकां विविध तरांनी मेळटा सॅक्रिफायस ताचो रफायल बडवय ताचेच आनी आयच्या उतरान आमकां तो प्रेरीत करता आनी म्हणटा भलायकी आसतली खंडीत जावन हांवें आवडा सकाळटा तुमचे मुखार हांव ल्हान आसतना हांगासर आज आलतार भुरगीं आसात हांवें आनी एक इगर्जीन हांव जल्मल्लो सा मिंगेल आमच्या कोडयाळान दोनूच इगर्जो बडव्यांच्यो आंजेलो राखण बडव्यांची सोडल्यार ते एक महादूत एक रफायलाची आनी एक मिंगेलीची देखून हांव इस्कोलाक वयता आसतना प्रायमरी 1 to 7 म्हाका इल्लोसो वेळ दनपारां मेळटना जेवणाचो धांवन वचून इगर्जेक वचचें आनी दिंबी घालची कालें मागचें म्हण गुतना पूण एका तराची एक शांतता वळटाली आनी अशें आलतार भुरगो आसतना हांव त्या दळा मोटवो आहलो आमी तेगा जाणां भुरगीं म्हाका हांव दुसरो म्हाका म्हणटाले मोटवो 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 म्हणून सेमिनारीक सरवन इल्लोसो लांब जालो कांय खेळोन जावं पुरो गोतुना पूण आलतारी कडेन हांगा दिंबी घालतना हांवें एक दीस मागलें पाद्रपान उंडो कान घेवन वैरबान ही म्हजी कूड म्हणटना जेसू कडेन हांवें म्हळें जेसू म्हाकाय एक दीस म्हाका म्हज्या हातान तुका धरिजे एक दीस म्हाकाय तुका म्हाका म्हज्या हातांनी धरिजे अशें मागणें संप्रो आज हांव ह्या जाग जालां परतो संतोश म्हाका ही एवखरिस्ताची सकत देखून आज आमकां सुमी कितली कृपा दिता आज आमकां सुमी म्हणटा एवखरिस्त तें आमचो भावार्थ आमी सोडयचें आनी बरवोसो वाडायचें देखून आयच्या सुवार्थेन पळया ते दोग जण शिस्त एम्मावसाच्या वाटेर हांवें ल्हानशें वसा पुरा काडून आज खंतीन दुकान निराश जावन गेल्ले जेसू गेलो आनी तांचे सांगाता वचोन तांकां आयकलो पयलें तांचें पुरा दूख आनी पुरा एक कावन्सिलींग केलें जावं पुरो जेसून आनी उपरांत तो उलयलो आनी ताणें उपरांत त्या शिसांनी म्हळें आमचे सांगाता जालें म्हळें राव जेसू आमचे सांगाता स्टे विथ अस तितलेंच जेजूक पुरो एक इन्विटेशन आनी जेजू गेलो आनी जेजून कालें गेलें आमी थंयसर आयकता वांजलान जेसू जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो अर्गां दिली मोडलो आनी दिलो असो अर्थ कालें जेजून निमाना ब्रेस्तरा एवखरिस्त घडुल्लो सांकेतीक उंड्या आनी वायना रुपार शुक्रारा ताणें संपूर्ण केल्लो आनी पयलें मीस जेजून भेटयल्लें केदळा पयलें मीस आयतारा त्या दिसा सांजेर एम्मावसाच्या शिसां सांगाता घरा वचून उंडो घेतलो हाका आमी म्हणटा दीस इज युक्रिस्ट ताणें उंडो घेवनसो आनी अर्गां दिली मोडलो आनी दिलो
आनी तितल्यार देवाचें उतर म्हणटा, देवाचें उतर आमकां सांगता तांचे दोळे उक्ते जाले, तांणी वळख धरली आनी जेजू नपैस जालो. जेजू नपैस जालो म्हळ्यार खंय गेलो? जेजू उंड्यान गेलो. आनी शिसांक म्हळें आज सावन तुमी म्हाका येवकारिस्तान पळयजे, तुमी थंय हांगा म्हाका सोदचें न्ही. येवकारिस्तान भोव प्रत्येक तरान जेजू हजर आसा. आज मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या दुसऱ्या वचपान ती पळया सांत पावल म्हणटा, हांव एक उतर काडटा 1 Corinthians 11:26. जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात, ही काल्स पियेतात, तितले फावटी सुमयाचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. कितले फावटी तुमी करतात तितले फावटी. हो पास्का सो गूड जेजूचे कश्ट मरण जिवनपण आमी समर आमचें. आनी थंय आयच्या दिसा ह्या फ्रिगजेन कोंपरीचो आयतार, भाव बांदावपणाचो समुदायाचो दीस, जुबलेवाचें वरस, जागतीक दुर्बळ्यांचो आयतार. आनी आज आमी आचरण करचें मात्र न्ही. इल्ल्या वेळान आतां आराधन कर. जेजूक सेवल्या उपरांत आमी एक ताबेरनाकल आराधन कर. आज पुरुशां वार वेतले हांव, आनी पुरुशां वांग वेतना पुरा हेर जातीचीं आनी पुरा ती पळयतलीं. कोणाक पळयतात? कोणाक? आमी कोणाक पळयचे? आज आमी कितें करता भक्तीन जेजू पळयता. आमकां केदाळा ताका मेळोवंक वचोंक जायना पळय, उपरांत जेजू आमकां मेळोवंक येतलो. आमी खंय आसा थंय आमच्या हरी एका जिविताच्या हरी एका जन्मावसाच्या वाटेर आमी जेंच्या नाका जेजू इगर्जेन मात मेळटा न्हू. समटायम्स जेजू आमी चिंतिनातल्या घडये आमच्या कश्टांनी. आज हांगासर आसले आमी जायत्या जाणांक आमकां कश्ट आसात, जायती आमची तेसांवां आसात, मागणी जेजू जाणा. एक घडी भर आमच्या दोळे धांप्या सगळां आज हो विशय आमच्या मतीन दवरया. आज ह्या बलिदानान वांटो घेत आसतना, आज आमी ताका एवकारिस्ताक आराधन करतना, आज वाटेर पुरुशां आमी काडटा आसतना आमी जेजूक पळोवया. जेजू आमचो पावट सडय म्हणून आमी मागया. आनी तोच जेजू आमकां जाय सो बरवसो हरी एकल्यांक दी म्हणून आमचें मागणें जावं. आमेन. उभी राहूया, बावडतेची उसारणी करूया. एका सेवाक सत म्हणता, सर पदुदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसच्या आनी ना दिसच्या सर्व वस्तूं सरसनार आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणता, देवाचो एकलो पूत तो सर कडा दिपातावन जल्मला, देवातावन देव उसवाडातावन उसवाड करिया देवातावन उसल्लो करो देव, तो देवातावन जल्मला ताका सोंग ना. बापाच्या सैन्यासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात, आमकां मनशां पासत आनी आमचे सडवणे पासत सर्गार गांवतो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरयेची उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंस पिलाताक ताका कुसार मारलो, ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो. आनी पवित्र सका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गाक चडलो आनी बापाच्या आग्याक बसला. जिव्यांचे आनी मेल्यांचे मनीस पळोवंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटीक शेवट आसना. आनी पवित्र आत्म्याक म्हणटा, ईश्वरान जीव दिता तो बापा आनी पुता आनी पिता, बापा आनी पुता बराबर ताका संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रभुदेवा वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदावरी सापिल्ले सभेक म्हणटा, पातकांच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र सामन म्हणटा आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणा आनी ससनाच्या जिविताक विश्वास दवरता. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, सोमी आमचो बावट सडयता, आमकां री एक लांग जाय सो बरवो सोय तो सुदिता. तसो सोमी आमकां आमची मागणी आतां आमी दवरया. सर्गेच्या मोगाळ बापा, अख्ख्या संवसारार विस्तारल्या तुज्या पयस सभेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमी सर्तीच्या संध्यांनी एमकारिस्ता थंय खरो विस्वास दवरून एमकारिस्ता जेजू थंय खरेपणी साक्ष दिवंक जाय असली कृपा आमकां लाभय.
आमच्या फिरगजेंत वावर दिल्ल्या याजकांचेर धार्मिकांचेर तुजेर विस्नार बेसावला भय. आमच्या फिरगजेंत सेवा दिवन देवादीन जाल्ल्या सोमेस्त धार्मिकांक सोसनाचो विशव दी म्हूण मागता हांव. जावा बाबा आमचे मागणे आयक. बाबा आमचे मागणे आयक. सबार जाती खातीच्या लोकांनी जी येवच्या आमच्या भारत देशांत एकवट भाव बांधवपण रास करून दी. आमच्या मुखेल्यांनी आपणाच्या हातांत असो अधिकार लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर निस्वार्थीपणी गळसोवंक जाय आशिल्ले बरे म्हण लाभय म्हण लालेवन मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. आमचे हे बद्यार फिरगज कुटाम तुज्या पांय तळां समर्पिता. आमी सदांच तुज्या भाव भावार्थान ती रावून एकामेकाच्या गरजाक फावोवंक सुदासेन व्हरून मायमोगाच्या आनी भाव बांदवाच्या स्पिरितान जिवन एवकारिस्तांतल्या मोगाच्या बळान भावार्थी कुटुंबां रुपीत करूंक आमकां पवित्र आत्म्याचे गटाय भर. आमच्या फिरगस्तान देव आपोवणे फुलोवन येवन क्रिस्ताचे मिसांव परगट करचे वावर मुखारून वचोंक भुरग्यांक तशेंच युवासनाक प्रेरीत कर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या वडिलांक भुरग्यांक आनी परगांवांत आशिल्ल्या आमच्या भावा भयणींक बऱ्या भलायकेन सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां तिरासान लाभय. तशेंच आमच्या कुटुंबांतल्या प्रायवेंत आनी पिडेस्तांक तांची पिडा सोसून व्हरूंक तुजी ससाय लाभय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. आमची पिरगस आज पोत्र निस्काल तुका समर्पण दिता. आमी हातीन धरली सकड येवचेना तुज्या कुशे प्रमाणे पंता पावूं आमकां धैर्यान भर. आमकां विविध रितीन दुडवाची तशें सेवेची कुम करतल्यांक दाराळ मापान प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्तांतल्या जेजू थंय शेळेपण दाखोवच्या आनी एवकरिस्ता थंय विश्वास सांडून आसच्या बाबा भयणी तांची पातयणी जेजूर दवरून मोगाच्या आनी बक्षणेच्या मनाभावान जिवन एका निजा देवा थंय ताचे भावार्थ उसारूंक फावो कर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेच्या गवळी परिशदेच्या संध्यांनी गुरकार प्रतिनिधी सरसंघ संस्थाच्या संध्यांनी सेवेचे स्पिरीत मतीन दवरून फिरगजेच्या उदारगते पासत वावरूंक तांकां एकोरिस्ता बळान भर. वैयक्तीक बरेपण पळय नासता एकोडीत रितीन सेवा भेटोवंक तांकां सर्वांक तुज्या कृपेन भर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा मागता आमी तुजी दराळ आशिर्वादां आमच्या मोगाळ विगार बापाचेर हांगासर तांचें देणे आमकां फिरगजकारांक एक ओर्तें देणे. आज आमी तांचे पासत प्रत्येक जावन प्रत्येक तरान मागता. तांणी हातीन घेतिल्लें सर योजना कार्यागत जावन दीत. तांचो हाताचो वावर सुफळ कर आनी तांकां तुज्या कृपे आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. आज मिसाचें बलिदान भेटोवंक आयिल्ल्या मानादीक बाब अनिल किरण फेर्नांडीस हांचेर तुजी विस्नार बेसावंक घाल. मुल्की रेतेर मंदिरान तांचो वावर सुफळ कर. तांकां बऱ्या भलायकेन सांबाळ म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. मौन पुणे आमच्या कासी गरजां खातीर मागी हांगासर आसल्यार एक यासाक धर्मीक भाव भयणी आमच्या कुटुंबा खातीर प्रतीक तरनास मागतना आमचो बाप जेजू ते आमकां आशिर्वादीत करचो. आमकां आनी आमची मागणी ताच्या त्याच सुम्याच्या नांवान आशिर्वादीत करूं हे मागणी हांव करतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.
विविध रसना स्वादीक फळा आमी बापा तुजी भुरगीं बाळा कानीक घेवन आयल्या पायांक तळा गे बापा गे उंडो गे वाय मुनच्या वावरान केलो प्रितुमेन दिलो बदल मासारकान क्रिस्ताच्या गे बापा गे मुंडो गे वाय मुनच्या वावरान केलो प्रितुमेन दिलो बदल मासारकान क्रिस्ताच्या सर्व समजे ल्हानांतल्या ल्हाना वांगडा मोदे उदार काळीज दी बापा तुजे गे बापा गे उंडो गे वाय मुनच्या वावरान केलो प्रितुमेन दिलो बदल मासारकान क्रिस्ताच्या गे बापा गे मुंडो गे वाय मुनच्या वावरान केलो प्रितुमेन दिलो बदल मासारकान क्रिस्ताच्या म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदा देवोवपाक मानता तसलें जावून मागात ही तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर म्हणून घे देवा आमच्या बापा ह्या दैवीक बलये सोडास आमी समरपतांव तितलेय पावटी जेजून केल्ले आमचे सोडवणेचें काम आमचे सवय संपूर्णायक पावता ह्या खातीर व्हडा भक्तीन आनी फळां अदीकपण ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा
सर पदवेदना आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सासनाक तो आमचो खरो याजाक निरंतरी भेटोवन सुवो यज्ञ ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली आमचे पसत बली जावन भिडेलेली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पसत वारयलेलें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर दळबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता जय जय सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बाबा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजें ताम जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या आसक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपसता उदें दिता समते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक आशा परसा तूं समयत आसाय देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्या कमी आडल्यान तिंदनी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताची साजण्या पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत फातकचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वाडोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात Bawarta so good purgatoria Sumya Jesu tuje mara Ami samaramta Tuje puna jivan बापा आमचे सुरवणे पसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या नंबरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गा सज्ञासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजांनी जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगाळ सोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल
आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पुसाय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका बेटलेलें साश्टीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माई भोवभागेन आंकवार मरयेच्या तुज्या भाग्यान धर्मदूतांच्या आनी वैभव रक्त साक्षींच्या आनी समेत भक्त संगाता तुवें मिसून काडल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकराल ह्यो आमच्या भगवान बापाच्या पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस गवळ्या आनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परचे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारा शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक माय पासान तूं रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या समियातय एवकारिस्तांतय आमचो भावार्थ सोडो बरोवसो वाडो म्हणून जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज संतय तुजी खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां नाडीक पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार. दयाकुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवो शांत रिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. संसाराचे पाप काढलेले आमची काकृत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकृत संसाराचे पाप काढलेले
बाबीनो पळया देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती अशलीच जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरचे पाग म्हाका फोगोना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली.
काळजांत तुका विसवसो सदांच एकवटान रावसो संतोष सोम्यास मोजो कोणाच्यान वळूंक नजो काळजांत तुका विसवसो सदांच एकवटान रावसो प्रार्थूया. दयाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या उडासा भेटवंक फरमायला, त्या यजनात आमी वांटो घेतला, ताचे बराबर आम्हा समयिस्तांक किरीतपणी तुझ्या याजनिकांक तुका बिडेलने सासनीक देणे कर्म आमी मागता, तुझ्या पुता जेजूचे नावी. मोगचनो आता आमी एवकरिस्ताक आराधन आमी करता. मोठवें आराधन करून एवकरिस्ता जेजू पुरशावांत आमी जेजूचो आशिर्वाद आम्हा समेस्तांचेर आमच्या सगळ्या परिसरांत आमी मागून घेता. देखून हांव तुमकां उलो दिता, दिमी गेल्या हे मोठव्या आराधनांत आमी वांटेली जावया आनी जेजूचो आशिर्वाद आमी मागया. तुका
स्वरूपान तूं लिपोन आसा दैवीक तुजो मोग वांटून आसा कृपेन तूं आमकां नेटोन आसा पवित्र संगात तुजो दिवून आसा जेजू मोगाळा बरीच चिसूक आमी आराधन करया आयचे आवडत्या दिसा भाव बांदवपणाचो आयतार आमच्या समुदायाचो दिवस जुबलेवाचें वर्स जागतीक दुबळ्यांचो आयतारी आमी आचरण करता जेजू केतळूच आमी आमच्या काळजान सेवला आमच्या काळजान तो खरीतपणी ताचें मास आनी रगत जावन उड्या रुपांनी वा उड्या रुपार तो आमचे थंय आयला पवित्र सक्रामेंत दान करून सुया घडये तो जार जाला रोमागरांचें पत्राव स्वर 10:11 वळ म्हणटा जेजूक सत्मान तेला कोणाकच तो केदींच लजेक पडोवंक सोडिना आज आमी नियाळटाव आनी मागताव जेजू थंय एवखरिस्त थंय आमचो पावट सोडों बरोवस वाडों मोगाळ बाबूनो भुरग्यानो आमच्या ह्या फिरगस कुटुंबान फाटल्या एका वर्सान जेजूनो कितलो आमचो पावट घट केला बरोवसो वाडयला जायतीं अजापां विस्मितां केल्यात उपकार ताणें केल्यात थोडे आमी विसारल्या थोडे आमी विसारूंक ना तरी जेजूनो आमच्या रियेकलच्या जिवितांत जायतीं महत् कार्यां जायते उपकार केल्ले आसात हे सगळ्या फिरगेचे रियेका कुटुंबान आमा समयस्तान थंय ल्हाना व्हडां थंय एक घडी आमचे दोळे आमी दाबया उडास करया लेट अस रिमेंबर मेमरी उडास काडचो सोम्यान आमचो उडास काडला आज सोम्याचो उडास आमी काडया सोम्या थंय आमी उपकारी मनाची जावया त्या सोम्यान सगळें केलां म्हणून आमी वळखुया आज सकार दान करतना थोडो वेळ तरी ताका आमी अर्घां दिवया ताची स्तुती करया सगळीं आमी आमच्या जाग्यांनी उबी रावून ताका अर्घां दिवन गावया आमी गीत तुका नावाडटा हे सोम्या होगळीक तुजी गातां तुका नावाडटा हे सोम्या ताळयो पिडया आमची ताळयो पिडून सोम्या थंय संतोश पावन आमी गावया नावाडटा हे सोम्या होगळीक तुजी गातां तुजी नांवां कंता तुजो मोग नियाळटा तुका हरसिता हे दर्या तुझे नांवां कंता तुजो मोग नियाळटा तुका हरसिता हे दर्या तुका नावाडटा हे सोम्या होगळीक तुजी गातां तुका नावाडटा हे सोम्या होगळीक तुजी गातां सदरी हात आमी वयर बारया ताळी पिडया सोम्या नावाडून
आयच्या ह्या व्हडल्या दिसा सुमयाची ओगळीक ताचें नांव आमी वाखन तो आमचो सुमे फाटल्या एका वर्सा ह्या वर्सा आमच्या भुरग्याचें जायतीं अजापां विस्मितां केल्लो आमचे दय आमच्या कुटुंबाक ताका दिन वासुया स्तुती करया Rosloi, fulla folani neitlo. Vividas namodlo, monshakun subarlo, tuja sarkya rupit kelo. Kanavarta, tuja navarta Yesomya. Boglik tuji gata. तुझे नावा करता तुझो मोगरी आता तुका हरसीता दर्या तुका नावाडता सोमिया होगळी तुझी गाथा आमची दोन्ही हात आमी वयर उबारया म्हजे प्राण तुमी सांगा अर्गां तुका सुमया जेसू अर्गां तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया जेसू मान तुका सुमया जेसू ही फिरगस आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेसू आमच्या फिरगजेंत आमच्या कुटुंबांत तुवें केल्ल्या विस्मिता खातीर तुज्या मोगा खातीर तुज्या विश्वासीपणा खातीर आमचो सदांच उडास काडिल्ल्या खातीर आज आमकां विशेष कृपे दिन्यांनी भरलेल्या खातीर कृपे वयर कृपा आमकां दिल्ल्याक आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया एक घडी आमचे समर्पण करया आज भावबंदावपणाचो आयतार आनी आमच्या समुदायाचो दिवस सवार जाणां आमी हांगासर आसा जायतीं जाणां आमच्या घरांनी आसात जावं बरो अस्वस्थ आसात पिडेस्त वा विविध तरांच्या संकश्टांत आसात जायत्या तरांनी कश्टूंची आसात उडास काडया प्रायवंतां जायतीं एकसुरीं तशेंच सबार जाणां परगांवांत आसात आज आमची संगी तांकां मेळोवंक जावना तांचो उडास काडया परगांवांत तीं वावर करतात आमचे खातीर कुटुंबा खातीर तर ह्या पिरगेचेर एक योजना कितें आसात पिरगस विगारा खातीर आमी मागलां आतां ह्या घडीक मागया आमी पिरगस गोवळीक मंडळी खातीर मागया 21 आयोग आसात 20 जाणां पिरगजेंत सवार जाणां हाताक हात दिवन काम करतात आज सुमेस तांचेर बेसांव घालूं विशेष कृपेन बरोवं हर एकल्याचो आमचो बावडतीस तो सोडो आमकां बरवशाची तो करूं म्हणून चोर ते समा मागणे ह्या पिरगेचेर एक योजना आमी सुमया भेटोवन दिवया आनी त्या सुमयाक समर्पण करून आमी म्हणया सर्वस्व हांव दितां सुमया सर्वस्व हांव दितां आमी गावया सांगता सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळं म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता सर्व सावदिता सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळं म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता मग चलो आता आमी पुरुषावान एवकारिस्ताक मान करता पयलें हांगासर कुरीस थंयच्यान बँड मागीर 2 लायनी करून आमी लोकांनी वेचे उपरांत आलता भुरगीं धवी नासलीं भुरगीं आनी
येवकरिस्तीक असलें वाहन ह्या जाग आमी वेता त्या देखून शिस्तेन आमी वेचें गवळी परिच्या संद्यांनी दयकन भायर वेचें आनी कुमो करची थोड्यांनी मुखार वेचें थोड्या संद्यांनी मोदें रावन शिस्त सांबाळची आनी थोड्या संद्यांनी निमाणें लोकांक आनी भुरग्यांक सांबाळचें हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगासर आसल्या सक्कड ह्या जागांक फादर स्टॅनी फादर सुदीप फादर मॅक्सी फादर रुपेश फादर आर्थर तुमकां देव बरें करूं तांच्या विर्गजांनी आज इलेक्शन आसा त्या देखून थंय आसा जाल्यारय ह्या जागांक हांगासर आयल्यात फादर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आतां आमी पुरशावाक मेळचें दयकन फाटल्यानच फाटली तुमी वसा थंय रावा तुमकां बसूंक म्हळ्या उपरांत तुमी 2 लायन करून वेचें आनी निमाणें हांगासर भुरगीं आनी आमी वेताले हांव कुरीस मुखार वच कुरीस
तुका सांडून पयस वेसोना तू म्हाका जिणेना म्हाका आयलो वेंगेंत तुज्या घेतले सतन मोगान म्हाका धादोस करताय भरली म्हाका धैर्यान बुडो नासता खंती भरले काळी जुल्लासा जेजू तूं म्हजो मोग करताय मोगान म्हाका धादोस करताय तुका सांडून पयस वेचिना तुज्या मोगा विणे म्हाका जिणेना बिरमोत मुझी पावन म्हजो मोग करताय मोगान म्हाका धादोस करताय तुका सांडून पयस वेचिना म्हाका जिणेना Sacramenta
सताचे उतर सतस म्हूण मानता गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार उड्या रूपार तुनीच आसाय तुझे मनशापण उणाव दोनी सता पातयेवन उसारता आनी तुके सोरान मागलेस मागता देवा तुका नमस्कार उड्या रूपार
सोम्या मुजो भद्र आसरो तुझे शिवाय दुनियाना आधार दुसरो अनुकारी हांव सोम्या पडलोन हात तुजो दी मुजी पातकां विसरोन रक्षक तू सोम्या मुजो भद्र आधार दुसरो सोम्या ये तू काळजान मुझ्या रास कर सोम्या ये तू काळजान मुझ्या रास कर पातकांनी हांव बुडला म्हाका तुमी तळकर पातकांनी हांव बुडला म्हाका तुमी तळकर मुजे थंय सोम्या तूं हाके दोगाक उदार मुजे थंय सोम्या तूं हाके दोगाक सोडवण मोजी करच्या जालोय सोडवणदार सोडवण मोजी करच्या जालोय सोडवणदार रक्षक तू सोम्या मुजो भद्र आसरो तुझे शिवाय दुनियाना आधार दुसरो रक्षक तू सोम्या मुजो भद्र आसरो तुझे शिवाय दुनियाना आधार दुसरो अनुकारी हांव सोम्या पडला निसरोन हात तुजो दी मुजी पातकां विसरोन अनुकारी हांव सोम्या पडला निसरोन हात तुजो दी मुजी पातकां विसरोन रक्षक तू सोम्या मुजो भद्र आसरो तुझे शिवाय दुनियाना आधार दुसरो जावन संसारान म्हाका तुवें रचलोय मनीस जावन संसारान म्हाका तुवें रचलोय वारें उदक खाण दिवन होस मुजो केलोय वारें उदक खाण दिवन होस मुजो केलोय बुदवून काय सोबायेन म्हाका नेटयलोय बुदवून काय सोबायेन
उंचायेक पावयलोय रक्षक तूं सोम्या मुजो भद्र आसरो तुझे शिवाय दुनियाला आधार दुसरो रक्षक तूं सोम्या मुजो भद्र आसरो तुझे शिवाय दुनियाला आधार दुसरो अनुकारी हांव सोम्या पडला निसरोन हात तुजो दी मुजी पातकां विसरोन अनुकारी हांव सोम्या पडला विसरोन हात तुजो दी मुजी पातकां विसरोन रक्षक तूं सोम्या मुजो भद्र आसरो तुझे शिवाय दुनियाला आधार दुसरो रक्षक तूं सोम्या मुजो भद्र आसरो तुझे शिवाय दुनियाला आधार दुसरो रक्षक तूं सोम्या मुजो भद्र आसरो तुझे शिवाय दुनियाला आधार दुसरो रक्षक तूं सोम्या मुजो भद्र आसरो तुझे शिवाय दुनियाला आधार दुसरो निस्वार्थ मोग शेवट आमकांच भेटोवच्या आराधन सोम्या आराधन सरपडो करता तुका नमन आराधन आराधन सोम्या सदानेट सदाने सदाने सेवेंत लानांच्या देखच्याक तू सदां तुजो आमकां लाभोय आधार रुपार आसच्या निजा देवा अचल विश्वासान तुका म्हणटा निजा देवा अचल विश्वासान तुका म्हणटा सोम्या आराधन
तुझो धुनी तळ संपून करी तू तरत गेले तू सडत सडत गेली मोच्या सार मेलोय तुझेर पडलेल्या क्यास्ती वरवीं म्हाका जिवी म्हाका पवित्र रक्तान तुझ्या कारण म्हाका लाभयले तुझो रक्ताच्यो सरी कालवारी खुर्सावेरी पातकाच्या कोणाक असलेल्या म्हाका धुनी तळ संपून करी तुझो रक्ताच्यो सरी तुझ्या घायांनी रगत थेंबे थेंबे वाळटा संसाराक कुरपेसो सागर उक्तो करता आमोली तुझे रगत म्हजे खातीर वारयले तुझ्या पवित्र बलिदाना सर्गीदार उगडले देवानी मनशा मोदे राजी संदान केले अगणित तुझी दैवी कृपा तुझो रक्ताच्यो सरी कालवारी खुर्सावेरी पातकाच्या कोणाक असलेल्या म्हाका धुनी तळ संपून करी तुझो रक्ताच्यो सरी Sacramenta caltea ya bidara raulai yeresnara Bapa Jaguara Somes ubandale kalza amchi betai tangkayana उभे राहूया तिकडे उभे राहूया स्वादिक Sacramenta स्वादिक Sacramenta स्वादिक Sacramenta Angka Basang Raulai Tuji
Zarai Sanctam Swadi Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta Hatus am sovishem Vadan lamod lochim Raktai tu am sode Usam berdayang प्रार्थूया. येशू जेसू ख्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कसनांचो उडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रास करताय सासनाच्या सासना. तकलीफ गावन सम्याचे आशीर्वाद सोन घेवया.
उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं तुमचे सोवे आसो आणि सर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसुनिया जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार. ते कर हे करी बरोबर आसा. मनेस्तीन शालेट पिंटो तुमकां स्वागत म्हणटा हांव. थोडी मिनटां. देवाच्या कृपेन लग्न जातात. आयवन सेरावो पूत ग्रेगरी सेरावो आणि जुलियाना डिसोजा. जेजूच्या पवित्र काळजा वाडो आमच्या फिरगजेचो. रोजलिन बबिता लोबो हाचे लागीं दू रॉबर्ट लोबो आणि बेनेडिक्टा गलबावो सा राफायल वाडो आमच्या फिरगजेची ही पयलीची. हाच्या मध्ये लग्नाक 18 वर्सां जाल्यार पवी सेवेच्या वडिलांक कळोवंक तुमकां कायदो आसा. आदल्या आयतारा जमा जाल्ले दान रुपये 7,318 तुमकां सुमेस्तां देव बरें करूं. आज देवस्तुती सोडून वेल्ल्या सुमेस्त आमच्या फिरगजगारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. येवच्या आयताराची देवस्तुती गायन पंगडाच्या सांज्यांक आसतली तांणी तयारी करची. आनी येवचो आयतार क्रिसरायाचें फेस्त आमी आचरण करता. देवस्तुती वर्साचो निमाणो आयतार उपरांत आमी अद्वेंत आरंभ करतले. जोमत्यो येवच्या आयतारा मरयेच्या कथावीन काळजा वाड्यांत आसा. ह्या वेळार वाड्या प्रतिनिधींक विसरून काडची प्रक्रिया चलतली. त्या देखून वाड्या घरांनी जमत 1000 आसचे. येवच्या आयतारा भुरग्यांक दोतोनेची परीक्षा आसा. दोतोनेची परीक्षा भुरग्यांक आसा. दयकन तयारी करची. प्रकाश डिसोजागर मोरयेच्या कथावीन काळजा वाड्यान प्रकाश डिसोजागर जमत वाड्या प्रतिनिधी विसरून काडची प्रक्रिया. ह्या तरेक पैन हाची नांवां सुमार जाणांनी दिल्यांत. सुमार 30 जाणांची नांवां आयल्यांत आनी थोड्यांनी नांवां दिवंक आसा जाल्यार दयकन दिवया. 7वेच्या आनी 8वेच्या भुरग्यांक जीवन दिशा म्हणलें हे कार्यक्रम आसा. हे सर्व भुरग्यांक कड्डायाचें जावंक आसा. मडंत्यार तांकां हे कार्यक्रम आसतले येवच्या आयतारा. त्या देखून ह्या 7वेच्या आनी 8वेच्या भुरग्यांनी ह्या जीवन दिशा कार्यक्रमाक वचूंक आसा. तांकां आमी तिळसी दिल्या. 30 तारखेर आमी काणिकांचो आयतार संभ्रमतले आनी काणिकाच्या आयतारा दीस काणीक वाड एलाम करतले. आनी हाचे मारिफात आयलो ऐवज मिसां वावराक तशेंच आमच्या गरजेक आमी वापरतले. नव्या इगर्जे बांदपाक दान दिवंक तुमकां अवकाश आसा. ते तुमी बसायिल्लें दान तुमी दिवयेत आरंभ करयेत. आज आमी कोंप्रेसो आयतार संभ्रमलो आनी संभ्रमीक येवकारीचो पुरशाव आमी काडलो. आनी आतां समुदायाचो दीस आमी आचरण करता. ह्या वेळार तुमकां सोमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हूण आशेतां. ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवन हांगासर बोवा पुरबायचो येवकारिस्ता विशयान शर्मावन दिवन आनी येवकारिस्ताचें आराधन आमकां आशिर्वाद दिल्लो पाद्र्याप जावन आसा. मानदीपा अनिल किरण फर्नांडीस एसपीडी याजाक मुल्की रेतीर मंदिराचो दिरोक्तर. हाका सबार पावटी आमी पळयलां. आमच्या रितीरीक आयल्यात आनी विविध रेतीरे ताणें दिल्यात. आनी सबार वर्सां जावन हो रेतीरेचो वावर मागणें आनी सबार जाणांक आशिर्वाद आनी बरेंपण ते करनत आसात. आनी हांगासर आज आमच्या संगता येवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां सोमेस्तांक देवाची मजत मागल्या पाद्रबांक तुमकां सोमेस्तांच्या तर्फेन काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमच्या रेतीर मंदिरेन तुमचो ती सेवा ते मिसांव बऱ्या तरान जावं दी म्हणून आमी येवकारिस्ताच्या जेजू लागीं मागता. हांगासर वडल थोडे पाद्र्याप आयिल्ले तांचीं नांवां आमी काडल्यान. सक्कड पाद्र्यापां देव बरें करूं. कित्याक म्हळ्यार सक्कड हांगा वाड्यांत वचून प्रतिनिधी विंचून काडूंक आसा. विगार पुरो थंयसर आसात. थोडे विगार हांगा आयिल्ले तांच्या सहायकांक धाडलां जाल्यारय तांणी आमकां फेस्ताचे शुभाशय पटयल्यात. पाद्र्यापां देव बरें करूं. आमच्या धर्म भयणीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टर जानेट आनी सक्कड धर्म भयणीक. आनी हांगासर आज आलतारी पुलां तुमी पळयल्यांत ती हांगासर मांडूंक सोबायन मांडल्यांत. सिस्टर जानेट, सिस्टर सरिता, सिस्टर विना फ्रांसी, ब्रदर्स तशेंच आमच्या आस्पत्रेच्या सिब्बंदी हांगासर आसलीं थोडीं जाणां. तांकां सोमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. बोवा परबायन हांगासर वाजा मांडून दवरल्यान.
आमच्या गायन पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. बोवापूर बायन गायन केलां. भुरग्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. भुरग्यांनी बोवापूर बायचें अर्गां गीत गायलां. तांकां सोमेस्तांक देव बरें करूं. आमचे युकरिस्ताचें वाहन व्हरूंक आमकां कुमो केले रितेश सेरावो आनी सुजीत क्रास्टा आनी तांकां सहाय केल्या. सोमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी पळयल्यार तें वाहन वेताना आमची इगर्ज घेवनूच आमी गेल्ले बरें जालें. आमच्या इगर्जेचें सगळें कशें 3D व्यू आसा तेंच तांणी थंयसर पिंजरायलां आनी 2 दीस तावन व्हडलो मस्त वावर केला. आमी गरीजेगे फादर म्हळें जायत म्हळें आनी तांच्या खुशेन बोवापूर बायन सेवा तांणी केल्या आनी बोवापूर बायन हें वाहन येवकरिस्ताचें आमकां व्हरूंक आनी आमकां मागणें करूंक सहकार दिला. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी येवकरिस्ताची मजत मागता. आमकां बंटिंग्स बांदूंक बॅनरां बांदूंक हांगासर येवन आदार दिल्या गुरकारांक वाड्यागारांक देव बरें करूं म्हणटा. बोवापूर बायन केलां. सक्कड बरें तरान केलां. वेळार जालां. तुमकां सोमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमकां हांगासर पुर्शावाक पुलीस परमिशन जाय आशिल्लें पंचायतीचें तें आमकां हाडूंक कुमो केल्या. वलेरियन क्रास्टा तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या उपाध्यक्षणीक प्रेमलता टिचरीक शांती टिचरीक ग्रेटा टिचरीक तुमकां सोमेस्तांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. जायतो वावर फाटल्या दिसांनी तुमी केला. हांगासर तुमच्या इस्कालाच्या वावरा मदें हो वावर तुमी केला. फिरगेचे खातीर तुमचेर येवकरिस्ताची आशिर्वाद हांव मागता. गवळी मंडळीच्या सद्याक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. हर एकल्यांनी वावर केला. तांच्यांची जबाबदारी बऱ्या तरान केल्या. तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं. सक्कड आमच्या भुरग्याच्या संघटनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आलता भुरग्यांत हांव धरिल्लें YCS ICYM श्री संघटन विशेंत पावल सभा सेक्युलर फ्रांसीस सभा कॅथोलीक सभा आनी सोमेस्तांक हर एकल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमकां स्पॉन्सर्स दिल्यात मुद्दम दिल्यात आनी तुमचें व्हडलें मोन आसून हे कार्यक्रम आमी चिंतल्या जागी व्हडलें जाता जालां. त्या देखून तुमचो सहकाराक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचें नांवां उपरांत कार्यक्रमा वेळार आमी वाचून सांगता. आमकां रांदपाक कुमो करूंक आयल्यात. आज सकाळीं 8 वरार आयल्यात. 8 वरार तावन 1 वरा पर्यंत हांगासर आसली. जायतो लोक आसलो मस्त. आमी वाड्यांत तावन 5 जाणांक म्हणलें पूण 5, 10, 15 अशें जायतो लोक आयिल्लो हांगासर आसली. तुमकां सोमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या बऱ्या मनाक विविध कमिटी हांगासर केल्ल्यो त्या कमिटीच्या हर एकल्यांकय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांची नांवां मागीर आमी वाचून सांगता. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. म्हणे सातूस वेगस तुका देव बरें करूं. हांगाचो वाती जोडूंक आनी हेर कुमोक ताणें केल्या ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्युजिकल नायट हांगासर आसा. पदां आसा. आमचे कलाकार आसात. तांकां हें करूंक आमकां प्रेरण दिवन ताची सगळी जबाबदारी घेतली. अरुण सेराव आनी सगळ्या टिमाक गायन मंडळीच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. बँड ताणें वदस्कून दिलां. देव बरें करूं. आलता भुरग्यांक देव बरें करूं आनी आमची दोवीन असलीं भुरगीं आसात तुमकांय हांव देव बरें करूं. ब्रदरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या वावराक सदांच आमी ऋणी आसा. आमच्या युवा जाणांक सोडूंक जायना. थंयसा बद्यार्थावन हांगासर तुमी पळयलें ते बंटिंग्सा बॅनरां बांदलीं. तांणी रात जाल्यारय बोवापूर बायन तांणी बांदल्यात. आमच्या युवा जाणांक ICF सद्याक क्लिफर्ड आनी सगळ्या टिमाक देव बरें करूं. तुमी पळयतात लायव्ह टॅलिकास्ट हांगासर आसा. दिव्यवाणी तावन अविनाश आनी सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी ते आमकां स्पॉन्सर केल्यात विवेक आनी विंडी पिंटो सारा फायल वाडो. तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं. येवकरिस्ताची मजत तुमचे सोमेस्तांचेर हांव मागता. आमकां रुचीक रांदप थंय रांदून जालां. तें रांदलां विन्संट डिसोजा पावल डिसोजा आनी बेनेट डिसोजा सगळ्या टिमान हांव तांकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आल्बर्ट आसा आमचो तरणाटो ताका विसरूंक जायना. सायमन सेरावा आसा ताकाय विसरूंक जायना. तांकांय देव बरें करूं. वाराडो अंताचे स्त्रियांचो दीस आचरण आसा मार्चाच्या 1 तारखेर. ताची तयारी आसा. त्या देखून आमच्या स्त्रियांनी म्हाका काले म्हणटा वॉर्निंग दिलां मिटींग आपया फादर नान व्हडले कार्यक्रम करूंक आसा. त्या देखून गुरकारांची एक मिटींग मिसा उपरांत येवच्या आयतार हांवें आपयलां. श्री संघटनाच्या संध्यांनी सांगाता मेळचें ही जमत तयारेची आमी करता. परत एक फावटी तुमकां सोमेस्तांक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमी वेळार आसा. वेळ कांय उतरोवना. वेळार आसा. आमकां जेवणा समितीक जेवणाची कावंटरां गेल्ल्यांक लितुर्जी केल्ल्यांक आलता भुरग्यांक पुरुशांची वेहिकलां पुरुशांची मांडावळ वेवस्था कमिटी कल्चरल कमिटी आनी संगीत सांज सर कलाकारांक एकाच सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोणा सोडलां गे सोडल्यार बक्षिया मागीर उडास येताना सांगता. तुमकां सोमेस्तांक परत एक फावटी फादर तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. अरुण कोणा सोडलां गे अरुणान म्हाका म्हणचें कोणाक सोडलां गे फादर तें ताणें बायाट केलां. तुमकां आतां मुखले कार्यक्रम आसा.
तुमी गेल्ल्यानंतर तुमकां रिफ्रेशमेंट आसा, थंड पिवण आसा, पप्स थंयसर आसात. बरें कर तुमी ते सेवचे आनी फकत 10 मिनटांनी आमी कार्य आरंभ करता. आमची सैरी माणस्तीन शालेट पिंटो अध्यक्षीन परिसर प्रवासाद्य मंडळी कर्नाटक सरकार ती आमच्या संघाचा वेळार आसा. तिका स्वागत आमी करया आनी तिका सन्मान आसतलो. मोठे कार्यक्रम ताचे उपरांत सांस्कृतीक कार्यक्रम सगळ्यांनी वांटो घेवचे. संतोषान समुदाय सुदीत आचरण करया आनी देवाची मजत मागया. निमाणे उबे रावन कंतार घेवया आनी आमकां फोटोग्राफीक आमचे तुकाय देव बरें करूं, सुमेस्तान देव बरें. निमाणें गीत आमी गावचें. उपरांत तुमी थंय रिफ्रेशमेंटा वेचे चेरां मांडून दवरल्यांत चेरां तुमी ऑक्युपाय करची आनी कार्यक्रम वेगळी आरंभ जाता. Rafaela, भाग्यवंत कुर्साचे करवे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
Check, test. Check, test. Hello. Check, test. Test. Hello. Check, check, test. Test. Check. हॅलो. थंड पिवन पियेना तुल्यांनी दया करून थंड पिवन पिवचे आणि दया कर नितळाई सांभाळा. ते ग्लास आणि ते डस्टबिन दवरला ताका घालून तुम्ही नितळाई सांभाळी जाय म्हूण तुमचे लागी उपकार मागता. हॅलो. गुड इवनिंग एवरीवन. कांयच ताळो ना शाय. हॅलो. गुड इवनिंग एवरीवन. पहिल्यान तुमकां सर्वांक ह्या कार्याक हांव स्वागत करता. सर्वांनी थंड पिवन पियोवन माटवांत येवन तुमची बसका स्वीकार करूंक उलो दिता. कार्यक्रमा वेळार ताळयो पेटोवंक विसिलां मारूंक व्हडल्या ताल्यान आवाज करून उल्हास पाठोवंक तुमचो सहकार आशेता. तुम्ही रेडी आसात मो? व्हडल्यान सांगा. तर आमी व्हडल्यान ताळयो पेटोवन सर्वांक माटवाक स्वागत करया. बद्द्यारची ताळयो पेटच्यान व्हडल्यान म्हूण सांगून आयकल्ले हांवें पूण आतां पळयतना ताळयोच पेटिनात. व्हडल्यान ताळयो पेटा. ताळयांचो आवाज पावलो. थँक्यू वन एंड ऑल. हांव फ्लॉसी लोबो निवृत्त शिक्षकी. हांव जेराल्ड डिसोजा हायस्कुलाचो मेस्त्री. आमच्या MC कार्याक तुमचो सांगाता शिव कार्यक्रम आरंभ करता. सर्वांक आमकां मनोरंजन करूंक ICYMचे तरणाटे दयकन मुखार येयात. सर्वांक आमकां मनोरंजन करूंक नाचून उडोवन खेळून आमची मनां दोदोस करूंक दालच्या हलच्या लारांनी वेंगून मुखार वेतात ICYM तरणाटे फ्लॅश मॉब डान्स. भुरग्यांनो, तुमच्या थाळयांच्या आवाजान विसिला मान वेदीक तांकां स्वागत करया. कुशल गीत गाव का टिकून हवे हाती घेतला मायका तुम्ही कुशन वाटून घेऊ का. मोगाक लागून काळजान म्हज्या पेटला उजो तुझे विने सांगू पालवो तुजो. मोगाक लागून काळजान म्हज्या पेटला उजो तुझे विने सांगू पालवो तुजो. गुणाचो बायेक जाला
आंजा सारखें चेडूं तें नांव ताचें बेला दिसता रूपान सुंदर बाबा समका जियेता सोलताना ते माडी कशें हालता न्ही दलता आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोग चलोवता यो रे तूं यो रे मोगा बरोबर तूं गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून घुमरे म्हजे केसरे पुसून म्हज्या कान्ना भाकऱ्यो लाटयता यो रे तूं यो रे मोगा बरोबर तूं गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून घुमरे म्हजे केसरे पुसून म्हज्या कान्ना भाकऱ्यो लाटयता नव्या वर्साच्या पार्टी दिसा पयले पावटी तूं भेटले म्हाका दिसवा लोंगो बाय पळोवन तुका म्हजे खातीरच देवान रचला तुका डॉली म्हज्या डॉली गाळीज म्हजे सगळे तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली डॉली म्हज्या डॉली गाळीज म्हजे सगळे तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली दर्या कुशीन फुड करून बसरे तांडेला संजे वेळा सूर्य पडे तमसो जाला कारवी सगळे सांगता मेळून रांपणी ओडिला इशिल्यान पळयताना चंद्रे मोदेला हा हा ते किंद्री वाजवता कोण आंगणात बसून धुमकी पळयता वा वा तो ताडो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता हा हा ते किंद्री वाजवता कोण आंगणात बसून धुमकी पळयता वा वा तो ताडो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता तरणी तालकास सोबीत म्हजो गांव तांतले थोड्यांक कोंबळे मेवल्या तांचे बरें जावं पूण एकलें उरलां आंजाळ छेडून डायना ताचें नांव देखता ताका हरद्या गुडान भरता फुगासा हांव डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाल्या कोंबड्या केसांचे चंद्र सारके रूपाचे बांगड्या सांगड्या गुणाचे होकाल म्हजे सक्रामेताचे डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाल्या कोंबड्या केसांचे चंद्र सारके रूपाचे बांगड्या सांगड्या गुणाचे होकाल म्हजे सक्रामेताचे एका चुडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलयता उलयता मोग जालो असो आपूण आंकवार म्हणून दिलो बरो वासो म्हाका फटयलो रे आयकात कसो ते काजारी म्हाका सांगोक ना ताच्या घोवान एक दीस आमकां सांपडायलो म्हाका अशें घडत म्हूण हांवें चिंतूंक ना म्हज्या घोमट्याक दवरून गुडायलो म्हाका बोडयलो मस्ताडायलो कोता ओटांनी शेकायलो Well done, fantastic. Youth of today, you are the citizens of tomorrow. Keep it up. फिरगस समुदायाचो संभ्रम आमकां सर्वांक सांगता हाडटा कित्याक देवाच्या हजरपणा संगी तुमकां सर्वांक
देवाची आशिर्वादां मागता. समुदायान म्हजो पात्र आसा त्या देखून सर फिरगजगारांक शाबासकी पटोवन फेस्ताचे उल्हास पटयता. फिरगज विगारां संगी तांच्या मुखेलपणाखाल हो दीस आचरण करचे भाग आमकां फावो जाला. अभिनंदना सवे तुमकां आनी हजर आशिल्ल्या सर्वांक ह्या कार्याक परत हांव स्वागत मागतां. फिरगज समुदाय मोगाची सहकाराची आनी येवकोटाची देखून बळान आनी सत्तेन भरल्या. हो जैत असो ध्येय आम्हा सर्वांक आमचें चिंतप जिवाळ करूंक अवकाश लाभला. समुदायेन हाताक हात दिवन जियोवंक देवाचें प्रेरण आमकां लाभोवन दी म्हूण देवा लागीं विनंती करून ह्या कार्याक सुवात मागता. जमलेल्या सर्वांक स्वागत नृत्याद्वारे येवकार मागूंक मुखार वेतात. फिरगजेंतली सोबीत थारां हस्त्या तोंडान वंदन करूंक वेदीक तांकां स्वागत करता. थारानो डान्स सोबीत जालें. स्वागत आमकां पावलो. सभिकानो ताळयो पेटोवन तांकांय आमी स्वागत करया.
वेदीर वेदी आयती जाल्या पूण रिती दिसता वेदी सोबय जाय तर मनाच्या सैऱ्यांक वेदीक येवंक आपोवणें दिता मुखेल सैरी मानेस्तीन शालेट पिंटो अध्यक्षीन कर्नाटक परिसर प्रवासोद्यम अभिवृद्धी मंडळी मनादीक बाप अनिल किरण फेर्नांडीस डिरेक्टर मुल्की रेतीर मंदिर मनादीक बाप रोशन क्रास्ता बद्यार फिरगुजेचो विगार आनी एल पिंटो आस्पत्रेचो आडळतेदार टिचेर फ्रेमलता फ्रँक फिरगस गवळीक परिशदेची उपाध्यक्षीन टिचर शांती डिसोजा फिरगस गवळीक परिशदेची कार्यदर्शी टिचर ग्रेटा डिकॉस्ता सर आयोगाची संयोजकी सिस्टर जानेट बेतनी कोवेंताची वडील सर सैऱ्यांक आमच्या विगार बापांनी वेदीक आपोवन हाड बसका स्वीकार करूंक उलो दिता ह्या कार्याचें अध्यक्षपण मानादीक बाप रोशन क्रास्ता आमच्या विगार बापांनी वयसून कार्य सोबय जाय म्हूण विनंती करता वाव वेदी सोबीत दिसता फुलुल्ल्या फुला सारकी भुरग्यानो ताळयांच्या आवाजान वेलकम म्हणून तांकां उल्हासूया नृत्याद्वारे आमकां स्वागत मागलो आतां उतरांनी स्वागत मागोवंक पानपड उदका सवें मोगाच्या उतरांनी स्वागत करूंक मुखार वेता फिरगोस गवळीक परिशदेची उपाध्यक्षीण टिचर फ्रेमलता फ्रँक मोगाचे न्हू सर्वांक पानपड उदका सवें स्वागत म्हणटा आमकां सभिकांक पानपड उदक पावलें वेल डन टिचर कीर्तन 133 ओळ 1 अशें म्हणटा भाव जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया ते कितलें बरें कितलें सोबीत देव बरी सांज तुमकां समेस्तांक आज आमचें फिरगस कुटुंब एका काळजमनान धन्या देवाक अर्गां दिवन कोंप्रिसो आयतार आनी समुदायाचो दीस आचरण करच्या ह्या वक्ता तुमकां सर्वांक ह्या दिसाचे उल्हास पाटयता आयचो संभ्रमाचो दीस आचरसूंक योजन घालन यशस्वीन कार्यगत केल्ले जावन आसात आयच्या कार्याचे अध्यक्षस्थान सोबयिल्ले आमचे मोगाळ विगार मानदीक बाप रोशन क्रास्ता तांच्या याजकी जिणयेंत पयले फावटी विगत जावन आमच्या बाद्यार फिरगजेचे सुकण हाती घेवन आज 1 वर्स 6 म्हयने आनी 3 दीस जाले मात्र ह्या अवधेंत आमच्या फिरगजेंत सबार आत्मीक आनी नवेसवांनी भरिल्लीं कार्यक्रमां तांणी मांडून हाडल्यांत एकामेका थंय मोगाचो संबंद आनी एकवट बळवंत करच्यांत फिरगस क्रियाळ दवरच्यांत आमचे विगार सदांच मुखार सांगतच फादर एल पिंटो आस्पत्रेचे आडळतेदार जावन कळमीत नातुल्लो वावर ते करनासात फादर तुमचो आमी उपकार बावडटाव आनी ह्या कार्याक वेदिराच्या मानाच्या सैऱ्यां तर्फेन आनी सगळ्या फिरगस कुटुंबा तर्फेन तुमकां माया मोगोचो
स्वागत सुस्वागत. सेवा आयोग पंगडाची संचालकी श्रीमती बबिता फ्लाविया लोबोन फुडें येवन विगर बापांक फुलांचो तुरो दिवन उल्हास पटोवंक उलो दिता. कोंपरीच्या आयताराच्या संभ्रमांत प्रधान याजक जावन संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटोवन भोव सद्या आनी अर्थावरीत उतरांनी देवाच्या उतरांचो संदेश आनी येवकरिसाच्या विशीं आमकां गूण समजणी दिवन आमचीं काळजां मनां जिखले जावन आसात. आमचे मानाचे मुखेल सोयरे मुल्की डिवायन रेतीर मंदिराचे डिरेक्टर मानदीक बाप अनिल किरण फेर्नांडीस. बापानो, तुमी मोगान ह्या कार्याक आयल्यात आनी ह्या कार्याची सोबाय तुमी सडयल्या. तुमकां विगर बाप मानाची सैरी आनी सगळ्या फिरगस कुटुंबा तर्फेन माया मोगसो स्वागत सुस्वागत मागता. एकतार आयोगाचो संचालक केविन डिसोजान फुडें येवन याजक बापांक फुलांचो तुरो दिवन उल्हासूंक आनी स्वागत मागोवंक उलो दिता. कर्नाटका राज्य परिसर आनी प्रवासोद्यम अभिवृद्धी मंडळीची अध्यक्ष जावन आयले वारूस विंसून आयिल्ली मानेस्तीन शार्लेट पिंटो आज आमच्या आपोवण्याक पळो दिवन मुखेल सैरी जावन आमच्या संतोशांत वाटेली जाल्या आनी आमचो संभ्रम तिणें दोडतो केल्या. राजकीय तशेंच सामाजीक क्षेत्रांनी तिजें साधन आमकां प्रेरण प्रत्येक जावन क्रिस्ती स्त्री समुदायाक ती प्रेरण जावन आसा. तिका विगर बाप फादर अनिल धर्मभयणी आनी सगळे बाद्यार फिरगस कुटुंबा तर्फेन घन मनसो स्वागत मागता. आमच्या विगर बापांनी मानेस्तीन शार्लेट पिंटो हिका फुलांचो तुरो दिवन मान पटोवंक विनंती करता. फिरगजेच्या सर आत्मीक संगत्यांनी माया मोगाची निरंतर सेवा दिवन आसात. बेतेनी कोवेंताची आमची धर्मभयणी आसपत्र्यांती ती मोगाची सेवा दिवन आसात. तांचो वावर मोगान आमी मानून घेता. वेदीर हजरसच्या बेतेनी कोवेंताची वडील हस्त्या मुकामळाची मोवाळ काळजाची सिस्टर जॅनेट रेगो तुमकां ह्या कार्याक सर्वां तर्फेन मोगाचो स्वागत. बाद्यार ICYM घटकाचो अध्यक्ष क्लिफर्ड मातायस तुवें फुडें येवन सिस्टरीक फुलां दिवन मान पटोवंक उलो दिता. आमच्या फिरगस गोळीक परिशदेची कार्यदर्शी श्रीमती शांती डिसोजा वेदीचेर हजर आसा. क्रियाळ आनी तालेंतवंत जावन आसून ह्या कार्यक्रमाच्या यशस्वीक तिणें जायतो वावर केला. टिचर, तुमकां ह्या कार्याक सर्वांच्या तर्फेन मोगाचो येवकार मागता. फिरगस गायन मंडळीचो अध्यक्ष अश्वित डिसिल्वान फुडें येवन टिचरीक फुलांचो तुरो दिवन उल्हास पटोवंक उलो दिता. वेदीर आमचे सवे फिरगजेच्या सर्व आयोगांची संयोजकी भोव मोवाळ क्रियाळ व्यक्तित्वाची गुण चिंतपाची श्रीमती ग्रेटा डिकोस्टा हजर आसा. ग्रेटा टिचर, तुमकां ह्या कार्याक फिरगस कुटुंबा तर्फेन मोगाचो स्वागत मागता. वेदी सेवकांचो अध्यक्ष एल्स्टन डिसिल्वा तुवें फुडें येवन टिचरीक फुलां दिवन मान पटोवंक उलो दिता. वर्सभर संडे मिनिस्ट्री सेवा दितात आमचे ब्रदर मेलरिक आनी ब्रदर प्रज्वल आनी आयच्या ह्या कार्या फाटल्यान तांचो मोठो सहकार आसा. हार्टी वेलकम टू यू डियर ब्रदर्स. फिरगजेच्या बरेपणाक विगर बापा संगता हाताक हात दिवन वावुरच्या फिरगस गोळीक परिशदेच्या स संद्यांक फिरगस आर्थीक परिशदेच्या स संद्यांक बेतेनी कोवेंताच्या धर्मभयणींक 5 वाड्यांच्या गुरकारांक
सर्व आयोगांच्या संचालक आणि संध्यांक फिरगजेच्या सर्व संघ संस्थेच्या अध्यक्ष आणि संध्यांक संगीत सांस कार्यक्रमांत वांटेली जावच्या सर कलाकारांक आणि आमच्या मोगाच्या फिरगज लोकांक आणि हांगासर हजर आसच्या सर्वांक एका सुत्रान गाना मानसो मोगासो स्वागत सुस्वागत. देव बरें करूं. सर्वांक स्वागत. मोगासो येवकार मागिल्ल्या टिचर तुमकांय मोगासो स्वागत. आतां हांव उलो दिता श्री मॅक्सिम सुपेरा मुखार येवन टिचरीक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करच्याक. कार्याचे उक्तावन कोंकणी संस्कृतीच्यो आदल्यो रिवाजी आळसून वेच्या ह्या संदर्भार आतांच्या युवा जनांगाक उगडासाक हाडचे तसले अवकाश ओदकसून दिवचे खातीर आतां आमी विभिन्न रितीन हें कार्य उक्तावन करतले. हांव कार्याच्या अध्यक्षांनी उक्तावन कार्य चलोवन व्हरचें आनी वेदीर आशिल्ल्या सैऱ्यांनी उक्तावनाच्या कार्याक सांगात दिवचो. जोरान ताळयो पेटोवन कार्याक बरें मागया. तांदूळ बरसल्ल्या कळशा मदेगात पिंगारी दवरून ती नाविलाच्या फाकट्या बरी फुलोवन उक्तावन केलें. अभिनंदन तुमकां समेस्तां. आमी कळशी उपयोग केली. कळशी तांदळाचे मुडे बांदतना तांदूळ मेजून घालूंक उपयोग करताले. आतां मुडे वचून गुणयो आराम जाल्यात. आमच्या भुरग्यांनी कळशी पळयल्या गी पळोवंक ना तर कार्यक्रमा नंतर तुमी पळोवयेत. कळशेची झळक तुमकां दिली तसो फायदो तुमी जोडयेत. शिकपा आनी खेळा क्षेत्रांनी आमच्या फिरगजेची भुरगीं उंचल्या हंताक पावल्यात. तांकां अभिनंदन पाठोवन उल्हासोंक फिरगज कुटाम तयार आसा. मुखल्या तुमच्या क्षेत्रांनी तुमकां जैत मागता. अभिनंदनाची उतरां उलोवन कार्य चलोवन व्हरता टीचर रेनिटा सिक्वेरा. एकलो जनारी आपल्या लिखणेन असली उतरां पिंतरायता. जर तुका यशस्वी लाभय जाय म्हूण दृढ निर्धारान खंयच्याय कामाक हात घालशी तर तुज्या जिवा भितरच आपापींश त्या कामाक यशस्वीक जाय जाल्ली सकती उपजता आनी यशस्वी लाभता. वैमोगचिनो 2024-25 वर्सा शिकपा क्षेत्रांत आनी खेळा क्षेत्रांत साधन केल्ली आमच्या फिरगजीच्या तारांक सन्मान करूंक आमी आशेतां. हांव उलो दितां आयच्या कार्याची मुखेल सैरी मानेस्तीन शालेट पिंटो तुमी भुरग्यांक सन्मान करच्याक. जोशन डिसोजा मुरयेच्या कतावीन कळजावाडियाच्या
श्रीमान जेरोम आनी रिटा डिसोजा हांचो पूत जोशन डिसोजा. मडंतरच्या सेक्रेड हार्ट PU कॉलेजीन PUC दुसऱ्या वर्साच्या परीक्षेत कॉमर्स विभागान 99% अंक आपणावन कॉलेजीन पयलें स्थान, तालुकान दुसरें स्थान, जिल्ह्यान 6वें स्थान आनी राज्यान 7वें स्थान आपणावन आमच्या फिरगेचेक कीर्त हाडल्या. प्रस्तुत सेंट एलोशियस कॉलेजीन आपलें BCom शिकप जोन आसा. ताच्या सदनाक आमी चेपे उखलतां, तशेंच ताच्या मुखल्या जिवनाक सर बरें मागतां. ताणें फुडें येवचें आनी मुखेल सैरतावन मान स्विकार करचो. डिओना रोड्रिगस, वियोन रेगो, विनीटा फेर्नांडीस, रिशेल गोवियस, नेल्सन सिक्वेरा, विवियन सेरावो, रॉयसन डिसोजा, जॉन्सिला डिसोजा, एल्स्टन डिसिल्वा, क्रिशल डिसोजा, जॅक्सन डिसोजा. तुम्ही सर्वांनी तयार रावचे. डिओना रोड्रिगस, जेजूच्या पवित्र काळजावाड्याच्या श्रीमान एडवर्ड आणि ट्रिजा रोड्रिगस हांची धूव डिओना रोड्रिगस लायला सेंट मेरीज इंग्लिश मिडियम इस्कॉलान 10व्या क्लासीच्या परीक्षेन 97.6% अंक आपणावच्या मुखान डिस्टिंक्शन जोडलां. प्रस्तुत बद्यार शक्तीनगरा विद्वत कॉलेजीन ताचे PhD शिकप जोडतेत आसा. ताणें बेगीनच फुडें येवचें. गळाय करनासतना तुमी फुडें येवचें आनी मान स्विकार करचो. वियोन रेगो, सान राफाएल वाड्याच्या मानेस विन्सेंट आणि लिली रेगो हांचो पूत वियोन रेगो लायला सेंट मेरीज इंग्लिश मिडियम इस्कॉलान 10व्या क्लासीच्या परीक्षेन 86.2 अंक जोन डिस्टिंक्शन जोडलां. आतां मडंत्यार सेक्रेड हार्ट PU कॉलेजीत आपणाचें शिकप मुंदारून आसा. बेगीनचे फुडें या. विनीटा फेर्नांडीस, जेजूच्या पवित्र काळजावाड्याच्या श्रीमान बाजिल आणि विल्मा फेर्नांडीसची धूव विनीटा फेर्नांडीस मडंत्या सेक्रेड हार्ट पदवे कॉलेजीन BCAंत 89% अंक आपणावच्या मुखान डिस्टिंक्शन जोडलां. प्रस्तुत हो मंचूर सेंट जोसेफ कॉलेजीन आपले MCA शिकाप जोन आसा. रिशेल गोवियस, जेजूच्या पवित्र काळजावाड्याच्या मानेस रिचर्ड आणि शांती गोवियस हांची धूव रिशेल गोवियस मंगळूरच्या स्कूल ऑफ सोशल वर्क रोशनी निलाय हांगासर MSW शिकपांत 8.34 ग्रेड आपणायल्या. ताचो पप्पा मुखार येवन मान स्विकार करता. सगळ्यांच्या ताळयांच्या आवाजान तांकां उल्हास पाठवया. नेल्सन सिक्वेरा, जेजूच्या पवित्र काळजावाड्याच्या श्रीमती आयरीन आनी देवादीन रोनाल्ड सिक्वेरा हांचो पूत नेल्सन सिक्वेरा मंगळूरच्या सेंट जोसेफ इंग्लिश इंजिनियरींग कॉलेजीन मेकॅनिकल इंजिनियरिंगान डिस्टिंक्शनान पास जाला. विवियन सेरावो, मुरयेच्या कतावीन काळजावाड्यांत वस्ती करनासच्या मानेस्त विन्सेंट आणि फ्लेवी सेरावो हांचो पूत विवियन सेरावो निटे कॉलेजीन MCA पदवेंत 9.27 अंक आपणावन डिस्टिंक्शन जोडलां. प्रस्तुत बेंगळूर IBM कंपनींत वावर करन आसा. सर्वां ताळयो पेटोवन तांकां उल्हास पाठवया. रॉयसन डिसोजा, सान राफाएल वाड्याच्या श्रीमान रोनाल्ड आणि वीरा डिसोजा हांचो पूत रॉयसन डिसोजा वा मंचूर इंजिनियरींग कॉलेजींत कंप्युटर सायन्स इंजिनियरिंगांत 9.13 अंक आपणाव डिस्टिंक्शन आपणायलां. जॉन्सिला डिसोजा, रोझर मायवाड्याच्या श्रीमान पास्कल आणि देवादीन जसिंता डिसोजा हांची धूव जॉन्सिला डिसोजा प्रसन्ना कॉलेजीन B.Ed पदवेंत 82% अंक आपणावन डिस्टिंक्शनान पास जाला. प्रस्तुत दया स्पेशल स्कुलान शिक्षकी जावन वावर दिवन आसा.
कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. आमच्या फिरगजेच्या सर तरांक तुम्ही जोरान तळयो पेटून उल्हास पटया. खेळा क्षेत्रांत साधन केली एल्स्टन डिसिल्वा. साराफॅल वाड्याच्या श्रीमान पीटर आणि विनी डिसिल्वांचो पूत एल्स्टन डिसिल्वा बेलतंगडी होली रिडीमर इंग्लिश मिडियमान 10व्या वर्गांत आपले शिकप जोन आसा. तो बरो एक खेळगडी जावन असो साबार प्रशस्त्यो ताणें आपणायल्यात. मंगळा स्टेडियमान 600 मिटरांत 5वें स्थान, दसरा क्रीडाकुटांत 800 मिटरांत 3रे स्थान, क्लस्टर लेवल 800 मीटर, 400 मीटर, 200 मीटर, 4x100 मीटर रिलेंत पयलें स्थान घेवन इंडिव्हिज्युअल चॅम्पियनशीप ताणें आपणायला. तशेंच तालूक लेवलांत 800 मिटरांत आनी 200 मिटरांत फर्स्ट प्लेस घेवन 4x400 रिलेंत सिलेक्टेड फॉर स्टेट लेवलाक तो सिलेक्ट जाला. जोरान तळयो पेटया. क्रिशल डिसोजा रोजार मायवाड्याच्या श्रीमान थियोदोर आणि एलिस डिसोजा हांची धूव क्रिशल डिसोजा हाळीकोटे वानी PU कॉलेजीन 2ऱ्या वर्साचे PUC शिकप जावन आसा. कॉलेजीच्या थ्रोबॉल टिमान डिस्ट्रिक्ट हंतार 2nd रनर-अप जावन प्रशस्ती ताणें आपणायल्या. जॅक्सन डिसोजा मोरयेच्या कतावीन काळजावाड्याच्या श्रीमती लिलियानी देवादीन जेरोम डिसोजा हांचो पूत जॅक्सन डिसोजा बेलतंगडी सायंट तेरेजा PU कॉलेजीन 1ल्या वर्साचे PUC शिकप जावन आसा. कॉलेजीच्या थ्रोबॉल पंद्याट पंगडांत वांटो घेवन 1लें स्थान ताणें आपणायलां. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. सन्मान केल्ल्यांक सन्मान स्वीकार केल्ल्यांक अभिनंदनाची उतरां उलयल्या तुमकां वंदन. सर्व आमी ताळयो पेटोवन ह्या भुरग्यांक उल्हासिया. मुखेल सेरी मानेस्तीन शालेट पिंटो अध्यक्षीन कर्नाटका परिसर प्रवासोद्यम अभिवृद्धी मंडळी. ही स्त्री शतिवंत धैर्यदेक मुखेली. तुमची सेवा आमच्या समुदायाक भरपूर रितीन फावो जावन दी. तुमच्या सेवेक अभिनंदन पटोवंक तुमकां सन्मान करून उल्हासूंक फिरगस कुटुंब तयार आसा. अभिनंदनेच्या उतरांद्वारे कार्य चलोवन व्हरता टीचर रेनिटा सिक्वेरा. मुखेल सेरी मानेस्तीन शालेट पिंटो तुमी मुखली बसका स्वीकार करच्याक हांव उलो दितां. मानेस्तीन शालेट पिंटो आयच्या कार्याची मुखेल सेरी हिका तुमचे मुखार प्रस्तुत करूंक आमी संतोश पावता. आमच्या कोंकणी समुदायाक व्हरतो अभिमान तशें गौरव तिचे मुखांत्र आमकां फावो जाला म्हणून आमकां व्हरतो संतोश. स्त्री जावन ल्हानपणारच मुखेलपणाचें देणें तशें धैर्यान फुडें सरून राजकीय हंतार आतां उन्नत हुद्द्याक ती पावल्या म्हणटना तिच्या शतयेक देवान आशिर्वाद दिला म्हणल्यांत दुबावच ना. काँग्रेस पार्टीन क्रियाळ संदो जावन तिका लाभल्ले विविध जबाबदारी बऱ्यान तिणें गळसिल्यात. गांवांत ती किन्निगोळीची कोंकणी समुदायाची धैर्यादिक आनी शातिवंत स्त्री. प्रस्तुत ती वकील. BA LLB करून बिझनेस तशेंच समाज सेवेन तिचे जिविताचे पैन अगाध जाला. उपरांत 1998 इसवेंत काँग्रेस पार्टीन सरवली. आतां राज्यमट्टार ती हुद्दे घेवन आसा. प्रस्तुत सेवा दिवचे हुद्दे दक्षिण कन्नडा जिल्ह्याची महिला काँग्रेस अध्यक्षीन, कर्नाटका प्रदेश काँग्रेसची नाटकी पंगडाची संदोश जावन ती सेवा दिवन आसा. तिणें हुद्द्यार आसून सेवा दिल्ले. दक्षिण कन्नडा जिल्हा पंचायतन 1999 तावन 2004 पर्यंत उपाध्यक्षीन. जिल्हा पंचायतन 2 फावटी वोटाक रावन तिणें मुखेलपण घेतलां. MCC बँकांत डायरेक्टर जावन DCC बँकांत संदोश जावन किन्निगोळी कोऑपरेटिव्ह सोसायटींत अध्यक्षीन जावन तिणें सेवा दिल्या. महिला काँग्रेस अध्यक्षीन जावन 8 वर्सांची तिची सेवा विशेष. कोणायच्या दक्षिणे पडे नासता, जातकात नासता, खंयची पार्थ पळय नासता, शिस्तिना शिपाय सतान नितीन सेवा दिल्ली स्त्री मानेस्तीन शालेट पिंटो.
आणि आता तिची सेवा मुखेलपण धैर्य शाती मानून घेऊन कर्नाटक सरकारान तिका उंचल्या हुद्द्याक चडयला. कर्नाटक परिसर प्रवासोद्यम अभिवृद्धी मंडळाची अध्यक्ष जावन तिका नेमक केला. येदूनच तिने बरो वावर आरंभ केला. आमी सर्व जोरान तळयो पिटोवन तिका उल्हास पाठोवया. कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां मानेस्तीन शालेट पिंटो. आम्हा सर्वांचो मान स्वीकार करच्याक आमी विनंती करता. सन्मान केल्ल्यांक सन्मान स्वीकार केल्ल्यांक अभिनंदनेची उतरां पटयल्या तुमकां प्रणाम. ताळयांच्या आवाजान मानेस्तीनेक उल्हासुयांगे. आता मानेस्तीन शालेट पिंटो तुमचे तावन मोगाची गंभीरतेची धैर्याची मुखेलपणाची समजणी दिवन आमचे आसक्त आशिल्ले फिरगजगार तुमच्या जानवयाच्या उतरां निमती राजकीयान मेतेर जावचे भाग फावो जावन दी. राजकीयान आमकां मुखेल्यांची गरज आसा तर तुमची उतरां आयकूंक आशेत हांव फिरगजगारां. देव बरी सांज दिवं म्हज्या मोगाच्या बाद्यार फिरगजगारांनो. ह्या तुमच्या कोंपरीच्या आयतारा तशेंच समुदाय दिवसाच्या ह्या संभ्रमांत ह्या वेदीचेर बारीक मोगाळ तशेंच स्मार्ट फादर रोशन म्हणून हांव सांगूंक अपेक्षिता. तुमकां तशेंच आमच्या मुल्कींतान आयल्या फादर किरण तशे ह्या फिरगजेंत पोरजळची आमची शिक्षकां मेस्री मस्तू जाणात वेदिरी शिक्षकी मुखार MC करची शिक्षकी मेस्री आनी बसून आल्ली सुमार जाणां तुमी आसूंक पुरो. स्टुडंटां उणी दिसता टिचरां सर दिसतात सगळीं तुमी कोण पुरो हांगा हजर आसात मोगाच्या फिरगजगारांनो. आनी ड्रेसींग रुमांत ड्रेस करच्या सगळ्या स्त्रियांनो दादल्यांनो सगळ्यांनो तुमकां सोमेस्त तांकां बरें फेस्त मागता. फेस्त समुदाय दिवस सगळे एकच म्हणून हांव पातयेता. आज म्हज्या किंडेगोळीचे कोंपरेचो आयतार थंय मीस जावन कुंभकारखान्यान धांवन आयिल्ली कित्याक म्हळ्यार 1.5 घंट्याची वाट आसली ती हांवें सोमा म्हळ्यार म्हाका केदाळे आमचे शिस्तीचे कार्यक्रम जाल्ल्यान आमी शिस्तेन आसा जंय पडटा. टायमार पावाचे लेट जावन जो कोणेय आमकां राखोंक नजो म्हणल्यार एक शिस्तेच्या जिवनाक म्हजें लायफ हांव तशें सेट केलां. तशें आसता तेंचे कार्यक्रम मुग्दून हांव हांगा आयली. भोवशा मस्त खुशी जाली. मस्त तालंतांनी बरयल्ली ल्हान फिरगज जाल्यारय हुशार फिरगज म्हणून सांगूंक हांव अपेक्षिता. मस्त तालंतां आसात मस्त तालंतात. ह्या बेलतंगडी फिरगजेंत सुमार फिरगज आसात. तातूंत बाद्यार फिरगज ही एक नावार्दीक फिरगज. भोवशा बाद्यारचे हांगासर लोक तालंतांनी बरयल्ल्यान आज डायसिस म्हणटार बाद्यारचे नावी परजळटा म्हणून हांव सांगूंक हांव संतोश पावता. भोवशा राजकीयान ती तुमी मुखार येजय मस्त जाणां पंचायत लेवलार हांगा तुमी आसात. थोडे फावटी दुसऱ्या पक्षांनी सेवा दिवचे समार मानेस्तीनी ह्या फिरगजेन तुमी आसूंक पुरो. बट काल जाता की म्हळ्यार हे राजकीय जीवन बारीक कश्टांचें आनी तो सांगचे तितले सुलाभेन वयर येवंक कोणाकी साध्य ना. पाद्रापाना सांगले आमची जिनी 26 म्हजी वर्सां राजकीयांत
हांवें करसिल्यांत हांवें मस्त कश्ट काडल्यात. आज म्हाका संतोश जाता काले की म्हळ्यार हांवें कोणायचे इन्फ्लुयन्स करना, हांवें आज पोस्ट कान घेवना. फादर म्हाका आज मस्त संतोश जाता. हांवें म्हज्या कामान हांवें आज म्हजें खाली काम करन म्हजे लिडर्सांनी म्हाका आज रेकग्नायज केला. खाली कामानंत कित्याक म्हळ्यार एक क्रिस्तांव जिनी हांव शिस्तेन जियेल्या, हांव तशेंच म्हजें कामय हांवें काँग्रेस पार्टी मस्त पटी म्हाका मस्त म्हणजे सुकल्यात. म्हाका स्थानमान म्हाका जिल्हा पंचायत अध्यक्ष स्थानय सुकलां, जाल्यारय म्हाका उपाध्यक्ष स्थान पावोस जालें. ताच्या मागीर म्हाका MLC म्हज्या हाताक आयिल्ली म्हजी सुकल्या. टिकेटीक रावतनाय म्हाका मस्त कश्ट जाल्या. दुसरे क्रिश्चियन बोर्डान ती पोर म्हाका उपाध्यक्षाकी म्हजें नांव फायनल जालें, त्या जाणांय सुकलें. बट हेपटी म्हजें नांव सुकोन वचो म्हणून मस्त जाणां म्हज्या लिडर्सांनी म्हाका सपोर्ट दिल्लो. तांकां सगळ्यांकी हांव आज आभारी जावन आसा. तशेंच म्हजी क्रिस्तांव समाजय म्हजे सांगाता म्हाका मस्त सपोर्ट दिला. म्हाका मस्त खुशी जाता. हांवें केदाळे म्हज्या उरल्या अनुभवती म्हज्या सगळ्या म्हज्या फ्रेंड्स आवटूक हांवें केदाळे सांगचें म्हज्या लेडीज आवटूक. आतां हांव ह्या पोजिशनार आयल्या, म्हाका आतां व्हडले कश्ट काले म्हळ्यार म्हजी सगळी सिस्टर पाद्राप म्हाका आतां इगर्जेक कॉन्वेंटाक स्कुलांक गेस्ट जावन आपयल्यार तूं वचोंक टायम मेळत गी म्हणून तशें म्हाका भोगता. म्हाका हे परिसर प्रवासोद्यम म्हळ्यार ती खाली प्रवासोद्यम न्ही, परिसर प्रवासोद्यम म्हळ्यार परिसर रक्षण करचे, प्रवासोद्यमाक आमी प्रमोट करचे हे एक बोर्ड जावन आसा. येदो म्हणसर हो बोर्ड बरी ऑफिसर हँडल करनासले. हांव फस्ट पॉलिटिकली अपॉयंटेड म्हळ्यार आतां एक नॉन ऑफिसर म्हळ्यार ऑफिशियल IFS रिटायर्ड ऑफिसर हे बोर्ड हँडल करनासले. तशें जाल्यार मस्त कश्ट जाल्यात काल्याक म्हळ्यार हो बोर्ड आनीकी हांवें उठयचे जाल्यार मस्त काम करूंक आसा. हांव केदां एक म्हयनो जालो मस्त कश्ट जातात कित्याक म्हळ्यार ऑफिसराचे कॉपरेशनी समा मेळना. जाल्यारय हांव म्हज्या बुदोन कांय हो बोर्ड बरो करून करी जाय. म्हज्या सामाजीक म्हजे तोंड कालेमणी हांवें सेवा दी जाय म्हणल्या एका इंटेन्शनार हांव आसा. भोवशा तुमच्या फिरगजीक म्हजे तोंड कसली सेवा दिवंक साध्य आसल्यार हांव खंडीत जावन तुमकां हांव पावतां. आनी तुमचे खंयचेय राजकीयान जावं दी तुमचे दुसरे कसलेय तुमकां सवलत्यो जाय जाल्यार ह्या समस्या आसल्या दायकरन म्हजे नंबर काणी ह्या केदाळें तुमी कॉल केल्यार खंडीत जावन हांव तुमकां पावतां. तुमची फिरगज तालेंतांनी बरयल्ली ही फिरगज तुमी मुखार येजय. राजकीयांत आमी आमचें व्यक्तित्व आमी मुखार दाखय जाय. कित्याक म्हळ्यार राजकीयांत तुका एक तुका एक पोजिशन मेळ्ळ्यार तुका खंयचेय कामां करूंक साद जाता. आजकाल तुमी भोवशा तुमकां आतां कळटलें मस्त इलेक्शना परस जावन आसात कशें रावलां आजकालचे हे इलेक्शन म्हणून. तशें जाल्यार मुखल्या आतां जिल्हा पंचायत, तालूक पंचायत, ग्रामपंचायत, पुरसभा तशेंच इतर इलेक्शनांनी तुमी तुमचे मुखार येजय. आनी भोवशा स्त्रियांनी मुखार येजय कित्याक म्हळ्यार 50% अवकाश आजकाल आमच्या स्त्रियांक मेळटना. तुमी कशें इगर्जेन तुमी एक्टीव आसात की तुमी इगर्जेच्या भायरय एक्टीव रावपा जाय. उरल्या उठ्ठकी मेतेर जावन तांचे उठ्ठकी तुमचे लिडरशीप तुमी दाखय जाय म्हणून हांव तुमकां म्हजी एक 2 उतरां सांगून. तशेंच भुरगीं आज मस्त जाणांक आज अभिनंदन आमी केलां. तांचे बरें भविश्य खातीरय हांव बरें मागतां. आनी फादर तुमकां पयली फिरगज बट तुमी मस्त एक्टीव आसात फादर. तुमचे हे मोगाळ मोन खंडीत जावन फिरगजकारांक खंडली तुमचे सांगता आसतली ही फिरगज आनीकय मुखार व्हडली फिरगज जाय उद्दार जाय आनी तुमच्या मुखेलपणाकार बऱ्या रितीन ही फिरगज ह्या एका परिसरान नांव वाडय जाय म्हणून हांव तुमकां बरें मागून तुमकां सोमेजतां. हे म्हाका हांगा आपोवन तुमी म्हाका एक अभिनंदन केल्ल्याक हांव तुमकां म्हजे धन्यवाद पाठोवन म्हाका अवकाश दिल्या तुमकां सोमेजतां फिरगजकारांक हांव म्हजे थँक्स म्हणटा. आनी बरो समुदायाचो दीस एक फिरगज एक कट्टड न्ही अंतू लव फेथ सर्वीस हे तिनी संगती आसात. हे तिनी संगती सांगता मेळटना एक फिरगज कुटाम बांदून हाडूंक साध्य आसा. हो समुदायाचो दीस आमचे कुटाम बांदून हाडचो आमची फिरगज बांदून हाडचो दीस जाल्यार तुमी सगळीं हाताक हात मेळोवन ह्या फिरगजेंत तुमी मुखार सरा म्हणून तुमकां बरें मागून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं.
थँक्यू तुका शलेट बाय तुज्या प्रोत्सव आनी मोगाच्या उतरांक. तुजे कश्ट आमकां समजले. देव तुका राखतलो आनी फुडें वच धैर्यान तूं मुखार वेतली. थँक्यू. विविध क्षेत्रांतल्या निर्देशकांक आनी मुखेल्यांक सन्मान करूंक फिरगसगरां आशेत हांव. तर अभिनंदनाची उतरां उलोवन कार्य चलोवन व्हरता टिचर ग्रेटा डिकॉस्ता. मोगाचेनो सर्वांक वंदन. समुदाय आमचो मोगाचो, समुदाय आमचो सेवेचो, समाज सेवा जिणेन समाधान हाडचो वावर. म्हणच्या प्रमाणे आमच्या फिरगस कुटुंबांतले थोडे संदे फिरगजे भायर विविध क्षेत्रांनी निर्देशक जावन सेवा दिवन आसात. ह्या संदर्भी तांकां आमी मान करूंक आशेता. आयचे मुखेल सेरे मानदीक बाब अनिल किरण फर्नांडीस हांणी सन्मान करी जाय म्हूण विनंती करता. वलेरियन क्रास्ता मनीस वलेरियन क्रास्ता मुरयेच्या कथावीन कळजावाड्यान तांची वस्ती. फाटल्या अवधेंत सुमार 5.5 वर्सां फिरगस गवळी परिशदेचे उपाध्यक्ष जावन तांणी सेवा दिल्या. ह्या वेळार फिरगजेक सेवा दिवच्या सांगाता आमच्या फिरगजेच्या सिमिस्त्रीच्या जाग्या खातीर वर्तो वावर तांणी केला. तशेंच आतां समाजेन म्हणजे अनुग्रह विविधोद्देश सहकारी संघाचे निर्देशक जावन 2 वर्सां हांव सेवा दिवन आसच्या संदर्भी आनी आमच्या फिरगजेक तांणी दिल्ल्या सेवा मानून घेवन तांकां अभिनंदन पाठोवन मान करता. दया करून वलेरियन क्रासा तुमी मुखार येवचे. वलेरियन क्रास्ता तुमी हांगा दया करून येजे म्हणून विनंती. मुखले आसात रफायल वेगस. मोरयेच्या कथावीन कळजवाड्यांत वस्ती करनासते श्रीमान रफायल वेगस कॅथोलिक कोऑपरेटिव्ह सोसायटी बेलतंगडी हाचे निर्देशक जावन 3 वर्सांची तांची सेवा आनी तालूक बीडी कॉन्ट्रॅक्टदार संघा हातूंत कार्यदर्शी जावन तांचो वावर आसा. ह्या तांच्या वावराक आनी फिरगजीच्या सेवेक आमी तांकां उल्हास पाठोवन मान करता. मॅक्सिम सिक्वेरा जेजूच्या पवित्र कळजवाड्याचे मनेस्त मॅक्सिम सिक्वेरा फाटल्या सुमार 25 वर्सां हांव फडंगडी हाल उत्पादकरा सहकारी संघान विविध हंताची म्हणजे अध्यक्ष निर्देशक जावन सेवा दिवन आसात. त्या संघान तांणी 25 वर्सां स्वतांचो जिबलेव करच्या संदर्भी तांची सेवा मानून घेवन आनी तशेंच फिरगजीच्या सेवेक अभिनंदन पाठोवन तांकां मान करता. हांगासर मान करतना आमी जोरान ताळयो पेटोवन तांकां उल्हासिया. बाझिल फर्नांडीस मनीस बाझिल फर्नांडीस जेजूच्या पवित्र कळजवाड्यांत वस्ती करन आसात. फाटल्या 3 वर्सां हांव फडंगडी हाल उत्पादकरा संघान निर्देशक जावन तांची सेवा तशेंच फिरगजेक तांणी दिल्ल्या सेवेक तांकां अभिनंदन पाठयता. रायमंड वेगस मोरयेच्या कथावीन कळजवाड्याचे मनीस रायमंड वेगस पेरोडिताय कट्टे हाल उत्पादकरा संघाचे निर्देशक जावन फाटल्या 16 वर्सांनी अपुरू सेवा दिवन आसच्या ह्या संदर्भी तांकां बरें मागोवन मान करता. तांणी करच्या सदनाक आमच्या ताळयेचो पाठिंबो आसूं दी. अलेक्स वेगस मनीस अलेक्स वेगस मोरयेच्या कथावीन कळजावाड्यांत वस्ती करनासून फाटल्या 5 वर्सां हांव मुंडूर हालू उत्पादकरा सहकारी संघान निर्देशक जावन तांचो वावर तांच्या वावराक शबस्की पाठोवन मान करता. समाजेन सेवा तशें सदन केल्ल्यान
तांच्या सदनाक आनी सेवेक बरें मागून मान करूंक आशेत हांव. फादर अनिल, तुमी हो मान मुखार सुनोवंक विनंती. प्रेमलता फ्रँक. मनीसतीन प्रेमलता फ्रँक सा राफायल वाड्यांत वस्ती करून आसात. आमच्या फिरगस गवळी परिशदेन ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ जावन तांणी सेवा दिल्या. ತೊಟ್ಟಿಲು ತೂಗುವಾಕೈ ಜಗತ್ತನ್ನು ಆಳಬಲ್ಲದು म्हणल्या कन्नडाच्या सांगण्या प्रमाणे आमच्या फिरगजेची पहिली स्त्री उपाध्यक्षीण जावन सेवा दिवन आसात. तशेंच शिक्षकी जावन तांचो वावर. तांच्या सेवेचो आमी आभार मानता आनी तांकां दिनवास पटोवन मान करता. रिचर्ड गोवियस. जेजूच्या पवित्र कळजवाड्यांत वस्ती करून आसचे मानेस रिचर्ड गोवियस फाटल्या 5 वर्सां सावन पडंगडी ग्रामपंचायत सदस्य जावन वावर दिवन आसात. समाजेन तांची सेवा मानून घेवन तांकां आमी मान करता. केविन डिसोजा. सा राफेल वाड्यांत वस्ती करनासचे जावन आसात श्रीमान केविन डिसोजा. मस्त चुरूक स्वभावाचे जावन आसून हर एक संगतीन बरो वावर दितात. आमच्या बाद्यारान मस्त सेवा करचे तांचे एक पंगड आसा ते जावन आसा फ्रेंड्स बाद्यार. हांचे मुखांत आनीकय उत्तम सेवा लाबोनी म्हूण आशेत हांव. तशेंच ते प्रमुख जावन रक्तदाना संगी साबार सेवेची कामां हो पंगड करून आसा. त्या पंगडांत हांव आनीकय चड सेवा समाजाक लाबोवन दी म्हूण आशें तांकां सर बरें मागोवन मान करता. सन्मान केल्ल्यांक सन्मान स्वीकार केल्ल्यांक अभिनंदनाची उतरां पटयल्यांक देव बरें करूं. प्रस्तुत आमच्या फिरगजेंतले विविध क्षेत्रांनी सदन आनी सेवा दिवचे आमच्या फिरगजेच्या संद्यांक सन्मान करूंक आशेत हांव. अभिनंदनाची उतरां उलोवन परत कार्य चलोवन व्हरता ग्रेट टिचर. आमच्या विगर बाबांच्या कुमकेक हर एका वर्सा मंगळूर सा जुजे सेमिनारी तावन आयताराच्या मिसावाक दोगां ब्रदरांक हांगासर धाडटात. तेच परी ह्या वर्साय आमकां 2 ब्रदर्स आसात. ह्या संदर्भी तांकां आमी मान करूंक आशेत हांव. फिरगस गवळी परिशदेची उपाध्यक्षीण मनीसीन प्रेमलता फ्रँक हिणें तांकां सन्मान करी जाय म्हूण विनंती करता. ब्रदर मेलरीक बंटवळ मोडंका फिरगजेचे. आतां सेमिनारीन 3ऱ्या वर्साच्या देवशास्त्राचे शिकाप ते जोडून आसात. चुरुकुसालीचे तशेंच हस्त्या मुखामळाचे ते जावन आसून भुरग्यांक युवजनांक चडीत पाठिंबो दिवन मुखार वचूंक प्रोत्साह आनी मार्गदर्शन दितात. तांच्या सेवेचो आमी आभार मानता आनी तांच्या मुखल्या शिकपाक जैत मागून तांकां मान करता. ब्रदर प्रज्वल ಮೂಲತಃ ಬೆಂಗಳೂರಿನ ಸೋಮನಹಳ್ಳಿಯವರು. ಪ್ರಸ್ತುತ ಮಂಗಳೂರಿನ ಸಂತ ಜೋಸೆಫರ ಸೆಮಿನರಿಯಲ್ಲಿ ತೃತೀಯ ವರ್ಷದ ದೇವಶಾಸ್ತ್ರದ ವ್ಯಾಸಂಗ ಮಾಡುತ್ತಿರುವರು. ಇವರು ಸದಾ ನಗುಮೊಗದಿಂದ ಎಲ್ಲರೊಡನೆ ಬೆರೆತು ಉತ್ತಮ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ಪಂದಿಸುವ ಗುಣ ಇವರದು. ಭಾನುವಾರಗಳಂದು ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳಲ್ಲೂ ಸಕ್ರಿಯವಾಗಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ನಮಗೆ ಸಹಕಾರ ನೀಡುತ್ತಿರುವರು. ಅವರ ಸೇವೆಗೆ ನಾವು ಚಿರಋಣಿಗಳು. ಅವರ ಈ ಸೇವೆಯನ್ನು ಗುರುತಿಸಿ ನಾವು ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಿರುವೆವು. ಇವರಿಬ್ಬರು ಉತ್ತಮ ಯಾಜಕರಾಗಿ ಧರ್ಮಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸುವ ಅವಕಾಶವನ್ನು ಭಗವಂತನು ಕರುಣಿಸಲಿ ಎಂಬುದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಹಾರೈಕೆ. Thank you, brothers, for your service and encouragement for the parishioners and especially for our children and youth. सन्मान केल्ल्यांक सन्मान स्वीकार केल्ल्यांक अभिनंदन पटयल्यांक देव बरें करूं. आमच्या फिरगजेची बेतनी धर भयणी आमकां फिरगजगारांक मोगाची. फिरगजेंत आस्पत्रेंत तांची निस्वार्थ सेवा आमकां लाभल्या. आयच्या दिसा तांकां गौरव दिवन सन्मान करून तांकां उल्हासिल्यार सूख जावची ना. तर अभिनंदनाची उतरां उलोवन कार्य चलोवन व्हरता श्रीमती वीरा डिसोसा. मोगाचनो, आज आमच्या पिरगजेन समुदायाचो दीस आचरण करच्या संदर्भार
आमी आमच्या कोवेंताच्यो दर म्हयन्यांक मान करूंक आशेता. हांकां विगर बापांनी मान करी जाय म्हूण विनंती करता. सिस्टर जॅनेट बद्यार परिसरांत सिस्टराची वळख नातली कोणी ना. सिस्टर गांवांत ताकोडेची नर्सिंग जावन 25 वर्सांची सेवा. हाचे पैकी बद्यारंतच 20 वर्सांची सेवा. प्रस्तुत कोवेंताची वडील जावन तशेंच प्रतीक जावन आस्पत्रेन नर्सांची मेलविचारकी जावन सेवा दिते आसा. सिस्टर तुमकां आमी आभारी जावन आसा आनी काळजाचे गुंडायेतावन दिनवास पाठोवन तुमच्या मुखल्या मिसावांक बरें मागता. सिस्टर सरिता गांवांत कलंगणाची. सिस्टर सक्कडांती चुरूक. इगर्जेच्या सक्कड कामांती सिस्टराचे मेतेरपण मस्तू आसा. तशेंच आस्पत्रेंत ती सेवा दिते आसा. ह्या वर्सा बेळतंगडी वलयाची CRI प्रेसिडेंट जावन विंसून आयल्या. तशेंच MSc नर्सिंगान डिस्टिंक्शन आपणायलां. हांकां आमी आ सक्कड पिरगजगारा तर्फेन तुमच्या मुखल्या मिसावांक बरें मागता आनी उल्हास पाठयता. सिस्टर वीना ज्योती गांवांत पुत्तूरची. सिस्टर नर्सिंग जावन प्रस्तुत आमच्या आस्पत्रेन सेवा दिते आसा. तशेंच इगर्जेच्या चटुवटिकेन सक्रीय जावन वावर दिते आसा. तुमकां आमी बरें मागता. सिस्टर वीना प्रांसी गांवांत नायनाडची. प्रस्तुत B.Ed दुसऱ्या वर्साचें शिकप प्रसन्न कॉलेज लायला शिकून आसा आनी आमच्या पिरगजेंत वावर दिते आसा. तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. सिस्टर माजेल्ला एक शिक्षकी जावन 30 वर्सां सेवा दिल्या. आतां बद्यार कोवेंतान निवृत्ती जीवन जिवन आसा. सर्वांक आमी बरें मागता. अभिनंदन तुमकां दन भयणीनो. तुमच्या सेवेक आमी ऋणी जावन आसा. मुखल्या तुमच्या मिसावांत जैत मागता. सन्मान केल्ल्यांक सन्मान स्विकार केल्ल्यांक अभिनंदनाच्या उतरांक वंदन. साबिकनो भुरग्यानो बोबाटमान थाळयो पेटोवन सिस्टरांक उल्हासुयांगी. थाळयांचो आवाज बरो जालो. थँक्यू. समुदायाच्या दिसाक तयाराई जावन गायन मंडळीन मांडून हाडिल्ल्या ऑनलायन ऑडिशनान भाग घेतिल्ल्या सर्वांक अभिनंदन आनी उल्हास पाठयता. अभिनंदनाची उतरां उलोवंक मुखार वेता गायन मंडळीची कार्यदर्शी वियोला रेगो. देव बरी सांज मागता तुमकां सुमेस्तांक. समुदायाच्या दिसाक तयाराय जावन गायन मंडळीन मांडून हाडिल्ल्या ऑनलायन ऑडिशनांत भाग घेतिल्ल्यांक इनामां आतां वितरण करतल्या. नांवां आपयल्या बरी स्पर्धिकांनी गळाय करिनासतना इनामां घेवंक विनंती करता. हांव उलो दिता बेतनी कोवेंताची वडील सिस्टर जॅनेट रेगो. तुमी इनामां वांटच्याक. विनिशा रेगो सा राफाएल वाडो. वियोन रेगो सा राफाएल वाडो. क्लारा डिसोजा सा राफाएल वाडो. रोनाल्ड सिक्वेरा सा राफाएल वाडो. क्लॅरेन डिसोजा जेजूच्या पवित्र काळजा वाडो. शायना डिसोजा सा जुजे वाडो. रिवन सिक्वेरा मुरयेच्या कतवीन काळजा वाडो. रियोना सिक्वेरा मुरयेच्या कतवीन काळजा वाडो. एलिस डिसोजा रोसायर माय वाडो. फिलोमिना डिसोजा रोसाय माय वाडो. लेनेट डिसोजा रोसाय माय वाडो.
कोगुळ्यानो तुमच्या रंगीत गायनाक हॅट्स ऑफ. भुरग्यानो ताळयो पेटोवन तांकां शाबस म्हणया. थँक्यू. ताळयांचो आवाज बरो जालो. सन्मान केल्ल्यांक, सन्मान स्वीकार केल्ल्यांक, अभिनंदन पटयल्यांक वंदन तुमकां. YCS गटाकान कोणता तयार करचो स्पर्धो मांडून हाडलो. तांकां मार्गदर्शन दिल्ल्या विगारांचो आनी ब्रदर्सांचो उपकार आठयता हांव. सभासनांनी ह्या स्पर्धांत भाग घेतला. कोणता तयार केल्ल्या सगळ्यांकी रोजार मायेचे आशिर्वाद मागता. कोणता तयार केल्ली राखोवन आसात भोवमान स्वीकार करूंक. तर थाडव कित्याक तर हांव उलो दिता ब्रदर मेल्ड्रिक हें कार्य चलोवन व्हरूंक. सोमेस्तांक संभ्रमाची आनी संतोशाची सांज मागता. ऑक्टोबर म्हयनो रोजार मायेक समर्पिल्ल्या बाबतींत YCSन फिरगज लोकां खातीर कोंतांक करचो स्पर्धो आयोजन केल्लो. हाका तुमचो सर्वांचो स्पंदन बरो आशिल्लो आनी 22 कोंतां 22 कोंतां आयिल्लीं. ही 22 कोंतांय मस्त क्रिएटीव आनी अर्थभरीत आशिल्लीं. हाच्या फाटल्यान काडिल्ली मिनत कोंतांनी दिसून येतली. देखून मोरयेमायेच्या दिश्टीन 22 कोंतांय खंडी जावन जिखल्यांत. ह्या खातीर भाग घेतलेल्या सोमेस्त्यांक पयल्यान पयले शाबासकी वाटयता. आमी ही 22 कोंतां व्हरून जर्जींग करन प्रथम, द्वितीय, तृतीय 5 बुजवणेची भोवमानां आनी 5 प्रोत्साह भोवमानां विंचून काडल्यान आनी अशें सगळ्यांक भोवमानां मेळचे बरी पळयलां. ह्या स्पर्धेंत जिखिल्ल्यांक भोवमानां वितर करूंक विगार बाब रोशन क्रास्ता हांकां विनंती करता. पयले इनाम वेता ग्रेटा डिकोस्टा सा राफाएल वाडो. दुसरे इनाम येता रेचल सेरावो रोजार माय वाडो. जिखल्याने बेगीन मुखार विनंती करता. आनी तिसरे भोवमान वेता वियोन रेगो सा राफाएल वाडो. पांच बुजवणेची इनामां वेतात. विल्सन क्रास्ता सान जुजे वाडो, बाबिता लोबो सान जुजे वाडो, शाइना डिसोजा सान जुजे वाडो, प्रेमलता फ्रँक सान राफाएल वाडो, मोली पिंटो सान राफाएल वाडो. आणि 5 प्रोत्साहक इनामां वेतात. यॉन डिकुन्ना मोरियेच्या कथाविन काळजा वाडो, जॉन डिसोजा मोरियेच्या कथाविन काळजा वाडो, रियॉन डिसोजा मोरियेच्या कथाविन काळजा वाडो, शांती डिसोजा सान राफाएल वाडो आणि क्लेरिन मातायस रोजार माई वाडो. आणि एक इनाम उरला ने खंयचे ते गरिश्ठ कोंतां केल्लो वाडो खंयचो जायत कोणाक गॅस करूंक जाता की यस गरिश्ठ कोंतां केल्लो वाडो जावन आसा सान राफाएल वाडो. कुरकारान बेगीन मुखार येवचे आनी बहुमान स्वीकार करूंक विनंती करता. स्पर्धेंत भाग घेवन इनामां आपणयल्यांक आनी इनामां वांटिल्ल्यांक पाद्राबाग हांव देव बरें करूं म्हणटा. सान राफाएल वाड्याक शिल्ड फावो जाली. वाड्याच्या गुरकाराक आनी वाड्याकारांक जोर थाळयो पेटोवन उल्हासूया. कोंता तयार केल्ल्या स्पर्धिकांक विसिला मान पोपट मान थाळयो पेटोवन तांकां उल्हासूया. कोणायकी सोबीत कोंता घेवंक जाय तर तुमकां उण्या दरीचेर मेळटली. टिचर ग्रेटा डिकोस्ताक तुमी संपर्क करा. आणि ही इनामां स्पॉन्सर केल्यान मानेस रिचर्ड गोवियस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा.
एक कार्यक्रम सुकल्ले बरी आमकां भोगता ते सुकोवंक नजो म्हणल्यार इराद्यान फिरगस घरां आशेतात आमच्या विगारांक सन्मान करूं. आतां विगार बापांनी मुखार येवन सन्मानाची बसका स्वीकार करूंक विनंती करता. आमचो विगार जावन आसा दया करून बक्षिया समाज सेवा आनी सदन केल्ल्यांक एक नांव विसरून गेलां आमी न्ही जावन तांकां आमी पयलींच खरेदी आसले. अरुण सेरावो मोरयेच्या कतावेन खालच्या वड्यांत वस्ती करचे श्रीमान अरुण सेरावो हे बद्यारचे फामाद ब्लू ब्रास बँड हाचे मालक जावन आसात. बरे गवपी जावन आसून प्रस्तूत पेपेरे पेपेरे डूम म्हणल्या नांवाखाल गांवांत तशें परगांवांत परजोळून आसात. हांच्या ह्या कार्यक्रमा वरवीं आमचे बद्यारचें नांव सगळ्यांनी गजलां म्हूण सांगूंक संतोष भोगता. मुखार आनीक उसल्या हंताक ते पावोवन येत म्हूण तांकां सर बरें मागोवन अरुण सेरावो तुमकां मोगाचो आनी अभिमानाचो सन्मान पटयता. एक कार्यक्रम सुकुल्ले बरी भोगता. आमची फिरगस घरां आशेतात आमच्या विगाराक सन्मान करूं. आतां विगार बापांनी मुखार येवन सन्मानाची बसका स्वीकार करची. आमचो विगार जावन आसा विस्वासाचो दिवो. वो दिवो जावन आसा आमच्या फिरगस घरांक उजवाड सेवेचो मोगाचो मागण्याचो बऱ्या उलोवण्याचो बऱ्या शेगुणाचो. हे शेगूण जावन आसा जेजूचें प्रतिरूप. ह्या प्रतिरुपा मुखांत तांचें मुखेलपण आमकां धैर्यान मॅट काडूंक कारण जालां. कित्याक ते ह्या कार्याचे रुवारी जावन आसात. विगार बाप आमचे दयाळ राग करूंक सवकास कोणायकी दुर्सोनांत नितळ काळजाचे. 1.5 वर्सांनी आमी तुमकां बऱ्यान जाणा जाल्या बरी उर्बेस्त समुदाय बांदून हाडूंक समुदायान जिवंक तुमचे शेगूण आनी मुखेलपण कारण जालां. तुमच्यो अमृक्यो हांसो साबार सवालांक जापी दिवंक शकतात. सट्ट सांगी उलोवचें बरसोंचो स्पिरीट तुमचें वडपण मुखल्या मिसवांत हे शेगूण वाडोवन दीत फुलोवन दीत. बद्यार फिरगजेन तुमची सेवा अमर जावन उरोवन दी. सर फिरगस घरांक प्रेरण जावन दीत. विगार बाप आमचे बरे गवपी कोगुळे नादान ते गायतात सुमधूर ताळो तांचो. बँड वाजोवंक ते जाणान क्रिसमसा वेळार यूथ संगी रातीं कॅरल्सा कोसून युवक संगी युवक जावन गायतात नाचतात. घरच्यांक बरें मागतात. परिसर प्रेमी ते सालू मरदा तिम्मक्का बरी झाडां लावचें ताचें पोशण करचें. आतां तांच्या घराच्या बोवारी दिश्ट गेल्यार फुलां झाडां वाडल्यांत फुल्ल्यांत आनी सोबाय दिवंक शकल्यांत. तुमच्या वावराक अभिनंदन पटयता. फिरगजेचीं कामां आस्पत्रेचीं कामां अशें सगळ्यो दीस ते बिजी आसतात. कितल्या कामार आसल्यार सर्वंकी बरोकन सुदर्शितात. हो शेगूण होगडीकेक पात्र जाल्लो म्हणयेत. पुरा आज ह्यो व्हडल्या मट्टार एक बोवापूरबायची कार्यक्रम हांगासर जाला आनी हे सगळे कार्यक्रम जावंक कारण हांव न्हय. हाका कारण बद्यारचें मुखेलपण बद्यार घरांची शाती तांचें धैर्य बद्यार घरांची तालेंतां आनी बद्यार घरांचें बरें मोन. त्या देखून हे ल्हानशें आमी चिंतलें कार्यक्रम व्हड मट्टान बोवापूरबायचें जावं कारण जालें जाल्यार हांगासर आसलेल्या सर मुखेल्यांचें धैर्य आनी तांकां सहकार दिल्ल्या आमच्या इतर मुखेल्यांक फिरगस गवळी मंडळीक आनी गायन मंडळाच्या संद्यांक हे संगीत सांज कितें तांणी तयार केल्या तांकां हांव चेंपें उखलतां. आनी फाटल्या थोड्या वर्सां 1.5 वर्सांनी आनी 3 दीस म्हळें म्हाका लॅक पयलें लॅक धरतालो सुरवेर आतां लॅक सुकलां 3 दीस जाले कांय म्हळें. आनी त्या 3 दीस त्या दिसांनी हांव खंडीत जावनी तुमच्या सांगाता शिकलां मस्त शिकलां जायतें शिकलां आनीक शिकोवंक आसा. आनी हो अवकाश म्हाका मेळ्ळ्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज समुदायाचो दीस आचरण करता हांव. समुदायाचो दीस म्हळ्यार
आमी आमच्या समुदायातावन आमकां जाल्लें बरेंपण मात्र न्ही, आमकां आमच्या समुदायातावन आमकां मेळ्ळें मुखेलपण हेरांकी एक देख जावंक शकता जाल्यार आमी करचो हो समुदायाचो दीस हाका सड्ड मान मेळटा म्हणून हांव समजतां. त्या देखून कोणाक आमी मान केला पळय ती जावन आसात आमचे मुखेल ही आमच्या समाजाक मात्र न्ही, हेर समुदायाकी तांणी सेवा दिल्या देखून तांकां आमी विसरून काडून मान केला. आनी हो मान सगळ्या समुदायाक फावो आनी तुमकां सोमेस्तांक फावो. हांगासर कोणाचीं नांवां सुकोवन गेल्यार जावंक पुरो कळीत ना म्हाका, आमी जाता तितलें पळयलां आनी थोड्यांचीं नांव हांगासर सुकोवन गेल्यार जावंक पुरो. पूण आमी कोणायकी सुख जें म्हणल्या खातीर या जायजें म्हणल्यार अशें कांय ना, पूण हर एकल्याचें उडास काडून आज मान करचें प्रयत्न केला. आमच्या समुदायाक हेंच आमकां गरज. कांय सुदारसून आमी जियेता जाल्यार बॉक्सनांनी आमी जियेता जाल्यार आनी असल्या कार्यक्रमा मुखांतर ती खरी ग्रेस्तकाय जेजू क्रिस्ताक आमी प्रगट करता. होच आमचो उद्देश. तुमकां सुमेस्तांक परत एक बोटी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी मुखली थोडी वरां हांगासर करशिताना आमची तालेंतां कितलीं बरीं आसात म्हूण तुमकां समजतलें. परत एक फावटी हांव म्हजे तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा मुखेल मेस्त आमची सैरीन जावन आसची श्रीमती शार्लेट पिंटो. तिचें शातिवंत जिवीत, शिस्तेचें जिवीत, सदांच्या जिविताक तिणें जीक आपणायल्या. जर आमकां असलें जिवीत आसा जाल्यार आमकां एक दीस जीक खंडीत आसा आनी हाका साक्ष मानेस्तेन शार्लेट पिंटो जावन आसा. म्हज्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी उल्हास पटयता आनी तुमकां आनी मुखारी सर बरेंपण जावन दी, MLC सीट मेळोवन दी, MLA सीट मेळोवन दी आनी तुमचे मुखांतर मुखेलपण वाडोवन दी म्हूण आशेवन फादर अनिल तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणून हांव सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. सडुलेना सुमेस्तांक देव बरें करूं. 15 मिनटां लेट जालें ते आसा आमी देवाचे आशिर्वादां तुमच्या हर एकल्याचेर मागता. थँक्यू. फादर तुमच्या सोबीत उतरांक अभिनंदन पटयता. देव बरें करूं. ताळयो पेटोवन विगाराक उल्हास यांगे. थँक्यू तुमकां सुमेस्तांक. वेदिक कार्य संपले तरी ह्या कार्याची सोबाय सोडोवंक कारण करता जाल्ल्या हर एकल्याकी खालसा तावन देव बरें करूं म्हूण सांगूंक मुखार वेता फिर्गस गवळीक परिशदेची कार्यदर्शी टीचर शांती डिसोसा. सोमेस्तांक कुंप्रिसो आयतार आनी समुदायाच्या दिसाचो उल्हास पाटोवन देव बरें करूंक म्हणची 2 उतरां. आयचें हें कार्य यशस्वीन जावच्याक बेसांव घाल्ल्या धन्या देवाक पयल्यान पयलें अर्गां पटयता. कुंप्रिसो आयतार आनी समुदायाचो दीस भोव अर्थभरीत रितीन आचरसूंक फिर्गस कुटुंबाक प्रेरण दिवन सांगाता हाण मार्गदर्शन दिवन तशेंच आयच्या ह्या कार्याचे अध्यक्षस्थान घेवन कार्य चलोवन व्हेल्ल्या आमच्या मोगाळ विगार बापानो तुमकां वेदिरासच्या मुखेल सैऱ्या तर्फेन तशेंच बाद्यारच्या सर फिर्गस कुटुंबा तर्फेन काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या बागी दिसा ह्या वेदीर सोबच्या सबार स्त्रियांक प्रेरण जावन आसच्या आमच्या ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या मानेस्तीण शार्लेट पिंटो तुमकां विगार बापा तर्फेन तशेंच हांगासर हजर आसच्या सोमेस्त तर्फेन धन्यवाद पटयतां. आयच्या संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटोवन अर्थबरी संदेश दिवन ह्या कार्यान संतोषान भाग घेतिल्ल्या मानादीक बाप अनिल किरण फेर्नांडीस बापानो तुमकां सोमेस्त तर्फेन काळजांत उपकार बावडटां. मानाच्या सैऱ्यांक विगार बापांनी उगडासाची खाणीक दिवन मान करी जाय म्हणून विनंती. आयचें हें कार्य बऱ्यान जावच्याक फाटल्या सबार दिसांतावन विगार बापा सांगाता वावर दिवन आजच्या फिर्गस गवळीक परिशदेची उपाध्यक्षीण श्रीमती प्रेमलता फ्रँक तुमकांय सोमेस्ता तर्फेन देव बरें करूं. फिर्गजेच्या हर एका कार्या फाटल्यान भरपूर सहकार आनी मार्गदर्शन दिवन सदांच सर्व आयोगाक सांगात दिवन आसच्या आमच्या फिर्गजेच्या 21 आयोगाची संयोजकी श्रीमती ग्रेटा डिकोस्ता तुमकांय सोमेस्ता तर्फेन देव बरें करूं. बद्यार फिर्गजेच्या आत्मीक वडावळेंत बेतानी कोवेंताच्या धर्मभयणीचो पात्र विशेष जावन आसा. आयच्या देवस्तुतीचे मांडावळ आनी अल्तार सोबांच्या कार्यान तशेंच आयच्या हर एका कार्यान क्रियात्मक पात्र घेतल्या आमच्या सर्व मोगाळ धर्मभयणींचो
काळजातावन उपकार बावडता. आयचे हे कार्य व्यवस्थित रितीन मांडून हाडूंक सबार कमिटीच्यांनी तांचो सहकार आनी सेवा दिल्या. सर कमिटीच्या संचालकांक आनी संगत दिल्ल्या सर संध्यांक विगार बापा तर्फेन आनी सोमेस्त तर्फेन देव बरें करूंक म्हणटा. आयचे हे कार्य अर्थभरीत आनी संभ्रमान चलोवच्याक उदार मनान स्पॉन्सर आनी मुद्दम दिवन सहकार दिल्ल्या सर आमच्या दानींचो आनी फिरगसगारांचो उगडाक स्कांड विगार बापा तर्फेन आनी हजर असल्या सोमेस्त तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. सांस्कृतिक कमिटीच्या मुखेलपणार ह्या वेदेर भोव अपुर्बायेचे मनोरंजन कार्यक्रम आतां चलोवंक आसतले. व्यवस्थित रितीन मांडावळ करून तरबेत दिल्ल्या तशेंच सबार दिसातावन प्रॅक्टीस करून हांगा सदार करूंक आयते जाल्ल्या सर आमच्या फिरगजेच्या कलाकारांचो उपकार बावडता. फुडें चलोवंक आसच्या संगीत सांज कार्यक्रमान संगीत वाजंत्र केळोवंक आयिल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूंक. आयचे रुचीक रांदप तयार केल्ल्या विन्सेंट पाऊल आनी बेन्नाम तुमकांय देव बरें करूंक. तशेंच जेवणाक तयाराय करूंक सहकार दिल्ल्या सर्वांक एकाच उतरान देव बरें करूंक. आयच्या कार्याचे मुखेलपण घेतल्या फिरगस गवळीक परिशद तशेंच गायन मंडळीच्या सर संध्यांक देव बरें करूंक. हे कार्यक्रम लाईव्ह प्रसार करूंक आसच्या दिव्यवाणी चॅनेलाकी देव बरें करूंक. अविनाश आनी पंगड तांकांय देव बरें करूंक. आनी स्पॉन्सर जावन श्री विवेक पिंटो आनी विन्नी पिंटो तुमकांय सर्वां तर्फेन देव बरें करूंक. भोव आकर्शीत रितीन लायट्स अँड साउंड्स उदकसून दिल्ल्या श्री अरुण मडंत्यार आनी अरुण सेरावो तुमकांय देव बरें करूंक. हांगासर चेअर्स काउंटर्स उदकसून दिल्ल्या लेस्ली तुमकांय देव बरें करूंक. आयच्या कार्याचे सोबीत फोटोग्राफी केल्ल्या जय फोटोग्राफी तुमकांय देव बरें करूंक. एका मनान एका काळजान सांगाता येवन कोंप्रिसो आयतार आनी समुदायाचो दीस भोव उत्तीम रितीन दाबाजेन मांडून हाडूंक सहकार दिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक एका सुत्रान देव बरें करूंक. कोणायकी सोडिनासतना सर्व उपकार आठवून बरें मागिल्ल्या टिचर तुमकांय देव बरें करूंक. आतां दया करून वेदीर आशिल्ल्या सर्व सैर्यांनी माटवांतली मुखली बसका स्वीकार करची. सांस्कृतीक कार्याक वेदी तयार करूंक विनंती करता. मोगाचेनो आयचे कार्य भोव सोबीत तरान कार्यनिर्वहण केल्ल्या फ्लॉसी टीचर आनी जेराल्ड सर तुमकां सर्वांच्या तर्फेन काळजाच्या गुंडायेतावन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू. कोंप्रिसो आयतार आनी समुदायाचो दीस यशस्वी करूंक उदार मनान आमच्या फिरगसगारांनी दान दिवन स्पॉन्सर रावून आमकां प्रोत्साह दिला आनी आयचे कार्य रुता करूंक तांणी बरो आमकां सहकार दिला. ह्या सर्वांक विगार बापांनी फूल दिवन मान पटयचें म्हूण विनंती करता. आल्तारीक फुलां दान दिल्यान वालेरियन क्रास्ता आनी कुटुंब मोरयेच्या कतवीन काळजा वाडो आनी मुखार येवचें. पुरुषवाच्या वाहनाक फुलां दिल्यांत संतोष पायस आनी कुटुंब जेजच्या पवित्र काळजा वाडो. बँड ओदकसून दिला अलेक्स वेगस आनी कुटुंब मोरयेच्या कतवीन काळजा वाडो. तण पिवानाचो कस दिला ग्रेटर डिकोस्टा आनी कुटुंब सारा फायल वाडो. पियोनचे उदकाचे बॉटल्स आमकां ओदकसून दिल्यात प्रकाश मोनीस आनी कुटुंब सारा फायल वाडो. पटाक्यो आनी गरनाळ्यो पुटोवंक आमकां सहकार दिला आनी स्पॉन्सर रावला केविन डिसोजा आनी कुटुंब सारा फायल वाडो. आयच्या रांदपाक तांदूळ दान दिला प्रकाश डिसोजा आनी कुटुंब मोरयेच्या कतवीन काळजा वाडो. जेवणाक इडल्यो दान दिल्यात कर्स पळयला राजेश सेरावो आनी कुटुंब रोजार माय वाडो. कुंकडा मास
दान दिला असो खर्च पळयला लॅन्सी एमिलिया डिकोन्ना मोरयेच्या कथेवेन काळजावाडो तशेंच कबाबाक कुंगडा मास ओदाकसून दिला फ्रांसिस पिंटो आनी कुटुंब सारा फायलवाडो दुकरा मास स्पॉन्सर केला रायना वेगस आनी कुटुंब मोरयेच्या कथेवेन काळजावाडो मॅक्सिम सिक्वेरा आनी कुटुंब जयच्या पवित्र काळजावाडो ग्रेगरी सेरावो आनी कुटुंब जयच्या पवित्र काळजावाडो केळीन दान दिल्यांत जेराल्ड फ्रँक असो खर्च दिला जेराल्ड फ्रँक आनी कुटुंब सारा फायलवाडो रानवाय आनी रांदपाचो सामान असो खर्च दिला बासिल फेर्नांडीस जयच्या पवित्र काळजावाडो अशोक गोवियस जयच्या पवित्र काळजावाडो सिल्वेस्टर डिसोजा सांजुजेवाडो प्लेट्स ओदकसून दिल्यात लिडिया डिसोजा सारा फायलवाडो बड्याचे आयदन असो खर्च दिला रोनाल्ड सिक्वेरा सारा फायलवाडो संगीत सांस हाचो खर्च पळयला संतोष सेरोवो आनी कुटुंब जयच्या पवित्र काळजावाडो सिल्विया लोबो आनी कुटुंब मोरयेच्या कथेवेन काळजावाडो मोनिका सिक्वेरा आनी कुटुंब मोरयेच्या कथेवेन काळजावाडो लिओ विगस आनी कुटुंब मोरयेच्या कथेवेन काळजावाडो बेनेडिक्ट डिसोजा आनी कुटुंब रोजार मायवाडो नवीन डिसोजा आनी कुटुंब मोरयेच्या कथेवेन काळजावाडो साउंड्स लाइट्स इत्यादी असो खर्च पळयला लगभग 35,000 आनी वांटून खर्च पळयला रॉल्फी डिसोजा आनी कुटुंब सारा फायलवाडो प्रकाश डिसोजा आनी कुटुंब रोजार मायवाडो विल्सन क्रास्ता आनी कुटुंब सांजुजेवाडो बॅप्टिस्ट सल्डाना आनी कुटुंब रोजार मायवाडो विन्सेंट रेगो आनी कुटुंब सारा फायलवाडो वॉल्टर मोरस आनी कुटुंब सांजुजेवाडो मोर्टिन रॉड्रिगस आनी कुटुंब सारा फायलवाडो श्यामला मेरी डिसोजा आनी कुटुंब रोजार मायवाडो जॉन डिसोजा आनी कुटुंब जयच्या पवित्र काळजावाडो जेकब डिसोजा आनी कुटुंब रोजार मायवाडो सुनील पायस आनी कुटुंब सांजुजेवाडो तशेंच प्रज्वल पॉल डिकोस्टा राफायलवाडो फिलोमिना डिसोजा आनी कुटुंब रोजार मायवाडो जॉयल मोरस आनी कुटुंब सारा फायलवाडो अगस्टिन डिसोजा आनी कुटुंब सारा फायलवाडो पीटर डिसिल्वा आनी कुटुंब सारा फायलवाडो प्राइजा आनी गिफ्टाक स्पॉन्सर रावल्यांत मेल्विन जास्मिन सरिता वेगस सांजुजेवाडो मेल्विन डिसोजा आनी जास्मिन सरिता वेगस सांजुजेवाडो तशेंच लाईव्ह स्ट्रीम करूंक टेलिकास्ट करूंक स्पॉन्सर रावल्यांत विवेक पिंटो आनी विन्नी लोबो सारा फायलवाडो स्पॉन्सर रावल्यांक आनी मान केल्ल्या विगर बापांक देव बरें करूं स्पॉन्सर रावल्यांची नांवां भोव अपुर्बायेन प्रेमलता टिचरीन वचून सांगली तिकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा फिरगजेची ल्हानशीं भुरगीं डान्स करूंक न्हेसून सजून बसल्यान ल्हानश्यो बावल्यो त्यो वेदीर येवन तीं गायतलीं तीं नाचतलीं तांकां ताळयांच्या आवाजान वेदीक स्वागत करया ताळयो पेटा येदो व्हडलो ग्रूप आसा आमचो बद्देरचो न्हीद येता गे न्हीद उनात मो तर ताळयो पेटोवन ह्या ल्हानशा भुरग्यांक उल्हासुया थँक्यू
move that thing. Something very special. Yeah, there's something about tonight. Something very special. Here we go. सारी की सारी दुनिया भुला के मैं तो तेरे नाल नचना. Baby, you so sexy. Boy, you could be my one and only. मैं तो तेरे नाल नचना. And then I see you looking at me. आजा बात कर ले दिल की. होने लगेंगे अफसाने. You know it, so sing it. Now throw your hands up and say. Oh, disco divane. ती बोलली बाळा तू कुठे चालला जा तू तर ऑलरेडी उशिरा आला. यू डोंट इवन लव मी कसली रे कमी सांगू का मम्मीला तू बनतो शाणा. माझी सासू तुझी मदर ए माझी होणारी हमसफर. आय लाईक युअर ब्युटी आय लाईक युअर फॅशन तुझ्यावर थांबून आहे माझी नजर. एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे ते घे. एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे ते घे ते घे ते घे. मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है. मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है. ढोंगी सा ये बड़ा ढीठ है वायरल हो गया ये ट्वीट पर फूल वूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है. शगन तेरी की लगन तेरी की हमने कर दी तैयारी है. नचते ने सारे रल मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे. नचते ने सारे रल मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे. खसमानों का ने बावल्यानो उमाळ्यांनी भरल्लें तुमचें डान्स सुपर जालें. हॅट्स ऑफ. आतां फिरगजेन मुड्दम रावुल्ल्यांची नांवां ब्रदर आमच्या फिरगजेची आलतार भुरगीं ती शिस्तेचे शिपाई. मिसा वेळार मिसराजार करूंक दुपोवंक केदाळय मुकलो जागो तांकां अमानत करून दवरता. कित्याक तांचो पाठिंबो गरजेचो. अभिनंदन तुमकां आलतार भुरग्यांनो. आतां ते संगता मेळून हास्यमय नटन या फन्नी डान्स करून आमची मनां दादोशी करतले. सभिकनो भुरग्यांनो विसिलामान ताळयो पेटोवन तांकां वेदीक स्वागत करया. कोने दी
ಏನಾಯ್ತು? ಸ್ಕೂಲಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನನ್ನು ಕುಳ್ಳಿ ಕುಳ್ಳಿ ಅಂತ ಚುಡಾಯಿಸ್ತಾರೆ. ನೀನೆಲ್ಲಿ ಕುಳ್ಳಿ ಇದ್ದಿ? ನೀನು ಇಷ್ಟು ಎತ್ತರವಾಗಿದ್ದಿ, ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಕೂಡ ಇದ್ದೀಯಲ್ಲ. ಬೆಳಗೆದ್ದು ಯಾರ ಮುಖವ ನಾನು ನೋಡಿದೆ, ಅಂದಾನೋ ಅದೃಷ್ಟನೋ ಮುಂದೆ ಕುಂತಿದೆ. ನಿನ್ನ ಕಂಡ ಕನಸು ಬ್ಲಾಕ್ ಅಂಡ್ ವೈಟ್ ಇಂದು ಬಣ್ಣವಾಗಿದೆ. ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ಕವನ ಬರೆಯೋ ಗಮನ ಈಗ ತಾನೇ ಮೂಡಿದೆ. ಕನಸಲ್ಲಿ ಅರರರರೆ ಬಳಿ ಬಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೆಲ್ಲೆ ಮುದ್ದಾಡಿ ಅಯ್ಯಯ್ಯಯ್ಯೋ ಕಚ್ಚಿ ಕುಳಿತಾಳಲ್ಲಾರೆ ನಮ್ಮ ಕನಸಲ್ಲಿ. ಅರರರರೆ ಬಳಿ ಬಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೆಲ್ಲೆ ಮುದ್ದಾಡಿ ಅಯ್ಯಯ್ಯಯ್ಯೋ ಕಚ್ಚ ಕುಳಿತಾಳಲ್ಲಾರೆ. ನನ್ನ ಸುರು ಎಂಟರ್ಟೈನ್ಮೆಂಟ್ ಎಂಟರ್ಟೈನ್ಮೆಂಟ್ ಎಂಟರ್ಟೈನ್ಮೆಂಟ್. ನಿಮ್ಮ ಟೂತ್ ಪೇಸ್ಟ್ ನಲ್ಲಿ ಉಪ್ಪು ಇದೆಯಾ? ಉಪ್ಪ? ಹೌದು, ಕೋಲ್ಗೇಟ್ ಆಕ್ಟಿವ್ ಸಾಲ್ಟ್ ನಲ್ಲಿದೆ ಉಪ್ಪು. ಇದರ ವಿಶಿಷ್ಟ ಫಾರ್ಮುಲಾ 99.9% ವರೆಗೆ ಜರ್ಮ್ಸ್ ನೊಂದಿಗೆ ಹೋರಾಡುತ್ತೆ. ಹಲ್ಲುಗಳ ಸಮಸ್ಯೆ ಚಾನ್ಸೇ ಇಲ್ಲ. ಕೋಲ್ಗೇಟ್ ಆಕ್ಟಿವ್ ಸಾಲ್ಟ್. ಅಮರ ಮಧುರ ಪ್ರೇಮ ನೀ ಬಾಬೇಗ ಚಂದಮಾಮ, ಬಾಬೇಗ ಚಂದಮಾಮ. ನಾವು ಬರ್ತೀವಿ ಮಚ್ಚ. ಅಮರ ಮಧುರ ಪ್ರೇಮ ನೀ ಬಾಬೇಗ ಚಂದಮಾಮ, ಬಾಬೇಗ ಚಂದಮಾಮ. ಓಡಿ ಓಡಿ ಬಂದು ಹಣೆಗೆ ನೀಡಿ ನೀಡಿ ಡಿಡಿಕ್ಕ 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 ಎಂದು ಡಿಡಿಯಾಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡಿಡಿಯಾಡ್ಯಾನೆ. What's your name? Krishna. Ushna. Ushna, no, Krishna. Okay. What are you doing? Fruits business. Fruits. Long fruits business. Long. Yeah. Small machine and small gap and length pursu and putting the seed ulai and up the mate. Sir, Karmu juice man, sir. Ameta, you shut up. Ameta juice, jul juice. And 1 glass rupees 15 rupees. Oh, sugar can. Can that glass it canned 15 rupees juice ko Karmu में थोड़ा. चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना. बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना. तेरे बिन जिया नहीं लगदा मैं ते मर गईया. लजा लजा सोनिए लजा लजा दिल लजा लजा. ಮಸ್ತ್ ಮಸ್ತ್ ಹುಡುಗಿ ಬಂದ್ಲು, ನಾನು ನಿನ್ನ ದೋಸ್ತು ಅಂದ್ಲು, ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಮಸ್ತು ಅಂದ್ಲು, ಸುಸ್ತುವಾಗಿ ಕುಸ್ತು ಬಿದ್ದೆ. ನಮ್ಮ ಸುರು ಉನ್ಕಲ್ಲ. ಹೋಗುಮ ಲಾಂಗು ಡ್ರೈವು ಹೋಗುಮ ಮಾಡುಮ ಎಣ್ಣೆ ಪಾರ್ಟಿ ಮಾಡುಮ ಎಲ್ಲಿ ಮಾಡುಮ ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿಯಲ್ಲಿ ಬಳ್ಳಾರಿಗೋಗುಮ ಮಂಡ್ಯದಲ್ಲಿ ಮಾಡುಮ ಎಡಮುರಿಲಿ ಬಲ್ಮುರಿಲಿ ಎಲ್ಲಿಗೋಗುಮ ಇನ್ನೆಲ್ಲಿಗೋಗುಮ ಮೈಸೂರು ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಸೀರಿಯಲ್ ಸಟ್ಟು ಬೆಳಕಲ್ಲಿ ಸೂಪರ್ ಕಲಾ. ಆದ್ರೆ ಎಣ್ಣೆ ನಮ್ದು ಊಟ ನಿಮ್ದು, ಇಲ್ಲ ಊಟ ನಮ್ದು ಎಣ್ಣೆ ನಿಮ್ದು. ಎಣ್ಣೆ ನಮ್ದು ಊಟ ನಿಮ್ದು, ಇಲ್ಲ ಊಟ ನಮ್ದು ಎಣ್ಣೆ ನಿಮ್ದು.
वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है। मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है। अफसोस ये है कि वो हमसे कुछ उखड़ा उखड़ा रहता है। मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है। शक्तिमान अल्तार भुरग्यानो, डान्स तुमचे सुपर फॅन्टॅस्टिक, कीप इट अप. आमच्या समुदायांतल्यो स्त्रियो रांदच्या कुडांत रुचीक रांदप तयार करून गरजें सर कामां करून डान्स प्रॅक्टीस करून आतां वेदीर येवन नाचून उडोवन स्त्री संघटनाच्यो स्त्रियो आयतीं जाल्यान तांचो वावर आनी सेवा पिरगजेक लाभता. साबार तालेंतवंत स्त्रियो आसात. स्त्रियो वेदीर नाचल्यो तर सक्ट नाचल्ले बरी. तशें ह्या कार्याक विशेष सोब लाभता खंय. तर भुरग्यांनो, ताळयो पेटोवन सर स्त्रियांक वेदीक स्वागत करया. ताळयांचो आवाज येतना नाडाक वचूया आमी गावाक देवुया. केद मोळपी मोडून आमी शेतान खोडुया. लाट ओडुया तोडांत उदक वाळोवया. धरते माये करपाक आमी भांगार पिकोवया. येया गा कृषी करुया. उये उस्क्यार आमचे माते पेकुया. येया गा तुपे भरुया. उये पलवार नवे नाते जोडुया. उये पलवार नवे नाते जोडुया. तळ्या बांदार उबी रावून गरी घालुया. तेंकड्या तिगोर की जानांच्यो रुची चाकुया. तायकुळ्याची रूच पळे भरलेल्या पावसान. कांडी खोळ पणसा थोड लाड गळ्यान. येया गा कृषी करुया. उये उस्क्यार आमचे माते तेंकुया. येया गा तुपे भरुया. उये पलवार नवे नाते जोड. शिरंदारीचो गो पावस मुन्ना सोय वताना. दिसून कित्या वेताय मुन्ना सत्री नासताना. संतेक वचाना रे बोना मिसाक वचाना. सत्री हाती आसता मनान जडाय सोसाना. शिरंदारीचो गो पावस मुन्ना सोय वताना. दिसून कित्या वेताय मुन्ना सत्री नासताना. संतेक वचाना रे बोना मिसाक वचाना. सत्री हाती आसता मनान जडाय सोसाना. आमी बोणाक वचूया. आमी रानान नाचूया. शिरंदारीनी पावस वता सत्री नासताना. शिरंदारीनी पावस वता सत्री नासताना. आमी बोणाक वचूया. आमी रानान नाचूया. शिरंदारीनी पावस वता सत्री नासताना. शिरंदारीनी पावस वता सत्री नासताना. या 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 मा या या.
या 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 माया या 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 माया या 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 माया या. कार्य जाता म्हणसर पाऊस येना जाऊन दे. स्त्रियांनो वेल डन. तुमची पेंगटां हलोन दोलोन डान्स सुपर जालें. आता मुखले कार्य संगीत सांज गायन मंडळीच्या मुखेलपणाखाल अरुण सरावाच्या मार्गदर्शनात फिरगजेच्या कलाकारांतून पदां संगीत नाच आणि पोकण सवे ही संगीत सांज चलतली. भाग घेवच्या सर्व संध्यांक ह्या कार्याक हांव स्वागत करता. निरूपक सावन केविन डिसोजा ICYM सचेतक हे कार्य सोलोन व्हरतलो. आमची MC कार्य संपवच्या या वेळी तुमच्या सहकाराक मोगाक ताळयांच्या आवाजांक विसिलांक जोरान बोब मारिल्याक आम्ही तुमकां ऋणी जावन आसा. काळजाच्या गुंडा येतावन म्हणटा देव बरें करूं. मोगचनो आमकां इल्ले सुदारची आमी अर्दो घंटो लेट आसा. आमी मस्त तयारी केली आमच्या कलाकारांनी दायकन इल्ले सुदारसून इल्लो वेळ रावया जायत गे रावतात गे ना कोणी दुरसो नजो कित्याक म्हळ्यार मस्त तयारी केल्या. आमी सगळे कार्यक्रम चलयता. दायकन सुदारसा. जेवण कंडी जावन सकाळी मेळटा जेवण आसा बरें जेवण. दायकन सुदारशी. थँक्यू. मोगचनो आता आम्ही या संगीत सांजाची सुरुवात जावन देवाकर गांधीवन आयचे हे कार्य यशस्वी जावं दी म्हूण मागोवन सर्व कलाकारांचेर देवाचे बेसांव मागोवन आमच्या पात्रोन सा राफायलाच्या मजत मागोवन आता आमचे कलाकार आता अर्गांगीत प्ले करतले. आम्ही बसले कडेच मौन रावन देवाची बेसांवां आयच्या कार्याचेर आनी सर्व कलाकाराचेर मागून घेवया. टेस्ट. हाय हॅलो नमस्कार. हाय हॅलो नमस्कार. इल्ले एनर्जी जायचे तुमच्याकडे ना जाल्यार हे संगीत संस्काचे बरें जायना. नमस्कार बत्यारच्या कलाप्रेमीनो नमस्कार. हांव हॅलो म्हणटा तुम्ही हाय म्हणचे. हॅलो हॅलो हाय. ओय मोगाचनो आता आम्ही संगीत सांजाचे कार्य हांगासर सुरवात करतले. हांव म्हाका वस्सो आवाज वच्चे एनर्जी आखेरी मुसर तुम्ही दितल्यात मू.
दितल्यात मू माझ्या संगे असतल्यात मू ओके. तर आता आम्ही आईच्या संगीत सांजाची सुरुवात करत असताना जमलेल्या सर्व मानाच्या सैर्यांक मान बघून जमलेल्या सर्व कलाप्रेमींक मान पटोवन फिरगज गायन मंडळी तसेच फिरगजेच्या कलाकारांतून मांडून हाडलेल्या आयच्या संगीत सांजाची जबरदस्त सुरुवात आता आमच्या कलाकारांतून. समुदाय स्वदेश आचरण फिरगज गायन मंडळी तसेच फिरगजीच्या कलाकारांतून संगीत सांज पदा नाच पोकाना. मोगचनो जळारी संगीत करता ओय मोगचनो जळारी संगीत करता पूण जळारीच्या संगीताक ताळयो पेटल्यार जळार मोरता. जळारीच्या संगीताक ताळयो पेटल्यार जळार मोरता. पूण असल्या कोंकणी कलाकारांक ताळयो पेटल्यार तांची उर्बा सडता. हे संगीत कार्य जबरदस्त प्रदर्शन जाता आणि तुमचे मुखार तांची उर्बा प्रदर्शन जाता. तर मोगचनो जबरदस्त ताळयो तांकां संगीत प्रेमीक दिवया. तर हांव उलो दिता आमचे विकार बापा लागीं तांणी मुखार येवन हांगासर आमच्या कलाकारांक गुलाब दिवन तांकां ह्या कार्याक स्वागत करच्याक. पयल्यान मुखार आपयता आयचो कार्याचो कारभारीत म्हणयेत इतले व्हड कार्य हांगासर प्रदर्शन जायचे तर ताका भरपूर सहकार दिल्लो आमच्या गांवांत तशेंच DSCजींत न्ही परगांवांत वचून आमचे बद्यारचे नांव परगांवांत पावयल्लो आमचो बद्यारचो कलाकार मानस अरुण सेराव ताणें मुखार येवन विकार बाबा तावन हे गुलाब स्वीकार करचे म्हणून हांव विनंती करता. तशेंच हांव मुखार आपयता मानेस्त जॉयसन डिसोजा. हांगासर आमी हे कार्य करीचे म्हूण चिंतले ते वळ तावन आमकां उडास आयिल्लो जॉय दट्टूचो आमी जॉय दट्टू म्हणचे ताका. आनी फाटल्या साबार दिसांनी ताणें हांगासर येवन आमकां प्रॅक्टीस दिला आनी आयचें कार्य बरें तरेन जायचें तर ताणें मस्त सहकार दिला ताकाय जोरान ताळ्याचो आवाज. तशेंच हांगासर ड्रमार जावन आमकां सहकार दिता मानेस्त सचिन. ह्यो मामुली कलाकार न्ही ह्यो मामूल कलाकार न्ही अच्छे ह्यो एक जबरदस्त कलाकार मानेस्त सचिनाकी तुमी जबरदस्त ताळयो दिवचो. तशेंच हांगासर बेस गिटार खेळटे आसा मानेस्त विजय नोरोन्ना. काल्या ताळयो नान गे हांवें सांगल्यार मात की जोरान ताळयाचो आवाज दिया ताकाय. तशेंच हांगासर लीड गिटार खेळटे आसा मानेस्त विन्सेंट क्रास्ता. आणि ह्या कलाकाराक तुम्ही पळय लागी नांगी गोत्तू ना. आज आमचे सुवे हांगा ट्रम्पेट खेळटे आसा विल्पीच्यो कितलेय कॅसेटी आसूं दी तांतू ट्रम्पेटीचो आवाज दिल्लो मानेस्त कलाकार आसा मानेस्त नायसल सायमन केरळांतल्यान. तुम्ही विल्पीच्या सीडीन कॅसेटीन बॅकग्राऊंड म्युझिक ट्रम्पेटाचे आयकता तर तो यच्चू कलाकार. मोगाचनो परत येती तांकां ताळयांचो आवाज दिवन ह्या संगीत कार्याक मोगान स्वागत करचें. तर मोगाचनो आयचो दीस आमच्या फिरगजेचो समुदायाचो दीस. आयचो दीस आमच्या फिरगजेचो समुदायाचो दीस. तर मोगाचनो आतां आमी समुदायाचें गीत म्हणून तर आतां आमी समुदायाचें गीत म्हणून ह्या
कार्याची सुरुवात करतले हांव उलो दिता विगार बापानी हे कार्य सुरुवात करच्याक आका आमच्या फिरगज गायन पंगडान संगात दिवच्याक Hello, check. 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 Test. Test. मोगचनो येदोळ सांगिल्ले परी विगार बापानी तिळसिले प्रकार आम्ही मस्तू तयार केल्या या संगीत संजा फाटल्यान दयकरन कोणी उठो न सांग नाकात बऱ्यांतली बरं आपण इंसून आज संगीत संजांग तर तयार केल्या दयकरन जोरान ताळ्याचा आवाज दिवन आमच्या कलाक प्रेमीक तुम्ही उल्हासूनचे हॅलो चेक चेक आम्ही व्हडले कलाकार न्ही त्याकर सुदारसिया आणि आमच्या सर कलाकारांक प्रोत्साहन द्या देव बरें करूं सो समुदाय हो पावर्त्यांचो एकठार करो भावा बहिणी वाड्यांत मेळ्ळो देवाक महिमा होगळाप दिव्या जेजू क्रिस्ताचो समुदाय हो सर्व पावर्त्यांचो एकठार करो भावा बहिणी वाड्यांत मेळ्ळो देवाक महिमा होगळाप दिव्या बाप पूत पवित्रत्मो एक देव ती एक देवा थंय बाबा तू सारिया बाप पूत पवित्रत्मो एक देव ती एक देवा थंय बाबा तू सारिया जेजू क्रिस्ताचो समुदाय हो भावाट्यांचो एकठार करो भावा बहिणी वाड्यांत मेळ्ळो महिमा होगळाप दिव्या राग द्वेष हगे मोसोर सांडून बोगसणेच्या स्पिरितान चलिया राग द्वेष हगे मोसोर सांडून मोक्षानेच्या स्पिरितान चलिया जेजू क्रिस्ताचो समुदाय हो सांगा म्हणया वाट्यांचो एकठार करो भावा बहिणी वाड्यांत मेळ्ळो देवाक महिमा होगळाप दिव्या पेल्या थंय करो हुस्को दाखो जेजू सोपाटला उर्बेन करिया पेल्या थंय खोरो हुस्को दाखोवन जेजू सोपाटला उर्बेन करिया जेजू क्रिस्ताचो समुदाय हो भावाट्यांचो एकठार करो भावा बहिणी वाड्यांत मेळ्ळो देवाक महिमा होगळाप दिव्या जेजू क्रिस्ताचो समुदाय हो भावाट्यांचो एकठार करो भावा बहिणी वाड्यांत मेळ्ळो देवाक महिमा होगळाप दिव्या देवाक महिमा होगळाप दिव्या देवाक महिमा होगळाप दिव्या देव बरें करूं फादर तुमकां तशेंच सर फिरगजेच्या गायन मंडळाच्या संध्यांक जेजू क्रिस्ताचो समुदाय म्हणलें समुदायाचें गीत म्हणून हे कार्याची सुरवात केल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं तर मुगोचनो आतां परत ह्या वेदीर आमच्या फिरगजेची भुरगीं हांगासर मुखार वतेलीं व्हडली माय म्हणल्या सॉंग आसोवें तर उलो दिता सर भुरग्यांनी हांगासर मुखार येवन तुमचें संगीत प्रदर्शन करचें
कशें जालें भुरग्यांचे वंडरफुल गे व्हडली मांय कापोवन संवसाराचे पृथ्वीचे वर्णन करन सर नाचप्यांक उठयल्ल्या भुरग्यांक देव बरें करूं मोगचनो कन्नडांत एक गाद आसा ಮನೆಯೇ ಮೊದಲ ಪಾಠಶಾಲೆ ತಾಯಿಯೇ ಮೊದಲ ಗುರು ಮನೆಯೇ ಮೊದಲ ಪಾಠಶಾಲೆ ताईये ಮೊದಲ गुरु तर यत्त आवयचे वर्णन करण आता तुमचे मुखार आवय म्हणलें सॉंग प्रदर्शन करूं मुखार येता आमच्या फिरगस कॉयर वांगडाचे संदो मानेस्तीन रम्या हेलो हेलो मुझ्या काळजाची हरी कुडी आवयता तुझे नाव दिसांदा तिची प्रती घडी आवडता तुका राई पाटी पावून कत्ती बैशे जाऊन तुझ्या हुस्क्या खेळूंक चिंता मुझ्या काळजाची हरी कुडी
म्हज्या काळजाची हरी कुडी आपयता तुजें नांव मी जाल्या तिची प्रत्येक घडी हांव उलयता तुका हांव प्रायीन पाटी पावून धाकटे बळशे जावन तुज्या हुस्क्यार खेळूंक चिंता हांव म्हज्या काळजाची हरी कुडी आपयता तुजें नांव माय म्हजी माय म्हजी माय म्हजी माय म्हजी थँक्यू. देव बरं करू. कशें जालें कशें जालें सबीस जालें मू आवयचें वर्णन करण सुमारदूर गायन केल्ल्या रम्या तुका देव बरं करूं म्हणटा आसतना तुमकां जाता आसतलें काल हें वडोलतान बोर जालें आयकून आयकून बोर जालें तर आतां नाचोंक मुखार येतात आमच्या फिरगजेची कलाकारां तशेंच ह्या नाचपाक संगीत दितात मानेस्त अरुण सरावो तशेंच रेनिटा सिक्वेरा. Yes. सूर्याच्या किरणांनी दर्याच्या ल्हारांनी देखता मोगा तुका चिन्नांनी सोपनांनी गान पिडार केला आमच्या दोन काळजांनी थोडे सावधे भितर मोगार पोटल्या वाबी सुचे नाका हे मोगाचे तळे मोगाक ना फाले आमी मोगार पडो जायते गेला गोडो काळीज पोमार जाता
रास्ता सोकाडू आमचो एक पोरसाला काळजान काळीज मोडून वजराचो पान बांदया काजराचो पेज सोडून ये कात्रीना येवचिना ये कात्रीना तुका बैकला तवन मैम वर्ता मैम तान तुका भेंडा वर्ता भेंडाच्या तानान तुका लविंग शिकयता ये कात्रीना ये कात्रीना तुका बैकला तवन मैम वर्ता मैम तुका भेंडा वर्ता भेंडाच्या तानान लविंग शिकयता कात्रीन म्हणून तुझी लदीन सुकाना पोटलून धरून वेंगीन धरून मोग करताना लज कित्या सगळो संसार हांव दाखयताना सल येवचिना कित्याक बाये कात्रीना सल येवचिना कित्याक बाये कात्रीना वाटले बडे घेऊन दिशी पेल पुरी बांधून दिशी बायकलाने अमेरिका सांगाता बेता नसताना कात्रीन म्हणून तुझी लदीन सुकाना पोटलून धरून वेंगीन धरून मोग करताना कात्रीन बाये तुवें म्हाका कात्रीत घालना ना येवची ना ना येवची ना तुका बायकला तवन मैम वर्ता मैम तुका भेंडावर भेंडाच्या तारान तुका लविंग शिकयता ये कात्रीना ये कात्रीना तुका बायकला तवन मैम वर्ता मैम तुका भेंडावर भेंडाच्या तारान तुका लविंग शिकयता हेलो चेक कसं झालंय ये तो अभी ट्रेलर है पिक्चर अभी भी बाकी है मग असं नो हांवें सांगलें सुरू करतो कोणी उठो नसो नाकात आणखी बरे बरे नाच फोकाना तशेंच संगीत रसमंजरी म्हणटात पळय संगीत सांगासर प्रदर्शन जातली तुम्ही चिंतलांगी इतले बरे बरे नाचतात म्हणून ती कोणा म्हणी ಗೊತ್ತಾಗ್ಲಂಗಿ आमची प्रेमलता टीचर नाचता म्हणून ಗೊತ್ತಾಗ್ಲಂಗಿ सगळ्यांनी चिंतले राजा उलयता मात्र म्हणून आज नाचला हांगा जोरान ताळ्या आवाज दिया सर नाचप्यांक तर आता मुखार पळयता आमच्या कॉयर पंगडाचो अध्यक्ष मनेस्त अश्वित डिसिल्वा एक सस्पेन्स प्रदर्शनाक खामोशियाँ आवाज है तुम सुनने तो आओ कभी छूकर तुम्हें खिल जाएगी घर इनको बुलाओ कभी बेकरार है बात करने को कहने दो इनको जरा
क्या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ, जहां से जमाने को गुजरा जमाना हुआ। मेरा समय तो वहीं पे है ठहरा हुआ। बताऊं तुम्हें क्या मेरे साथ क्या क्या हुआ। खामोशियाँ एक साज है, तुम धुन को हिलाओ जरा। खामोशियाँ अल्फाज है, कभी आ गुनगुना ले जरा। बेकरार है बात करने को, कहने दो इनको जरा। खामोशियाँ तेरी मेरी खामोशियाँ, खामोशियाँ लिपटी नदिया का पानी भी खामोश बहता यहाँ। खिली चांदनी में छिपी लाख खामोशियाँ। बारिश की बूंदों की होती कहाँ है जुबान। सुलगते दिलों में खामोश उठता दुआ। खामोशियाँ आकाश है, तुम उड़ने तो आओ जरा। खामोशियाँ एहसास है, तुम्हें महसूस होती है क्या। बेकरार है बात करने को, कहने दो इनको जरा। खामोशियाँ तेरी मेरी खामोशियाँ, खामोशियाँ जोरान दायचो आवाज अश्वित तुका आवडूच सांगलें पळय अश्वित इतले बरें करन सिंग करता म्हणून कोणाक गोत्तालेंगी केदाळे म्हणटात अश्वित कीबोर्ड प्ले करता पाद्र्या बिती अनाउन्स करता कीबोर्ड प्ले केल्ल्याक अश्विता देव बरें करूं आज हांगासर अश्वितान इतले बरें परफॉर्मन्स दिला अश्विताक देव बरें करूं म्हणटा हांव तर मगचनो येदोळो नाच जाले संगीत जालें तर आतां पोकाना ल्हानशे पोकाना मुखांतर मुखार येतात
संतोष सेरावो आणि पंगड. हल हल जाऊन दी कष्ट कलाक पावून दी म्हणून आता तू काला कोमरताय मका ती चेन द्यायचं मका गरा चेन ना म्हणजे गल्ली ती आळे पोट पाय ती बकरा मासटा बकरा मासटा पेट्या गलने बकरा मास तुका नीट सोलो नाही ना साहेब बकरा मास काय ना आता ना बकरा मासटा ये दे प्लीज राव ए मार पारा किती वय इगी मुझे दे आळे देवा सोडले रा पण ही पूरा भंगारामे बँक अंदोरले अडले पूर्व मानवचे काजराने इले सभी दिसा जने अबे आजाला गिराला वरून संका काही झाला वो साहेबा आम तुका सोड नव्हता काले म्हणते भंगार मत्ती पडो नसोंदी लिडिया बाय पळेजे टेन्शन रे 160 गालर मात्र समाधान पादरे कुंपा खाद्रे ये काले बस
म्हणजे मामूली गाली हात पाय कंपतात बसून दे कुंभाद्रे छप्पे छप्पे काही ये फ्रेजन ना तुझ्या आर वरता बस कुंभाद्रे छप्पे लतीच्या की वडली तडला जाती हा काही ये फ्रेजन ना काले मिरसांगाला या गटी की अरे कुंभाद्रे काल्या तुझे इडल्यो मुटली ती तुझी मुटली नका साहेबा तका एक वातरला करणार डम्म बट्टा ती नका ते चूर मास मात्र ती त्याच्या केदारा मोठली एक दुसरी पोळी करून गोतू ना आणि ते मागीर लढाई करा तुम्ही मागीर लढाई करा सांगते पुरा अडंत ते दोन तीन दिवसाचे दोर नु दिवचे सकडांके हांवें 2-3 दिसांनी दिवचे ते हांगा वरचे सोजा माण खावचे आनी आडा मात्र फेट्या घालचे वय पोर हांवें येल्ले एक प्लेट ते आमच्या ब्लॅक किनी खाऊ ना समा म्हळ्यार ही नावून गेल्ली साठ घाल तू तुझे भारी किरकिर जाता तू काय ताना म्हण कामताय वस्तू स्ट्रॉंग असा ताका उदा घालपी रे काले सरगे ए सरो काले मागीर काले सरो निसताना एक कुरको मास दिया कुंभाद्रे तू कोंगडान बंगार जोंकला जाय ए पडला या कसाल तू तुका सडता आणि या ठीक उदया तिसो सोरो पिवन आची जिबेचे मास पुरा करगून खाले आडा मात्र आता तुवे मुळे मो उदाक म्हणून आता पडे लागता पडे असे हे नसताना गे चढ जाऊन गे दोन मुद्दे तुझ्याकडे मोजाडे माझ्याकडे नांत आम्ही खान घेऊ ना मोजाकडे नांत कारवडे बरी लेव उसुर जाले कुंभाद्रेडे 4 मुद्यो आल्यो आता मुद्यो ना खाली गोठा मात्र मोजाकडे नांत आम्ही खान घेऊ नांत तू काय उलयताय या मी या बैसर अर्वत गे हांव तुका दिना या या आयतार आज एक मीस पेटोवन वेगींच वेळ जाला वेगी मेस पेटोवन आतां मुखलें काम पळयशी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन. मोगाच्यो न्हू आयच्यो विशेष कळवणी म्हळ्यार मस्त तयारी आज आमच्या भुरग्यांनी केल्या त्या देखून कोणी जेवले म्हणून पोट भरले म्हणून कार्य संपले वैज मेलो म्हणून चिंती नासतना सगळ्यांनी रावून हे कार्य सुदारसून वरीचे म्हणून विगारांची तुमचे लागी कल्ती विनंती वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. ह्या पिरगेचे की येवन हांव 2 वर्सां जालीं मोगाच्यो न्हू ह्या पिरगेचे की येवन म्हाका हांगासर मीस पेटोवन जाल्या उपरांत एक की मनीस ना म्हाका मस्त गोण बघची हांवें एक मेट ते म्हणून भायर गेल्यार म्हाका दिसची मुखार सिमिस्त्री मात्र सिमिस्त्रीन म्हाका पळोवचें हांवें सिमिस्त्री पळोवचें अशें म्हजें मिसांव. पूण म्हज्या वडिलांनी म्हाका म्हजेर एक बरवो सोदून ह्या दिसा बरवशाची यात्रिका म्हळ्यार मिसांवाकाल म्हाकाय एक ह्या फिरगेचीक आनी फिरगेच्या अभिर्वतीक बरें चिंता आपूण धाडला. त्या देखून जेजू ह्यो संवसार सांडून वेता आसतना ताणें एक पवित्र आत्म्याक पाठयला
तुम्ही केदाळे म्हज्या शर्मावत आयकतात पवित्रत्म्याक पाठयला त्या पवित्रत्म्याच्या बोळान हांव इतली खारी बरं करूंक शकता देखून तुमी सगळी पवित्रत्म्या लागी मागा हां म्हाका सगळे बरी वेळ जालो शर्मा वांगत जालो म्हणजे आतां खंय म्हणी वाड्याची भेट करचे पळया ही गरजबांच्यानी व्हडली व्हडली कामां सांगतात म्हाका ते गरजेचे न्ही म्हाका पिरगज कुटुंबांचे काम जायचे म्हजे मिसांव थंच हें करूंक म्हणून हांवें म्हाका वडिलांनी धाडला तांचो बरोवसो निर्फळ जायना जावं दी पवित्रत्म्या म्हाका बळ दी बापाचे पुताचे आयचो दीस बरो जावं दी मुखार कोणी म्हाका हे म्हज्या बरकता वक्त आयलो गे आतां आज वाट्याची भेट जाल्ले बरी तुगे म्हूण चिंता खली हांव आसत्या आमचे क्रिस्तांवचे पळय कितले बरे आसल्यार हे काम पिवणे पळय कुर्ल्या बरी सोरून येवंक सुरू केले काले सिकेरा काले सिकेरी आहे तुझे हांव आसत्या काली गे बेसन दे मला बेसांव एक इंगट देवाचे बेसांव ते गाले लहान बेसांव फादर पावसाय बाबर रे व्हडले देव फादर देवाचे बेसांव तुम्ही लेखांचेच फादर ये सांगले बरी ये म्हूण दोनी सर्त आमची ताता आता मोर याद बरो असल तांगून आता आमच्या अंगाची ना फादर रे खाले आले लागल्या कितले नाही नसताना काही 15 दिवसांनी गुण घालले फादर म्हज्या बायले आमच्या समुदायाची परिस्थिती पळय पिवड्याची नाही साहेब इतली कापूरबायची बायल कितली सोबीत कितलो सांबाळ मेळटालो हा ताका मारन हरत्या दोन खेळय मो ते दवल्या माता ते दवल्यार वचून ती फादर तरली तरनी दोन मेळटा ते तुम्ही रेस पेर करीच्या फादर तू काय रेस पेरे किंगडानी ते असोन ती तरनीत वांकडी फादरी ते सांगले बरी सांगा फादर आता तुका एक बोरी हांव सलाह दिता खंडीच काण घेताय जाल्यार हा काण घेताय जाल्यार म्हाका कशे मनी सारके वाटे गाडी येता हळे सांगा आता असोत 100 रुपया अशी जाल्यार नीट आम कोणा घेताय सत्य घे फादर सत्य हांव पाद्रापटी मारना हांव 100 रुपया एम कोणा येता नीट आम कोणाक तर म्हजी बायल फादर खोली सवाल या मनशाची सांगा फादर बायल फादर म्हणजे म्हाका वेळ जालो हांवें मुखार तुम्ही जाप दिल्यार मेलारी सोडना फादर रप्पा सांगा फादर भेटलो घेवक सनी म्हाका आता म्हज्या बायल एम कोण येता की फादर सरकार येता की सांगा फादर म्हाका गोतू ना सायबा तुका तुजी बायल काय येता म्हण सरकार तो सांग बुरो फादर ते लहान कोतरू नाही ते सरकार तसोच फादर आता आमचे ती लिडिया बाय आपले कंट्री उंग उडता आणि बेंगालीक दिखता चप्पे फादर सोरो तिसो जाल्यार इल्ले एडजस्टमेंट चलता फादर तिचे ती कशें फादर ती सोरो दिता म्हण ती पिवचेंगी ती सोरो पियेता म्हण दिता म्हण पिवची फादर नातला पंगार मनीस हांव खंय पियेता फादर तशें जाल्यार ती सोरो दिता म्हण तूं पियेताय फादर तो तशें जाल्यार ती सीदा एम कोणाक येता सत्य सोजा मा पळय अंगडी सो फादर तो मात्र निट्ट सरगा येता तो काही घालना की फादर म्हाका नाका सांगा फादर दक्ष नाका फादर आमच्या भितर आसता फादर भायर वचना फादर म्हाका गोतू ना फादर ते वय तो आमचो रया मा पळय तो कसो फादर सरकार येता की फादर एम कोण येता की फादर म्हाका कितें गोतू तुवें सांगचें आओ तो चाकणे आसा म्हणून सोरो पिवचो न्ही फादर नातल्यार हांव ते येता की फादर ओ तुजे समस्या हो आता ओय फादर तो आता साकणे आसा म्हण तुवें सोरो पिवचें ओय फादर नातल्यार हांव खंय पियेता फादर तशें जाल्यार राव पळय तिच्या साकण्याक लागून तूं सोरो पिवचो खंडीत फादर तोय निट्ट एम कोणाक येता ओय की फादर काँग्रेच्युलेशन फादर तो एम कोणाक फादर तो एम कोणाक येता तर ते आमचे मिन्ना फादर तुमकां वळख आगे मिन्नाची म्हाका कोण गोत्तो ना सायबा ते एक मिन्ना फादर हांव 2 दीस नासतना गेल्यार म्हाका पुटलून धरून उमेद दिता फादर एक बायल आसून ताचे फिगर पळोवचे फादर कितले बरे डान्स करता तुमी एपडी डान्स पळोवंक हे ताचे तोंड आपले फडपश्या
काय उलयता फादर चूक जाली फादर हांगात तुका खूब सरे किंगडानी फादर नाका की फादर पत्का देईन तर बघसून सोडा फादर एक पटी ह्या म्हळ्यार रे मनीस सोडी ना फादर आता तुम्ही फादर तुम्ही सर्गाक की फादर एम कोणाक फादर ना फादर तुम्ही सर्गागत येतात देवत मनीस तुम्ही सर्गागत येतात फादर म्हणजे बायली पिकरी येयल्या वय सर्गागत वचोंक पुरो फादर तशेंच ते तुमचो सावास न्ही फादर सकाळी 5:30 उठयतात फादर त्या आलबटाक पाप कष्ट फादर ताका चूर रिलॅक्स करा फादर 5:30 उठोचे फादर घंटे मारीचे फादर सकाळीची मागणी फादर मीस फादर 2 पराची घंट फादर सांजेची घंट फादर तेर्स फादर इतले कष्ट फादर ताका तुमच्या वट्टो हांव तुमचो सावास नाका फादर आमी तेगाय म्हजे मिन्ना म्हजो कुपाद्रे म्हजे लिड्यावणी आम्ही सांगता सक्कडी आमकोणान जॉली करता फादर तुम्ही सर्गाक वसा फादर तेंत सक्कड आमच्या बोडव्या सांगता पेपर डूम करा सोडचेर म्हाका दिसना कशें म्हण येता हांगा लो आता ऊस सोडचे बरें हेमचें फादर काही म्हजे वाटतं हेमकोण टाकी फादर मोगाचें कशें जालें आमी फोकाना म्हणून चिंतिल्ले सगळो स्किट तांगासर प्रदर्शन केला देव बरें करूं संतोष आनी पंगडाक तर आतां मोगाचें मुखलें पद आसा यो मोगा यो ते मोजेतांत यो मोगा यो तू काळजान मोजा यो मोगा यो तू गोपान मोजा मोना संतोष भरला दादोस काहेचे वाणे वना जीव मोजो नसा उडता तुझे विशी स्वप्ना देखता काळीज मोजे मोगा तू कासरा कोण लावला काळीज मोजे मोगा तू कासरा कोण रावला यो मोगा यो तू काळजान मोजा यो मोगा यो तू गोपान मोजा यो मोगा यो तू काळजान मोजा यो मोगा यो तू गोपान मोजा
माझ्या सुग्रा बरी आयले तू मोजे जिनिये सकाळीच्या दोवा बरी झालंय तू कसे ना पोय तू ये आजा सुसेक दी काळजाक मोजा मोगाची किरणा फांको उजवाड जादीन येन मोजा तू ये आजा सुसेक दी काळजाक मोजा मोगाची किरणा फांको उजवाड जादीन येन मोजा निळ्या गगना परजळची तीन तारा बागीन फुल्लोली सुंदर ती फुलां गायतात काय किते दर्याची ती लारा संतोषा मन मोजे येताना तुझी स्वप्ना निळ्या गगनात परजळची ती तारा बागीन फुल्लोली सुंदर ती फुलां गायतात काय किते दर्याची लारा संतोषा मन मोजे येताना तुझी स्वप्ना येताना तुझी स्वप्ना येताना तुझी स्वप्ना Thank you. Father. Father. मगचनो जेवणाचो वेळ जाला पळय तुमी जेवणा सकट उठा नाका ते दयकन वडील प्रायवंता आनी भुरगीं कोणी आसात ल्हान भुरगीं तांणी जेवणाक वशयेत जेवणाक आमी उदक दिता पूण सकट एकच बडी उठा नाका ते दयकन रावा प्रायवंता थोड्यांक भूक लागला जोर टॅबलेटांनी काडूंक आसा जाल्यार आनी भुरगीं आसा जाल्यार मात्र तुमी वेचे एकडे बर उबी रावया आमी सक्कडे उबी रावया जेवणाचेर आशिर्वाद मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवे आमेन सरपदवीदारा देवा आयचो हो दीस आमकां फावो केलाय येवकरिस्ताक मान करूंक तुवें आमकां कुमो केल्याय तुका आमी अर्घ दिता आमी सक्कडी सांगाता मेळोवन वाड्या घरांनी फिरगस घरांनी सांगाता मेळोवन हें जेवण तयार केलां हे मोगाचें जेवण आमचो सॅक्रिफीस त्याग हांगासर आसा ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल हे जेवण तयार केल्ल्यांचेरय तुजी कुरपेची बेसांवां घाल आमी हें जेवण मोगान स्विकार करता आसतना आमचो एकवटू तूं सडय आनी सदांच एक फिरगस कुटुंब जावन जिवंक फावो कर तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाकय बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवे तूं समेस्तांक जेवणाक उदक येयलें बसा देगन बसा देगन थंय रेडी जाल्ल्या तक्षणा कोणा प्रायवंता दायकन पयलें प्रायवंतांनी मात्र आनी भुरग्यांनी वेचे देव बरें करूं ओके मोगाचनो आनी मुखले कार्य जावन हांगासर आमी मुंदर नोंदयतले हांव देकर्न जेवन वचनाकात येदोळ अर्दें कार्य मात जालां आमचें आणकी अर्दें आसा देकर्न सुदारसिया इल्लो वेळ जालो देकर्न कोणी जेवन वचनाकात कोणाक चड भूक लागता तांणी उठोवन जेवा आनी परत हांगासर येवन बसा तर मोगाचनो आतां मुखले पद म्हणून हांगासर मुखार येतात मानेस्त अरुण आश्वेत आनी पंगड तशेंच या पदाक नाच करूंक मुखार येतात आमच्या फिरगजेची कलाकारां
टेस्ट हेलो हाँ बता हेलो टेस्ट लाइट्स म्यूजिक मोगरे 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 मोडून भोग केलो हांवे मोगर पडून काजार जालो रे येदोळ पोरयान सगळो सुखून गेलो रे जीवन सुरू जावंक लागला बे मोगरे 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 मोडून मोग केलो हांवें मोगार पडून काजार जालो रे येदोळ पोरयान सगळो सुखून गेलो रे जीवन सुरू जावंक लागला बे अरे काजरा पहिले पाहिले पहिले पावटी भेटताना तिच्या सोबा एक पिसवून गेलो रे भोग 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 म्हणून फाटल्यान वेताना एकाच पारा मगान ते पडले उपरांत शेजारांनी वोट्टू मेळून माटो घालो रे पाद्रीन आमचे काजार केले अशे काजार जावन पहिले संगीची येताना 24 वरां भोगले जालो रे मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगार पडून काजार जालो रे येदोळ पोरयान सगळो सुखून गेलो रे जीवन सुरू जावंक लागला बे अरे पंदेर बुटोन रानीक भुजो पेटयता बायल मोची मांद्रे गोरेता हांव करयेन बुडोन रांदपाची ती कोडली घासताना बायल कुडी पावडर घसता सो केस कितें पळोवन कोणी थोडे पावाना सकाळी पुटे कामाक चलता अशी कामाळपणी ती बोरो हाडटा रातच्या दांत पाटी येता मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगार पडून काजार जालो रे येदोळ पोरयान सगळो सुखून गेलो रे जीवन सुरू जावंक लागला बे मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगार पडून काजार जालो रे येदोळ पोरयान सगळो सुखून गेलो रे जीवन सुरू जावंक लागला बे जीवन सुरू जावंक लागला बे जीवन सुरू जावंक लागला बे ಮದುವೆದಾಯಿಗಾಯೇನಾ ಈ ಪೊಣ್ಣನೊಲ್ಪ ತೂಯೇನಾ ನಾಚಿಗೆ ದಾಂತಿನ ಮದುವೆದಾಯಿಗಾಯೇನಾ ಈ ಪೊಣ್ಣನೊಲ್ಪ ತೂಯೇನಾ ಈ
ಪಗಿಲಬಹುದು ರಾತ್ರಿ ಆಂಡ ಪತ್ತೆ ಇಚ್ಚಿ ಗುಡದಿನ ಮದುವೆ ಆದ ಹಾಲಾದ ಕೊಂಡು ಎನ್ನ ಜೀವನ ಓಲಾಂಡ ತೂತಾರ ನಿಖಿಲ ಬನುವಾರ ಬನುವಾರ ಅಲ್ಲಿನ ಓಲಾಂಡ ತೂತಾರ ನಿಖಿಲ ಬನುವಾರ ಬನುವಾರ ಪಿದೈದಾನೆ ಪೊರ್ಲು ಅಲ್ಲ ಮೋನೆ ಅಪ್ಪವಲು ಮೋನೆಗಾದ ಸೊಂಟ ಮಾತ ಬೇನೆ ಓಹೋ ಪಿದೈದಾನೆ ಪೊರ್ಲು ಅಲ್ಲ ಮೋನೆ ಅಪ್ಪವಲು ಮೋನೆಗಾದ ಸೊಂಟ ಮಾತ ಬೇನೆ ಅಯ್ಯೋ ಅಯ್ಯೋ ರಾಮ ಪಗಿಲಬಹುದು ಸಿನಿಮಾ ರಾತ್ರಿ ಕೋಲ ನೇಮ ರಾತ್ರಿ ಕೋಲ ನೇಮ ಅಯ್ಯೋ ಅಯ್ಯೋ ರಾಮ ಪಗಿಲಬಹುದು ಸಿನಿಮಾ ರಾತ್ರಿ ಕೋಲ ನೇಮ ರಾತ್ರಿ ಕೋಲ ನೇಮ ಮದುವೆದಾಯಿಗ ಏನಾ ಈ ಪುಣ್ಯ ನುಲ್ಪತು ಏನಾ ನಾಚಿಕೆ ದಾಂಚಿನ ಮದುವೆದಾಯಿಗ ಏನಾ ಈ ಪುಣ್ಯ ನುಲ್ಪತು ಏನಾ ಪಗಿಲಬಹುದು ರಾತ್ರಿ ಆಂಡ ಪತ್ತೆ ಜೀವನ ದಿನ ಮದುವೆಯಾದ ಆಲಾದ ಕೊಂಡು ಎನ್ನ ಜೀವನ ಗೋಲಾಂಡ ತೂತಾರ ನಿಖಿಲ ಪನುವಾರ ಪನುವಾರ ಅಲ್ಲಿನ ಓಲಾಂಡ ತೂತಾರ ನಿಖಿಲ ಪನುವಾರ ಪನುವಾರ ಅಲ್ಲಿನ ಓಲಾಂಡ ತೂತಾರ ನಿಖಿಲ ಪನುವಾರ ಪನುವಾರ ಅಲ್ಲಿನ ಓಲಾಂಡ ತೂತಾರ ನಿಖಿಲ ಪನುವಾರ ಪನುವಾರ कसे झाले डान्स परफॉर्मन्स पळोवंक मात्र कोणी नातली पुरो जेवताली हा पळय लांगे विसील मारूंक मात जावना तोंडात आडा आहली मास आहले न्हे वय मोगाच्या न्हू जबरदस्त प्रदर्शनाक हसर दिल्ल्या फिरगजेच्या कलाकारांक देव बरें करूं देखर्न जेवन तिशीन वचो नाकात एशीन या आनी हांगा बसा मोगाच्या न्हू इंडियन आयटम सॉंग्स आसात कोता मग तुमकां खंयचे आसा इंडियन आयटम सॉंग आ उलया खंयचे आसा शीला की जवानी आयकवने आ तर आता कोंकण्यांतले आयटम सॉंग सिंग करूंक हांगासर मुखार येता आमचे कलाकार विनिटा फर्नांडीस शेजाका सपिसो ताका वर्सां विसो सोडता मोगाचे उल्हासो कोंता कोता वसो यो यो मोगा मोगा गोपान धरूंका शेता तुका यो यो मोगा मोगा गोपान धरूंका शेता तुका la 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 Tace hokleche non bella Tane piso makagela Hokle boldos que bungela De kun piso zala Yo, yo, moga, moga Do pandorunga, shetan tuka Yo, yo, moga, moga Do pandorunga, shetan tuka Yo, yo, moga, moga Go pandorunga, shetan tuka Yo, yo, moga, moga Go pandorunga
कसे झाले कसे झाले सुपर ओके सुपर सुपर अरे विगर बाबांनी सांगला सुपर म्हणून तुम्ही म्हणताल की सुपर ओके तसले जेवता जेवा आणि पुणे वसनागत गंडी जाऊन बैला असा बैला नाच लास्ट ओके. सगळ्यांनी नाचायचे ओके विनिटाक आमी देव बरें करूं म्हणटा आसतना आता मुखल्या सॉंगाक मुखार येता आमचो दाटो मुठो तरणाटो हार्वेन टेस्ट ओके म्युझिक हल टेस्ट फुनकोले पुडपुडी रंग रंगाळ सुंदर तुझे भोले तुझे सोबिते डोळे कलर दोगुन फुनकोले पुडपुडी रंग रंगाळ सुंदर तुझे भोले रसमाळे केस काळे कचेर मुगुर कळे देखताना काळजांत रोमतात मोगाचे किडे रसमाळे केस काळे कचेर मुगुर कळे देखताना काळजांत रोमतात मोगाचे किडे तुझे सोबिते डोळे गालार दोगुन फुनकोले पुडपुडी रंग रंगाळ सुंदर तुझे भोले जड वदना संन्यासो उजवड तुझ्या तोंडा मोतियाची झळक तुझ्या दांता अमृताची जरी तुझ्या ओटा विशेष तुझी सोबाय तकले ताम तुझे पाय देवन वांटून दिल्या रसने तू कस काय विशेष तुझी सोबाय तकले ताम तुझे पाय देवन वांटून दिल्या रसने तू कस काय तुझे सोबिते डोळे गालार दोगुन फुनकोले पुडपुडी रंग रंगाळ सुंदर तुझे भोले तुझे सोबिते डोळे गालार दोगुन फुनकोले पुडपुडी रंग रंगाळ सुंदर तुझे भोले रसमाळे केस काळे तचेर मुगुर कळे देखताना काळजांत रोमतात मोगाचे किडे रसमाळे केस काळे तचेर मुगुर कळे देखताना काळजांत रोमतात मोगाचे किडे
म्हाकाय भोगता तशेंच म्हाकाच निर्मिलोले सुतुंगो म्हजे काळीज सांगता हेंच म्हाकाय भोगता तशेंच म्हाकाच निर्मिलोले सुतुंगो म्हजे तुजे सोबीत दोळे कलर दोगुन फुलकोले पुडपुडी रंगरंगाळ सुंदर तुझे बोले तुझे सोबीत दोळे गार दोगुन फुलकोले पुडपुडी रंगरंगाळ सुंदर तुझे बोले रसमाळे केस ते काळे ताचेर मोगरे कळे देखताना काळजांत रोंतात मोगाचे किडे रसमाळे केस ते काळे ताचेर मोगरे कळे देखताना काळजांत रोंतात मोगाचे किडे Thank you. हॅलो चेक वडोलो आमी गुलाब दिवंक विसरल्या बक्षिया वाहन आमकां येवकरिस्ताच्या पुरशावाक दिल्ली जावन आसात सुजीत आनी रितेश सुजीत आनी रितेश खंय आसल्यार हांगा या मागीर मागीर राग जायनाका हांगा सुजीत आनी रितेश सगळी रात तांणी ते आमच्या इगर्जेचे वडोला सांगलां इगर्जेन सांगलां बरें कर सुजीत आयकोना म्हणना तुका मस्त देव बरें करूं म्हळां हांवें रितेशाकी म्हळां परत एक फावटी आमी ताळयो दिल्यात ताळयो दिवंक जायना तुमचे पोश्यो सगळे पडटात सो देव बरें करूं सुजीत मस्त देव बरें करूं तुमकां बरें कर काम केल्ल्याक जोरान ताळयो आवाज दिया आयचे पुरुषा भोव रितीन सोबय जावंक सहकार दिल्ल्या सुजीत तशेंच रितेशाक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांगासर पद सादर केल्ल्या अरविंद तुकाय देव बरें करूं म्हणटा आतां मुखलें पद आसा कन्नडांतलें एक सुपर हिट सॉंग आमी सुदीपाच्या मुवीन पळयल्लें जावन आसा तें जावन आसा सोंटದ विषय आतां तुमचे मुखार सोंटದ विषय हाडून येता मनेस्त अरुण डिसोजा ಸೊಂಟದ ವಿಷಯ ಬ್ಯಾಡವೋ ಶಿಷ್ಯ ಸೊಂಟದ ವಿಷಯ ಬ್ಯಾಡವೋ ಶಿಷ್ಯ ಸೊಂಟಕ್ಕಿಂತ ವಾಸಿಕನು ಗುಂಡಿನ ದಸ್ಯ ಸೊಂಟ ಸೂಪರು ಆದ್ರೆ ಬಾರಿ ಡೇಂಜರು ಸೊಂಟದ ಆಸುಪಾಸು ಇನ್ನೂ ಡೇಂಜರು ಟಕ್ ನಕ್ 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 ಟಕ್ ನಕ್ ಟಕ್ ನಕ್ ನಕ್ ಟಕ್ ನಕ್ ಸೊಂಟದ ವಿಷಯ ಬ್ಯಾಡವೋ ಶಿಷ್ಯ ಸೊಂಟಕ್ಕಿಂತ ವಾಸಿಕನು ಗುಂಡಿನ ದಸ್ಯ ಸೊಂಟ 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 ಟಕ್ ನಕ್ ನಕ್ ಟಕ್ ನಕ್ ದ್ರೌಪದಿ ಸೊಂಟ ನೋಡಿ ಕಿಸಕ ಸತ್ತ ಮೋಹಿನಿಯ ಸೊಂಟ ನೋಡಿ ದಾನವ ಕೆಟ್ಟ ಮೇನಕ್ಕೆ ಸೊಂಟಕ್ಕೆ ಬಲಿ ವಿಶ್ವಾಮಿತ್ರ ಅದಕ್ಕೆ ಮಿನಿ ಹೋಗಬೇಡ ಸೊಂಟದ ಹತ್ರ ಸೊಂಟ ಸೂಪರು ಆದ್ರೆ ಭಾರಿ ಡೇಂಜರು ಸೊಂಟದ ಆಸುಪಾಸು ಸೊಂಟದ ವಿಷಯ
ಬ್ಯಾಡವೋ ಶಿಷ್ಯ ಸೊಂಟಕ್ಕಿಂತ ವಾಸಿಕನು ಗುಂಡಿನ ದಸ್ಯ ಹಾಯ್ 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 ಸೊಂಟ ನೋಡಿ ಅದರು ಬೆಟ್ ಎತ್ತಲೇ ಇಲ್ಲ ಫಾರನಿಗೆ ಪಾಠ ತಲೆಗೆ ಹತ್ತಲೇ ಇಲ್ಲ ಸೊಂಟಕ್ಕೆ ನಕ್ಕ ನಕ್ಕ ಸೊಂಟಕ್ಕೆ ನಕ್ಕ ಸೊಂಟಕ್ಕೆ ನಕ್ಕ ನಕ್ಕ ಏಯ್ ಬಳಸೋದಕ್ಕೆ ಸೊಂಟನ್ನ ಬಳಸಲೇಬೇಕು ಬಳಕೋದಕ್ಕೆ ಸೊಂಟವನ್ನು ಬೆಳೆಸಲೇಬೇಕು ಸೊಂಟ ಸೂಪರು ಆದ್ರೆ ಭಾರಿ ಡೇಂಜರು ಸೊಂಟದ ವಿಷಯ ಮಾತಾಡಬೇಕಾಗಬೇಡ ಕಂಟ್ರೋಲು ಸೊಂಟದ ಇಷ್ಯ ಬ್ಯಾಡವೋ ಶಿಷ್ಯ ಸೊಂಟಕ್ಕಿಂತ ವಾಸಿಕನು ಗುಂಡಿನ ದಸ್ಯ ಸೊಂಟ ಸೂಪರು ಆದ್ರೆ ಭಾರಿ ಡೇಂಜರು ಸೊಂಟದ ಆಸುಪಾಸು ಇನ್ನೂ ಡೇಂಜರು ಸೊಂಟಕ್ಕೆ ನಕ್ಕ ನಕ್ಕ ಕೊಂಟಕ್ಕೆ ನಕ್ಕ ಸೊಂಟಕ್ಕೆ ನಕ್ಕ ಕಂಕನ ಸೊಂಟಕ್ಕೆ ನಕ್ಕ ओके ओके हांगा जबरदस्त प्रदर्शन केल्ल्या आरुण दाटोक देव बरें करूं म्हणटा आतां मुखले परफॉर्मन्स परत हांगासर मुखार आपयता आमचो बँडकार अरुण सेरावो तशेंच कार्यदर्शी आमच्या फिरगल्स गायन मंडळाची कार्यदर्शी विओला रेगो हॅलो चेक जेवण जाल्या उपरांत फ्रुट्स आसात केळी ती फाटल्यान हांव चिंता दोट्टोच्या लागीं आसा दयकन काणग्या आणि वेस्ट घाली नाकात म्हणून म्हाका एक भायर उडय नाकात वेस्ट बिण्ण दवरला त्या वेस्टांत बिण्णांत वेस्ट घालूंक विनंती केल्या देव बरें करूं La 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 संध्याच्या राती मिळल्या बोलबा तारा सोमे सोलोता आव्हानी तू हांगा या बुंच्या तळा मोगाचो खेळ खेळोया सध्याच्या राती निलेल्या मोळबा तारांचो मेळ चलोता आव्हानी तू हांगा या बुंच्या तळा मोगाचो खेळ खेळोया मोगायो कुपासान मुस्को वाजोया लागियो सांगाता डिस्को नाचूया मोगयो कुपासान मुस्को वाजोया लागियो सांगाता डिस्को नाचूया संसार गोरे तानी दे अडकळना आई आमचे मोदे ही तंडायेची ही ताणतोपायेची जायना जाल्यार बरोवपा दे संसार गोरे तानी दे अडकळना काय आमचे मोदे हिरा तंडायेची हिराचो बागेची जायना जाल्यार बरोवपा दे म्हाका मोग तुझो तुका मोग मोजो वेळा काळा उणो
म्हजो म्हाका मोग तुजो तुका मोग म्हजो खंयच्याय वेळा काळार उणो जावंक नजो संध्याच्या राती निळेल्या मोळबा ताराचो मेळ चलता हवानी तूं हांगा ह्या भुंयच्या तळार मोगाचो खेळ खेळुया मोगा तुये मोचारो सुंदरेम करीत आसा बारो संवसारांतल्या सुखान म्हाका कितेंच नाका तुजो सांगात मेळ्ळ्यार पुरो मोगा तुये म्हज्या आरो संद्रेम करीत आसा पारो संवसारांतल्या सुखान म्हाका कितेंच नाका तुजो सांगात मेळ्ळ्यार पुरो म्हाका मोग तुजो तुका मोग म्हजो खंयच्याय वेळा काळार उणो जावंक नजो म्हाका मोग तुजो तुका मोग म्हजो खंयच्याय वेळा काळार उणो जावंक नजो संध्याच्या राती इळिल्ल्या मोळबा ताराचो मेळ चलता हवानी तूं हांगा ह्या भुंयच्या तळार मोगाचो खेळ खेळुया संध्याच्या राती निळेल्या मोळबार तारांचो मेळ चलता हवानी तूं हांगा ह्या भुंयच्या तळार मोगाचो खेळ खेळुया मोगयो कुप्पसान मुश्को वाजोया लागियो सांगाता डिस्को नाचोया मोगयो कुप्पसान डिस्को नाचोया लागियो सांगाता डिस्को नाचोया मोगायो संगतायो डिस्को नाचोया म्हणल्यार जबरदस्त संगीत परफॉर्मन्सांत आमकां आमची मनां संतोश येयल्या आरुंदटो तशेंच वियोला तुका देव बरें करूं म्हणटा आसतना आनी मोकलें पद आसा आणि फकत 3 तान 4 पदां मात्र उरल्यांत ताच्या उपरांत जबरदस्त बायलां हांगासर प्रदर्शन जातलो दयाकर्न कोणी वसनासतना हांगचे संगी रावन आमकां सहकार दिवचो तर आतां म्हाका न्हू आतां राया म्हणल्या सॉंगांत सिंग करूंक मुखार येता जसवे टाकर आसता सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता स्वप्ना
म्हाका स्वप्नांत सदा मोगीशी जाता वखना म्हजी सडत वयता काळजाक खुशी जाता हाताक हात मेळ्ळे लग्नाक दिसा राया मोगाच्या राया रास्कर काळजान म्हज्या दर्या सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगता तुझो हसो तुझे शिवाय नाका दुसरो आयकतना तुझो ताळो चलता मुगासो उजो रुद्रांग म्हज्या तुझो हसो तुझे शिवाय नाका दुसरो यो रे दिल तू सांगाल तुझो राया मुगाच्या राया रास्कर काळजान म्हज्या दर्या सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगता राया मोगाच्या राया रास्कर काळजान म्हज्या दर्या सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगता देव बरें करूं कशें जालें राया मोगाच्या राया म्हाका तपयल्लें आतां हांव वयलो ओके मजेत वायलन्सिंग केल्लें आनी जसविटाक रास्ता तुका देव बरें करूं म्हणटा आसतना आतां मुखार येतात विनिशा तशेंच वेनी एक सुंदर संगीता मुखांतर तुमची मना उल्हास सांगू मोगचनो हे 2 म्हणसर तुमी रावल्यात आनी 10-15 मिनटां रावा हे 2 रावल्यात देखून कांय आनी वेळ जावचो ना लास्ट 2 पदां मात्र आज प्रॅक्टीस केल्ली मागीर बायला आसतलें त्या देखून ती आयकून वसा दायकन सुदारशा कोणाक जेवंक बाकी आसा दायकन कावंटरार वसा एक्चुअली हांव जेवना आतां आयलो पद तुमचे वटेन हांव येता सोरो नटरा लागली माय काजाराची हाय जावन आयली प्राय रातीक स्वप्नान कित्याक दोसा काय म्हजे काळीज लासून येता सोरो नटरा लागली माय काजाराची हाय जावन आयली प्राय रातीक स्वप्नान कित्याक दोसा काय म्हजे काळीज लासून येता काळीज लासता मोगान शिसता कोणाच्या मोगार पोड्याचे भोगता रातीक स्वप्ना पडटा कोण तो राजा येवन म्हाका भेटता काळीज लासता मोगान शिसता कोणाच्या मोगार पोड्याचे भोगता राती न्हिदता स्वप्न पडटा कोण तो राजा येवन म्हाका
आशावालो सोलो नाका माय ताचे मोल जाय जय मोगाचे माय ताची सोबाय बायल्यान देखची न्हय बऱ्याशे गुण आसून रोजा पैशा बालो सोलो नाका माय ताचे मन जायचे मोगाचे माय ताची सोबाय बायल्यान देखची न्हय बऱ्याशे गुण आसून रोजा काळीज लासता मोगान शिस्ता कोणाच्या मोगार पड्याशे बघता रातीक न्हिदता स्वप्न पडता कोण तो राजा येवन म्हाका भेटता काळीज लासता मोगान शिस्ता कोणाच्या मोगार पड्याशे बघता रातीक न्हिदता स्वप्न पडता कोण तो राजा येवन म्हाका भेटता बरे फाले ते उदेव नायले मोचे लागी ते जाऊन गेले गांवच्या दुबळ्या चल्यांक करपिल्ले जिवीत मोचे हांव कारबोन आले बरे फाले ते उदेव नायले म्हजे लागीं ते जाऊन गेले गांवच्या दुबळ्या चल्या करपिल्ले जिवीत मोजे हांव कारबोन आले काळीज लासले मोगान शिसले म्हाका मोगार पड्याशे भोगले मधुर बोगणा राती स्वप्ना म्हजे सोपण ते असली जाले काळीज लासले मोगान शिसले म्हाका मोगार पड्याशे भोगले मधुर बोगणा राती स्वप्ना म्हजे सोपण ते असली जाले थँक्यू ओके जबरदस्त सिंगींग परफॉर्मन्स हांगासर जालें देव बरें करूं विनीश आनी विनी तुमकां तशेंच आतां मुखार येतात रवी सर फाद्र्याब तशेंच रेणी टवणी आनी अरुण दट्टू मुखल्या सॉंगा खातीर लास्टाचें सॉंग आसतलें मागीर आमी एक 15 मिनटां बायला करतले मागीर हांगासर रावतले तुमी रावतात पूण आतां स्ट्रिक्ट रूल आसा 10 वरार म्युजीक क्लोज जायचें आसलें हांगासर हातू वरें जाली ते कर्ण सुदारसिया आमचें आणखी एक करचें जाल्यार मुक्काल घंटाचें कार्य हांगासर आमचें बाकी उरलां जाल्यार आमी एक पद हांगासर मुख दोन बायला येयल्ले सिंग कर्ण हांगासर आयचें कार्य अखेर करतले हांव ते कर्ण इल्लो 15 मिनटां हांगासर रावन तुमी आमकां सहकार दिवचो पृथ्वीर काळो सता घरात दिवो पेटयतना म्हाका तुजो उगडास येता
तुझ्याकडे चिंता राहू दे तरपुढे तुझेच डोळ्यापुढे बोलणारी उघडलं कपडे सांगा अंकलाकडे शिकल्या जोडी उभोन येता कोटेराता स्रोगेता जीवन लागली सिंधी मेता मग तुझो उगडाच येता सूर्यो बुडून दर्यात येता पृथ्वीर काळोखता घरात दिवो पेटयतना म्हाका तुजो उगडास येता म्हाका तुजो उगडास येता म्हाका तुजो उगडास येता देव बरें करूं म्हणटा हांव तशेंच ठीक टेस्ट देव बरें करूं म्हणून आनी आमी मुखलें बायलां आमी हांगासर स्टार्ट करतले कोणाचें जेवण जालां आनी हांगासर नाचपा सला घेवनची हांव विनंती करता कोणाचें जेवण जालां कोणाचें जेवण आसा तें करून वेग्गी सर जेवण तुमी हांगासर येवनची हांव विनंती करता आमी आतां बायलां स्टार्ट करतले फकत 15 मिनटां आमी दोगी शेजारा ते रोनाल्ड आनी कोणी आसात पळय ते त्या वेळा स्टार्ट कर रोनाल्ड घ्या रोनाल्ड सिक्वा चे Sim. Beşinci ragar zavun kitya ve taydavun tuja mogan poy poy tahan vahun मोगान जायते बाये गोडता केतना हसता केतना वडता गने तुवे हावेसच मजे पडता मोगा तूं मोजे सुख म्हणटा मोगा सोरू गोपाळ आस्तूस तूं लागून म्हाका गो आसो मोकेलेलो पुरो धांवता कशें हाका धरून दर्यान लोटोन वयता मोगाचे तारून हे पयल्यांदा लायता म्हणून बेस्टन्स म्हणलें मोगचो सोजमोन रागार बोललें दुबाव लागता हे म्हाका बटन चल्ले बटन बटन काळीज तोटून हात दाखोवन चल्ले पयल्यांदा लायता म्हणून बेस्टन्स म्हणलें मोगचोच मोनान पयले रागार बोललें दुबाव लागता हे बटन चल्ले म्हाका बटन बटन काळीज तोटून हात दाखोवन चल्ले काजर मोजे आदरी पीछे निस्तन सन परबुजा पीछे रीत पडून जेवण लोकांक गोसाचे काजरा दिसा उड्या मासाचे रसपेराचे मीस सतल मोकले घेऊन कंट्री बेंडार येता चलोवन भराय दडे फाटल्या म्हज्या येती नाचोवन नमस्काची सत्री धरून रसपेराचे मीस सतल मोकले घेऊन कंट्री बेंडार येता चलोवन भराय दडे फाटल्या म्हज्या येती नाचोवन नमस्काची सत्री धरून खुशी जाता सांगूंक जाता बरी खबर वर्सा आदी बेगी जाता म्हजे काजार खुशी जाता सांगूंक जाता बरी खबर वर्सा आदी बेगीन जाता म्हजे काजार व्हंकल सभेत तिचे नाव येलीच
ओळख तिची सांगोंक सलीज गल्ला मिशाकार तिचो भाव पोलीस बापय तिचो दोतोर पोलीस ओकल सोबीत तिचे नाव येलीस ओळख तिची सांगोंक सलीज गल्ला मिशाकार तिचो बाप पोलीस बापय तिचो दोतोर पोलीस नसबी घ्या नसबी काम सोडणं पुरा हेंगा या नासो घे या हे करणं नव्या वर्साच्या पाटे दिसा पहिले फावटी तू भेटले म्हाका लोंगो बाय पळोवन तुका मुझे खातीर से बरसा तुका डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजे करले तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुका लागून जाला हांव डॉली डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजे चल्ले तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुका लागून हांव डॉली केन्ना गो केन्ना तूं येतले हुस्का तुज्या काळीज म्हजे चुकोन गेले केन्ना तूं येतले हुस्का तुज्या काळीज म्हजे चुकोन गेले म्हाका तूं ये गोपान म्हाका ये म्हाका तूं ये गोपान म्हाका गे म्हाका तूं ये गोपान म्हाका गे म्हाका तूं ये गोपान म्हाका गे येतो तेंपलोदून हांव जाता तुका देव तुजो ना तूं कित्याक म्हाका गो सतायताय दिसांनी रात फकत तुजो उगडास म्हाका येता एकतर शेट बरें ना जाल्यार इमेला धाड गो म्हाका एकतर शेट बरें ना जाल्यार इमेला धाड गो म्हाका केन्ना गो केन्ना तूं येतले हुस्का तुज्या काळीज म्हजे चुकोन गेले केन्ना गो केन्ना तूं येतले चुकोन गेले म्हाका ये गोपान म्हाका गे म्हाका तूं ये गोपान म्हाका गे म्हाका तूं ये गोपान म्हाका गे म्हाका तूं ये आनी गोपान म्हाका गे आमी दोगी सजारा वेतांव काजारा बाल भुरगीं तिरो सागेली येवनात घरा केन्ना तरी सजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटला बाबा वेतांवच्या घर आमी दोगी सजारा वेतांव काजारा बाल भुरगीं तिरो सागेली येवनात घरा केन्ना तरी सजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटला बाबा वेतांवच्या घरा सजने रावस्ताना मेळ्ळे म्हाका गोबाय काळीच म्हजे करीत आसतना तुजी गोगणा कशी व्हरून भाय मोगाच्या सजने रावस्ताना मेळ्ळे म्हाका गोबाय मोगान तुजे काळीच आसतना तुजी गोगणा कशी व्हरून भाय वेल्मा मारिया मारिया वेल्मा मारिया मोजे काळीज चोरलेल्या पारव्या वेल्मा मारिया मारिया वेल्मा मारिया मोजे काळीज चोरलेल्या पारव्या वेल्मा मारिया मारिया वेल्मा मारिया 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 दर्या कुशीन फूड करून पसरेता नेला सगळीकडे तमचो जाला कारवी पळे संगत मिळून राखणे वडीला तिसऱ्या पळेताना संद्रे मुदेला वा वा तो भिंगरी वाजता तो अंगणा बसून दोंगली वडयता वा वा तारो रंगयता नारी बरे नाचता बैठा बदलला हो काळ आसाक सुमचा नसीब आमचे मजेन जियोचे सुवार पोलांचो आवाज मोगाचो वळताना तणतण वारे बदलला हो काळ आतांचो समचा नसीब आमचे मजेन जियोचे सुवार फुलाचो आवाज मोगाचो वळताना तणतण वारे क्लब डान्सा गेल्यार पाड जाले म्हणटा बरें न्हेसोन भोवंक गेल्यार रोमियो म्हणटा सोबीत चेडवां फॅशन करून मार्गांनी भोंवता पडून पडून क्लब डान्सा गेल्यार रोमियो म्हणटा न्हेसोन गेल्यार रोमियो म्हणटा तिथेन तिल्ली लागताना तिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळोवंक मजेन दिल्ली आल्ली इल्ली कांडरे लिली येणे पुणार पडोन कुडियाने बल्ली मिडेन लिल्ली लागताना लिल्ली
सगळ्यांनी रे दिसता पळो मजेन चलेले ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರೆ ಎಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಮೊದಲು ಪಣೊಂದುಂಡು ಅಲೆಂದುಡಿಯರ ಬಾಲೆ देव बरे करू देव बरे करू देव बरे करू तुमका देव बरे करू देव बरे करू देव बरे करू तुमका देव बरे करू तुमका देव बरे करू तुमका देव बरे करू देव बरे करू देव बरे करू तुमका देव बरे करू देव बरे करू देव बरे करू आयच्या या सोबत संगीत सांजेक जबरदस्त प्रदर्शन दिल्या सर म्युझिशनाका हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमचो साकार ना जाल्यार आज इतलें व्हड कार्य इतलें सोबीत जावच्यार नातलें तशेंच हांगासर आमकां साकार दिल्लो आसा 10 वरार बंद करचे जाल्यार मुक्काल घंटो आमच्या खातीर सावंड दवरून आमकां साकार दिल्लो आसा अरुण MS प्रज्वल असो मलाक आकाई देव बरें करूं म्हणटा आनी अखेर करचे फुडें जेवण कशें जालें जेवण तर हांव देव बरो करता विन्सेम आनी पाऊल आनी बेन्नाम जोरान तांकां ताळयो दिया हिप हिप हुरे हिप हिप हुरे जेवणाची समिती संतोष शेरावो अरुण डिसोज आनी सक्कड पंगडाक हिप हिप हुरे हिप हिप हुरे काउंटर हांगासर घालूंक आनी आमकां सहकार दिला मेलरॉय वेगस मनीष सिक्वेर आनी सगळ्या टिमाक हिप हिप हुरे हिप हिप हुरे पुरुष समाजी मंडळांनी करूंक आनी हे रितीन सहकार दिल्या रितेश मागीर आनी कोण सुजीत हिप हिप हुरे हिप हिप हुरे आनी खंयची कमिटी आसा सांगा केविन आनी रेंडिटा टीचर कल्चरल कमिटी हिप हिप हुरे हिप हिप हुरे तशेंच इतलें व्हड कार्य हांगासर प्रदर्शन जाय जाल्यार आमच्या विकार बाबाचो सहकार पाठिंबो आमकां भरपूर मेळ्ळा आनी इतले बरें करून हांगासर प्रोग्राम आमी करूंक यशस्वी जाल्या प्रोग्राम केला पाजार बाकी विकार बाबांके हेबे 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 देव बरें करूं म्हणटा अरुण सेराव की व्हडल्यान ताळयो दी अरुण सेराव हिप हिप हुरे हिप हिप हुरे सोमेस्तांक तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं बक्षिया इल्लो लेट जालो क्रिस्मस उरली प्रोग्राम आमी एक 2 स्किट उरल्यात आनी भुरग्यांचे एक डान्स उरला ते आमी क्रिस्मसाक तांकां सहकार दिता अवकाश कर दिता आनी ते दिसी आमी बायलां आमच्याच पंगडात हांव आमी करतल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं आमच्या म्युझिशनाक म्हज्या तर्फेन हांव देव बरें थँक्यू सर थँक्यू सोमेस्तांक देव बरें करूं वैगार बाबान सांगिल्ले बरींच आणखी आमी करचे जाल्यार मुक्काल घंटेचे प्रोग्राम हांगासर आमी हाडले वेळाचो अभाव तशेंच सरकाराचे रुल्स आसा ते म्हूण आमी मुखार येवचे बरी ना ह्या खातीर आमी आमकां बक्षिया म्हणून सांगून सर्वांक देव बरें करूं म्हणून आयचें हें कार्य हांगासर सोंपयता सर्वांक देव बरें करूं गुड नायट आयचें हें कार्य हांगासर बऱ्या रितीन जालां तर हें सर प्रचार